Return to me, Teshuvah. Return to me. सरस्पर देवाचो आशीर्वाद ह्या जाग्याचेर हांगासर आसल्या सर व्यक्तींचेर हांगासर रितेल्यांचेर हांगासर आसल्या सर बँडाच्या सान्यांचेर आतां आमी विशेष रितीन हांगासरच्या सर वस्तूंचेर देवाचो आशीर्वाद घालून हो जागो आमी पवित्र करूंक वेता. हाचे मुखांतर ह्या जाग्यार देवाचे हजारपण भोगूंक आमकां हर एकल्याक साध्य जातलें. कित्याक खंयसर देवाचो आशीर्वाद पडटा तो जागो पवित्र जाता आनी खंयसर तो जागो पवित्र जाता थंयसर पवित्र देवाक मेळोवंक अनुभव करूंक आमकां साध्य जाता. देखून ही रितीन आमी सुरू करता आसतना हांगासरच्या सर्व वस्तूंचेर व्यक्तींचेर विशेष रितीन आतां आमी आशीर्वाद घालूंक येता. हांव विनंती करता आमच्या विगार बापा लागीं ही मागण्या विधी सलोवन भरच्याक. मोगाळ भाव भयणीनो, आज आमी शिकोवन घेवंक तशेंच मागणें करूंक आनी ह्या प्राजीत काळाच्या ह्या विशेष आत्मीक पुनश्चेतन कार्याक एकठांय जाल्या हांव पवित्र सभा ह्या संदर्भार अशें एकठांय जाल्ल्या लोकांचेर देवाचो आशिर्वाद मागची रीत सोलोवंक आमकां उलो दिता. कित्याक ह्या जमते वरवीं सोमिन्स आमचे कडेन उलयता. वेळा काळा आदीं देवाचो वेलिपोन आशिल्लो गुट्टो आमकां उक्तो करूंक ताका बरें दिसलें. आपल्या पुता जेजू मुखांतर ताची दयाळाय आनी ताचें बरेंपण ताणें आमकां उगडापें केलें. देखून आमी ताका अर्गां दिवंक फावो. आमी आयकलां त्या उतरा प्रमाणें आमचें जिवीत आमी मांडून हाडूंक जाय. आपल्या पवित्र आत्म्यान आमकां सताची पूर्ण वळख दिवचे खातीर आनी आमी सदांच ताका मानता तें करूंक आमकां ताणें गठाय दिवचे खातीर आमी हांगाची भायरसन वेच्या आदीं आनी आमच्या वावरा थळार आमच्या कुटुंबांनी आमी जें कितें आयकता तें कार्यगत करूंक आमी तसो आदार मागया. आमची मोना आमच्या सर्वेस्परा देवात थंय उबारया. सर्वेस्पर आमचे सवय उलयता ती उतरां आत्मो आनी जिवीत आनी त्याच वेळार गायना मुखांतर ह्या फेथ बँडा मुखांतर पवित्र मिसाच्या बलिदाना मुखांतर आराधन तशेंच आंतरीक पेकोवणी इन्नर हिलिंग ह्या प्रक्रिया मुखांतर आज आमी ताचें बरेंपण आनी ताची सकत जोडूंक वेता. आमी फकत उतार आयकोवचे मनीस न्हय पूण ते पाळचे मनीस जावंक आनी सताक साक्ष दिवच्या दिशेन आमी त्याच सोम्याच्या आदारान आमचे हे आत्मीक पुनश्चेतन कार्यक्रम आमकां नव्यान सक्तेन बरो म्हूण आतां आमची मागणी आनी आमची प्रार्थना ताचे थंय उबारुया. तुमची जबाब उलय सर्वेस्परा तुजे सवय आसात ससनाच्या जिविताची उतरां. क्रिस्ता देवाच्या पुता तुज्या बापाचो मोग मनशांक परगटोवंक तूं ह्या संवसारांत आयलोय. तुजी उतरां बापाळ मोगाच्या बरेपणाची खुणाक कशी घेवंक आमचो भावार्थ वाडय म्हूण मागता. उलय सर्वेस्परा तुजे क्रिस्ता बाप तुजे सवय प्रसन्न जालो आनी तुज्या उतराक विश्वासीपणी पाळो दिवंक ताणें आमकां आज्ञा दिली.
तुजी उतरां नियाळूंक आनी तांची गोडसाण साकोंक आनी बोगूंक आमकां जाणविकायेचें मोन दी. उलय सर्वेस्परा तुजे आसात ससनाच्या क्रिस्ता देवाचें उतार आयकतात आनी तें पाळतात ती सुभागी म्हणून तुवेंच सांगलाय. मुरये माये भाशेन तुजी उतरां पाळून सदांच ती आमच्या काळजान सांबाळूंक आमकां फावो कर. उलय सर्वेस्परा तुजे लागीं आसात सस्नीक जिविताची उतरां. क्रिस्ता तुज्या उतरान मोती सो काळोख तूं पयस करताय आनी ल्हानांक आनी व्हडांक जाणवाय दिताय. काळजाच्या सदेपणान तुका आयकोन सर्गींच्या राज्याचे गूट आमी वळखूंक पावो. उलय सर्वेस्परा तुजे लागीं आसात सस्नीक जिविताची उतरां. येजू क्रिस्ता पवित्र सभेन सदांच तुजें उतार तूं परगडताय. ह्या परी तें बावडतान आयकतेल्या सगळ्या मनशांक तें उजवाड दिवं आनी प्रिती मोगान तांकां एकवटाव. तशेंच आयच्या दिसा हें उतार आमकां परगडच्या खातीर प्रत्येक तरान हांगासर आयिल्ल्या मानादेक बाप हेराल्ड तशेंच आमकां हेर विविध रितीची कुमोक दिवच्या आनी स्तुती होगळापांत आमकां कुमोक करच्या गोंयांत जावन आयिल्ल्या फेथ बँडाच्या ग्लेन आनी ताच्या सांगात्यांक तशेंच हांगासर विविध रितीची सेवा दिवच्या आनी विविध रितीची ही मांडावळ करूंक आमकां कुमोक केल्ल्या हर एकल्याचेर तुजी आशिर्वादां घाल. आमी सगळीं तुजे थंय एका मोनाची आनी एका काळजाचे जावचे खातीर आनी तुज्या उतराचो मोग करूंक ती सदांच पाळूंक आमकां कृपा दी म्हूण आमी मागतांव. उलय सर्वेस्परा तुजे लागीं आसात सस्नीक जिविताची उतरां. प्रितीच्या भाव भयणीनो आमची मेटां ताच्या उपादेसाच्या वाटांनी चलोवन व्हरूं म्हणून आतां आमी माऊनपणी देवा लागीं मागोया. आशिर्वादाचे मागणे सर्वेस्पर आमी तुका अर्गां दितांव. आमी तुका वाकणतांव. तुज्या नांवाची स्तुती गायतांव. आदी मागा जायते पावटी तरांनी आमच्या पुर्वजां कडेन प्रवाद्या वरवीं तूं उलयल्लोय. शेकी तुज्या कृपेची ग्रेस गाय सगळ्यांक परगटूंक तुज्या पुता वरवीं तूं उलयल्लोय. कलतेपणी आमी तुजे लागीं मागतांव. तुज्या उतराचो नियाळ करूंक आनी तुका स्तुती गायन करूंक अर्गां होगळाप दिवंक ह्या प्राजीत काळार ते शिवा आमी तुजे थंय फाटी येवंक जाय. आमचे पातकी जिणी बदलूंक जाय. आमच्या दिसपट्ट्या जिणयेन तुजी खाकूळ तूं भोगूंक जाय म्हणून हांगासर एकवटलेली आमी हर एकली तुजी खुशी जाणा जावन आनी सगळ्या वस्तूंनी फावो ते परी तुजी सेवा करून आमी सुफळ जायशें कर. ह्या सुवातेचेर हांगा जर आसल्या सुमेस्तांचेर तुज्या उजव्या हातान आशिर्वाद घाल. तुज्या कृपे देण्यान तूं आम्हा सुमेस्तांक नेटय आनी तुज्या मोगान तूं आमकां सक्तेवोन कर. क्रिस्ता आमच्या सम्या वरवीं आनी हांव नेतळ जातलो. दूत म्हाका आनी हिमा प्रासर्दवो जातलो. हिसोपान मुझेर उदाक्षिण येसुमिया आनी हांव नेतळ जातलो. दूत म्हाका आनी हिमा प्रासर्दवो जातलो. ताकूत मोजी करी देवा तुका कुर्बान.
जगण्याची रीत देव काकुळतीचो बाप पवित्रत्म्यावरील सगळें सत शिकोवंक आपल्या शब्दाक ताणें संवसारान पाठयलो तसो आम्हा स्मेस्तांक शुभ वर्तमानाचे परगटणार आणि आपल्या मोगाचे साक्षीदार करूं आमेन. सौम्या उलय आयकता साकर तुजो सलय म्हाका सलय जावन आसाय आश्रम म्हजो. बापाचे पुताचे आणि पवित्र आत्म्याचे नामी आमेन. सतमंता देवाक सर पदवेदार बापाक सरगानी पितुमिचार असणारा आणि जिसू क्रिस्ताक ताचे एकलास पुताक आमच्या सुम्या तो पवित्र आत्म्यावर वेंगर बेसंबोलो अंकार मरियेतान सलमालो पॉन्स प्लत काल ताणे कुश सोसले ताका कुर्सा जुडलो तो मेलो आणि ताका आनी पिलो तो मेल्ल्यामध्ये देवलो तिसरे दिसा मेल्लांतलो जिवान जालो सर्गा सोडलो सर पदवेदार देव बापाच्या उजव्या बसला थंय तावन जिव्यानी मेल्ल्यांची मनसुबी करूंक येतलो. सतमंता पवित्र आत्म्या कतोली पवित्र सभे भक्तांचो एकतार पातकांचे बगसाणे कुडीचे जिवंतपण सासनाचे जिवीत आमेन. आमच्या बापा सर्गींच्या तुझे नांव पवित्र जावं तुझे राज आमकां येवं तुजी खुशी सर्गार जाता तशी संवसारान जावं. आणि आम्ही आमचे सुकलेल्या भुक्षिता तशी आमची पातकां बदोस आणि आमकां ताळ्यान पळोवंक दिवं नाका पूण बायटांतले आमकां निवार. नमान मरिये कृपेन बरले सुमी तुझे संगता स्त्रियां भितर तूं सदैव आणि सदैवी फळ तुझ्या कुशीचे जिसू. भगवंती मरिये देवाची माय आमच्या खातीर विनंती कर आता आणि आमच्या मरणाचे कळे आमेन. नमान मरिये कृपेन बरले सुमी तुझे संगता स्त्रियां भितर तूं सदैव आणि सदैवी फळ तुझ्या कुशीचे जिसू. भगवंती मरिये देवाची माय नमान मरिये कृपेन बरले सुमी तुझे संगता स्त्रियां भितर तूं सदैव आणि सदैवी फळ तुझ्या कुशीचे जिसू. महिमा बापाक आणि पुताक आणि पवित्र आत्म्याक. ए सभा भवन ध्वनिवर्धक 20 दिव्यांची व्यवस्था संगीत उपकरणां आणि हेर संगती तशेंच ह्या आत्मीक पुनश्चेतनाक सांगत दिवच्या पिरगस याजकां बराबर सगळ्या जोम्याक 100 वरां जेजूच्या आमोलीक रक्ताच्या संरक्षणाक समर्पून सुम्याच्या काकुळटीचो सागोर हांगासर उक्त्यान वळून दिवून आमी आतां गावया. कृष्णाच्या बापा हांव तुका भेटयता तुझ्या अति मोगाच्या पुताची आमच्या समिया सडवंदरा जेजू क्रिस्ताची कूड आनी रगत आत्मो आनी देवपण आमच्या पातकांच्या आणि सगळ्या संसाराच्या पातकांच्या परिपोना पासून जिसूच्या कठीण कष्टांच्या पाशावा मारिफात आमची आणि सगळ्या संसाराची काकलूत कर. जिसूच्या कठीण कष्टांच्या पाशावा मारिफात आमची आणि सगळ्या संसाराची काकूत कर. जिसूच्या कठीण कष्टांच्या पाशावा मारिफात आमची आणि सगळ्या संसाराची काकलूत कर. जिसूच्या कठीण कष्टांच्या पाशावा मारिफात आमची आणि सगळ्या संसाराची काकलूत कर. जिसूच्या कठीण कष्टांच्या पाशावा मारिफात आमची आणि सगळ्या संसाराची काकलूत कर.
जेसूच्या कठीण कष्टांच्या पाशावामरी फार आमची आणि सगळ्या संसाराची काकलूत कर. जेसूच्या कठीण कष्टांच्या पाशावामरी फार आमची आणि सगळ्या संसाराची काकलूत कर. जेसूच्या कठीण कष्टांच्या पाशावामरी फार आमची आणि सगळ्या संसाराची काकूत कर. जेसूच्या कठीण कष्टांच्या पाशावामरी फार आमची आणि सगळ्या संसाराची काकलूत कर. जेसूच्या कठीण कष्टांच्या पाशावामरी फार आमची आणि सगळ्या संसाराची काकलूत कर. ये भाग्यवंता देवा, ये भाग्यवंता बळवंता, ये भाग्यवंता आमच्या काकलूत आमची कर. ये भाग्यवंता देवा, ये भाग्यवंता बळवंता, ये भाग्यवंता आमच्या काकलूत आमची कर. ये भाग्यवंता देवा, ये भाग्यवंता बळवंता, ये भाग्यवंता आमच्या काकलूत आमची कर. तेशुवा दुग्धर प्राजित कर. भक्ती कार्यांक चड आणि चड फिरगस कुटुंबाच्या संध्याने हजर जावं. गरजेचें दैवीक प्रेरण आणि उरपा सोम्याच्या काकुळटीच्या सागरतावन हरेका आत्म्यार वळोवन दी म्हूण गावया. ससनाच्या बापा हांव तुका भेटयता, तुझ्या अति मोगाच्या पुताची आमच्या सुमिया आणि चढवंडऱ्या जेजू क्रिस्ताची कुडाणी रखत आत्मो आणि देवपण आमच्या पातकांच्या आणि सगळ्या संसाराच्या पातकांच्या परीतपणापासून जेसूच्या कठीण कष्टांच्या पाशावामरी फार आमची आणि सगळ्या संसाराची काकूत कर. जेसूच्या कठीण कष्टांच्या पाशावामरी फार आमची आणि सगळ्या संसाराची काकूत कर. जेसूच्या कठीण कष्टांच्या पाशावामरी फार आमची आणि सगळ्या संसाराची काकूत कर. जेसूच्या कठीण कष्टांच्या पाशावामरी फार आमची आणि सगळ्या संसाराची काकूत कर. जेसूच्या कठीण कष्टांच्या पाशावामरी फार आमची आणि सगळ्या संसाराची काकूत कर. जेसूच्या कठीण कष्टांच्या पाशावामरी फार आमची आणि सगळ्या संसाराची काकूत कर. जेसूच्या कठीण कष्टांच्या पाशावामरी फार आमची आणि सगळ्या संसाराची काकूत कर. जेसूच्या कठीण कष्टांच्या पाशावामरी फार आमची आणि
सगळ्या संसाराची काकूत कर जिसूच्या कठीण कष्टांच्या पाशावा मारिफात आमची आणि सगळ्या संसाराची काकूत कर जिसूच्या कठीण कष्टांच्या पाशावा मारिफात आमची आणि सगळ्या संसाराची काकूत कर ई भगवंता देवा ई भगवंता बळवंता ई भगवंता आमच्या काकूत आमची कर ई भगवंता देवा ई भगवंता बळवंता ई भगवंता आमच्या काकूत आमची कर ई भगवंता देवा ई भगवंता बळवंता ई भगवंता आमच्या काकूत आमची कर सगळ्या फिरगस कुटुंबाच्या आत्मिक पुनश्चेतनाक वावुरतेल्या आमच्या यासक बापांक कोवळी परिशदेक सोर संघटनाक सोम्याच्या काकुळतेक समर्पण गावया सिस्नाच्या बापा हांव तुका भेटयता तुझ्या अति मोगाच्या पुताची आमच्या सोम्या सोनीसर जेजू क्रिस्ताची कुडाळी रगत आत्मो आणि देवपण आमच्या पातकांच्या आणि सगळ्या संसाराच्या पातकांच्या परीकपणापासून जेजूच्या कठीण कष्टाच्या पाशावा मारिफत आमची आणि सगळ्या संसाराची काकुळट कर जेजूच्या कठीण कष्टाच्या पाशावा मारिफत आमची आणि सगळ्या संसाराची काकुळट कर जेजूच्या कठीण कष्टाच्या पाशावा मारिफत आमची आणि सगळ्या संसाराची काकुळट कर जेजूच्या कठीण कष्टाच्या पाशावा मारिफत आमची आणि सगळ्या संसाराची काकलूत कर जेजूच्या कठीण कष्टाच्या पाशावा मारिफत आमची आणि सगळ्या संसाराची काकूट कर जेजूच्या कठीण कष्टाच्या पाशावा मारिफत आमची आणि सगळ्या संसाराची काकळूत कर जेजूच्या कठीण कष्टाच्या पाशावा मारिफत आमची आणि सगळ्या संसाराची काकळूत कर जेजूच्या कठीण कष्टाच्या पाशावा मारिफत आमची आणि सगळ्या संसाराची काकळूत कर जेजूच्या कठीण कष्टाच्या पाशावा मारिफत आमची आणि सगळ्या संसाराची काकूत कर जेजूच्या कठीण कष्टाच्या पाशावा मारिफत आमची आणि सगळ्या संसाराची काकूत कर ही भाग्यवंता देवा ये भाग्यवंता बळवंता ये भाग्यवंता अमरा काकलूत आमची कर
आमची कर. हे भाग्यवंता देवा, हे भाग्यवंता बळवंता, हे भाग्यवंता अमर्या काकलूत आमची कर. गोंयांतावन फेथ बँड पंगड आमच्या आत्मीक परिवर्तनाक सोम्यते पाठींपोत्तोंच्याक आदार दिवन आयला आसता तांच्या मुखल्या मिसावान पयणांनी जिवितान सोम्याची काकूट निरंतर तांचे सवय रावून दी आनी तांचे मरिफात हेरांक वळोवन दी म्हूण गावया. ससनाच्या बापा हांव तुका भेटयता, तुझ्या ती मोगाच्या पुताची, आमच्या सोमिया सडवंदराची सुक्रिस्ताची कुर्द्यानी रगत अतमो आनी देवपण आमच्या पातकांच्या आनी सगळ्या संसाराच्या पातकांच्या परीक पवना पावसून जिसूच्या कठीण कश्टांच्या पाशावा मरिफान आमची आनी सगळ्या संसाराची काकूट कर. जिसूच्या कठीण कश्टांच्या पाशावा मरिफान आमची आनी सगळ्या संसाराची काकूट कर. जिसूच्या कठीण कश्टांच्या पाशावा मरिफान आमची आनी सगळ्या संसाराची काकूट कर. जिसूच्या कठीण कश्टांच्या पाशावा मरिफान आमची आनी सगळ्या संसाराची काकूट कर. जिसूच्या कठीण कश्टांच्या पाशावा मरिफान आमची आनी सगळ्या संसाराची काकूट कर. जिसूच्या कठीण कश्टांच्या पाशावा मरिफान आमची आनी सगळ्या संसाराची काकूट कर. जिसूच्या कठीण कश्टांच्या पाशावा मरिफान आमची आनी सगळ्या संसाराची काकूट कर. जिसूच्या कठीण कश्टांच्या पाशावा मरिफान आमची आनी सगळ्या संसाराची काकूट कर. जिसूच्या कठीण कश्टांच्या पाशावा मरिफान आमची आनी सगळ्या संसाराची काकूट कर. जिसूच्या कठीण कश्टांच्या पाशावा मरिफान आमची आनी सगळ्या संसाराची काकूट कर. ही देवा, हे भाग्यवंता बळवंता, हे भाग्यवंता अमर्या काकलूत आमची कर. हे भाग्यवंता देवा, हे भाग्यवंता बळवंता, हे भाग्यवंता अमर्या काकलूत आमची कर. हे भाग्यवंता देवा, हे भाग्यवंता बळवंता, हे भाग्यवंता अमर्या काकलूत आमची कर. तेशुवा देवाशी पाटिये ह्या भक्तीपणान हदर जावच्या हर एक भावंडाचे काळजा मनाचे कुडी आत्म्याचे गाय गुण जावन सोर बांदपास तुटून वचून पातकाचो कांटाळो खरी दूख आनी बोगसणे सोस्पेरीत हर एका आत्म्यांनी पवित्र आत्म्याचे कृपे देणी वळोवन दी म्हूण काकुळट मागून गावया.
कृष्णाच्या बापा हांव तुका भेटयता तुझ्या अति मोगाच्या पुताची आमच्या समिया सोडवंदरा जेजू क्रिस्ताची खुर्यानी रगत अथमो आनी देव पण आमच्या पातकाच्या आणि सगळ्या संसाराच्या पातकाच्या परिपवनापासून जेजूच्या कठीण कष्टाच्या पाशावा मारिपात आमची आणि सगळ्या संसाराची काकुळट कर जेजूच्या कठीण कष्टाच्या पाशावा मारिपात आमची आणि सगळ्या संसाराची काकुळट कर जेजूच्या कठीण कष्टाच्या पाशावा मारिपात आमची आणि सगळ्या संसाराची काकुळट कर जेजूच्या कठीण कष्टाच्या पाशावा मारिपात आमची आणि सगळ्या संसाराची काकुळट कर जेजूच्या कठीण कष्टाच्या पाशावा मारिपात आमची आणि सगळ्या संसाराची काकुळट कर जेजूच्या कठीण कष्टाच्या पाशावा मारिपात आमची आणि सगळ्या संसाराची काकुळट कर जेजूच्या कठीण कष्टाच्या पाशावा मारिपात आमची आणि सगळ्या संसाराची काकुळट कर जेजूच्या कठीण कष्टाच्या पाशावा मारिपात आमची आणि सगळ्या संसाराची काकुळट कर जेजूच्या कठीण कष्टाच्या पाशावा मारिपात आमची आणि सगळ्या संसाराची काकुळट कर जेजूच्या कठीण कष्टाच्या पाशावा मारिपात आमची आणि सगळ्या संसाराची काकुळट कर हे भाग्यवंता देवा हे भाग्यवंता बळवंता हे भाग्यवंता मरा काकुळट आमची कर हे भाग्यवंता देवा हे भाग्यवंता बळवंता हे भाग्यवंता मरा काकुळट आमची कर हे भाग्यवंता देवा हे भाग्यवंता बळवंता हे भाग्यवंता मरा काकुळट आमची कर मोगाचेनो देवी काकुळ दिसो तेच आम्ही केलो आम्ही भोव पवित्र जाग्यार आसा हो जागो सगळो पवित्र जाला आणि देवी काकुळतीन आमचे जे असले सकट उणेपण धुवन गेला ह्या जाग्यार आमी हॉलांत फंक्शनाक येवना बगार देवाचो अणभोग सोडूंक प्रत्येक जावन पातकी म्हण वळखून पातकाची दूख धरन सुटावे कुमसार जावंक निचव करूंक रेपरेशन करूंक देवाची परतूंक आमी हांगासर आयल्या एक आमच्या दोळ्या आमी दांपया आमची काळजां मना आयतीं करया ते शिवा
2024 देवास शिंपाटिये जयल पावतीचे उतरां थंयसर स्क्रिनार गेल्यांत सगळ्या काळजान आतांतरी सर्वेस्परा तुमच्या देवाशी परतून येया कित्याक तो मोवाळ तो काकोळदार तो सोसनीक आणि दयेन भरलेलो जॉयल चॅप्टर 2 वर्स 13 सबीत उतर आमच्या दोळ्या मुखार आसात तिसऱ्या कुर्सीन तुम्ही पळयल्यार जिणी बदलापाक गरजेच्यो 5 संगती थंयसर गेल्यात तुमचे दीस थंयसर तुमी गेला थंयसर आसा पातकी म्हण वळखून घे पातकांची दूख धर सुटावे कुमसार जा निचव कर आणि देवासशी पाठिये मोदेगाद थंयसर जेसू आत्मविस्तारान धरून रावला म्हाका आनी तुका आपयता दैवीक काकोळतीचें पिंतूर आमकां अरियेकल्या की ताचें तें वडता त्या देखून ही 100 गड्यांची भोव अर्थाभरीत रेतीर आमी सुरू करतना थोडे संगती तुमच्या गमनांत हांव सांगूंक आशेता ही एक रेतीर हे एक सामाजीक कार्य बिलकुल न्हय त्या देखून एक पाटी वॉला भितर आयल्या उपरांत ह्या पवित्र जाग्यार आयल्या उपरांत सोम्या संगी 100 वरां करसूंच्याक निर्धार करया कंडी जावन वॉला तावन भायरेचें भितरेचें आडवरला घरचेक तुमी वशेत प्रत्येक जावन हांगासर आमी ही रेतीर चलयत आसतना कोणाय किसा म्हज्या सांगाता बसलेल्याक खंयच्याय रितीन रेतीर करच्याक अडखळ जायनातले बरी आमी पळोवया आमचे मोबायलां एक सायलेंट मोडार गेल्या आमच्या मोबायलान सायलेंट मोडाक पडतना देवा संगीत देवाचो ताळो आयकूंक आमकां सुलभ जाता त्या देखून खंयच्याय रितीची अडखळ येनातले बरी आमी प्रयत्न करया जाता इतले मुखल्या जाग्यांनी येवन बसया कित्याक मागीर लोक येतना आमकां इल्ले कस जातात देखून मुखार मस्त सिटी खाली आसात युवजन आनी भुरग्यांनी दयेकन मुखल्या सिटीर येवन बसचे हांगासर तुमकां मागीर प्रेजन वर्शिपाक सुलभ जाता आनी रेतीरेन भाग घेवंक सुलभ जाता देखून हांव विनंती करता सर युवजन आनी भुरग्यांनी हांगासर मुखल्यो बसका आसात थंयसर त्यो स्विकार करच्यो आनी जाता इतली पाटली चेरां थंयसर खाली सोडचीं दळा मागीर आयलेल्यांक बसोंक सुलभ जाता तशेंच हांगासर आमी एक्शन सॉंग्स आनी आसा देखून सभा जाणां युवजनांक आमी मुखार आपयलां ते सांगात आयसीएमचे सांदे ताच्या उपरांत वायसीएस आनी इतर सक्कड भुरगीं व्हडां सक्कडी हांगासर एक्शन सॉंग्स प्रेज आनी वर्शिपाक तुमकां भाग घेवंक आमी विनंती करता वो पवित्र वेळ 100 वरांचो वेळ हाका हरी एका वेळाकी एक कनेक्शन आसा देवी काकुळतीन आमी सुरू केला ताच्या उपरांत आतां आमी प्रेज आनी वर्शीप इल्लो वेळ आसा ताच्या उपरांत मिसाचें बलिदान आसा मिसाचें बलिदान जाल्या उपरांत हांगासर शिकोवण आसा मागीर सक्रामेंताचें आराधन इनर हिलींग एनॉयंटींग आसा ताच्या पाणिमाने 1 घंटो आमी सगळ्यांनी सांगाता संतोषान सोम्या सांगाता हांगासर प्रेज आनी वर्शीप कर्ण आमी करसूंक आसा त्या देखून हो सगळो वेळ जर तर आमी खऱ्या मनान सगळ्या काळजान सगळ्या मनान सगळ्या आत्म्यान आमी करसूंक प्रयत्न केलें हो वेळ आमकां उणोवंसो म्हणून बगतलो त्या देखून हे सगळे तेशवा 2024 हे सलोन व्हरूंक आयलेल्या सर्व हांगासरच्या आमच्या सेऱ्यांक मोगाचो स्वागत आमी मागता योगार बापाच्या नांवी म्हज्या नांवी फादर हॅरी हांगासर पावला तो ग्लॅड समान थंयसर मायनर सेमिनरींत रेक्टर जावन आसा सबार रेतीर ताणें दिल्यात जिवन ज्योती म्हणल्यार रेतीर पंगडांती तो रेतीर दिवन आसलो आनी तो हांगासर सगळी रेतीर चलोवन व्हरतलो पोरूंचे बरी आमी सगळ्यांनी उसारले बरी फेथ बँड देवाच्या देन हांगा येवन पावला गोंयांत ते आयल्यात ग्लेनंडचो पंगड तांकांय विगडना बापाच्या नांवी म्हज्या नांवी मोगाचो स्वागत हांव मागतां ही रेतीर आमकां हरी एकल्या की उडासाची जावं दी ही रेतीर आमकां जिनी बदलावपाची जावं दी पवित्रत्मो आमचेर आपली सगळीं बेसांवां आशिर्वादां घालून दी आमची काळजां मनां उगडून दी आमचे थंय असले सक्कड अडकळी सक्कड सैतानाची पदवी वायट पदवी सक्कडी ह्या वखता तो पवित्रत्मो
आमचेर देवून काडून उडोवन दी हो जागो पवित्र जावन दी हांगासर असल्या एकल्या व्यक्तीचें काळीज देव जेजू आपडोवन दी आनी ते शिवा ही बदलावण म्हजे तें तुजें तें सर्वांत जावन दी म्हूण सांगून त्या सरस्परा देवाक आतां आमी स्तुती आराधन करया. Hallelujah. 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 Almost good evening. Good evening, brothers and sisters. Is it okay if I speak in English? Hallelujah. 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 आमकां आयज भोव आनंद कित्याक आमी हांगा आनी एकदां फादरान आमकां चान्स दिलात हांगासर येवंक तुमच्या वांगडाक देवाक वाखाणूंक. हालेलुया. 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 आनी एकदां आमकां बरी खुशाल जाता खुशालकाय भोगता तुमकां सगल्यांक हांगा पळोवन. हालेलुया. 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 आनी हांव जेन्ना चिंतालो हांव म्हज्या मनांत चिंतालो कितें सांगूंक हांव कशे भाशेन तुमकां देवाक वाखाणूंक उर्बा हाडूंक कितें सांगूं तेन्ना म्हज्या मनाक एक भास जाली की तुमी जाणा जावात जेन्ना तुमी म्हजें नांव वयर काडटले तेन्ना हांव जरूर हाजीर आसतलो. हालेलुया. तुमकां समजलां? The Lord God says, when you praise me this evening, I will be present. Hallelujah. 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 I do not know about you, but I believe. I believe that when my God says, I will be present, when my people, मोजे मोगाड लोक जेन्ना म्हजी वाखाणी कोत्तली देव म्हणटा आपूण हाजीर आसतलो. हांव स्वत मानतां. तूं स्वत मानताय? Can you understand? Do you believe? Hallelujah. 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 जेन्ना आमी देवाक वाखाणटा तेन्ना देवाचे सामक्राक जेन्ना येता तेन्ना खुशालकायेन येवपाक जाय. Hallelujah. Hallelujah. Do you understand that? What did I say? When you come in the presence of God, you must be happy. Hallelujah. You must be. Can somebody say it in Konkani? कोण कोंकणीन म्हणपाक जाता तें हॅपी? कितें? संतोष कायेन देवाक वाखाणूंक. हालेलुया. तर तुमी तयार आसात? सो आयज थोडो वेळ आमी फादरान जशें सांगलां थोडो वेळ प्रेज एंड वर्शीप मागीर देवाचें उतर आनी हो वेळ हांव स्वत मानतां देवाचें मोगान भरतलो हांगा. हालेलुया. देव आपले मोगान हांगा हाजीर आसा. हालेलुया. हालेलुया. सो आमी उबी रावपाक जाता? थोडो वेळ हात उबारून देवाक वाखाणुया. जाता तितले फोर्सान न्ही म्हणल्यार जाता तितले मोगान. समजुली? जाता तितल्या मोगान. Hallelujah. Let's lift up our hands and praise God. Hallelujah. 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 Praise you, Jesus. Thank you, Lord. Hallelujah. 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 Praise you, Jesus. Thank you, Lord. Hallelujah. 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 We praise you, Jesus. Hallelujah. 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 Shire hallelujah. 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 Jesus, do hallelujah. Hallelujah. Praise you. Shire hallelujah. Hallelujah, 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 hallelujah. Praise you, Jesus. एकठांय आमी जावया
कुशल कायन गाऊया सोर्वे स्पोराक. तुम्ही जाणा? Do you know the song? I can't hear you. Suratkal. Say yes. Suratkal. People of God. देवाची भुरगी. ऐकू घे ना. Yes म्हणत. Hallelujah. एक जोरान हालेलुया म्हणूया. हालेलुया. आणि मागच्या जोरान हालेलुया. आणि मागच्या लांब हालेलुया. एक लांब हालेलुया. हालेलुया म्हणूया. 1 2 3 म्हण. त्याच्या लांब जाता जाता म्हणूया. 1 2 3. Okay, so let's sing this beautiful song as we praise our God together. एकठांय आमी जावया कुशल गायन गावया सोर्वे स्पोराक वागानुया. एकठांय आमी जावया कुशल गायन गावया सोर्वे स्पोराक वागानुया. उर्ती भुक्ती सुगली शुक्ती सोर्वे स्पोराक वागानुया. उर्ती भुक्ती सुगली शुक्ती सोर्वे स्पोराक वागानुया. हालेलुया हालेलुया. Hallelujah, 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 hallelujah. Sorwe spora soglianeka. Hallelujah, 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 hallelujah. Sorwe spora wagan ektai ami zaunga kushal gayen gaunga. Sorwe spora waganuya. एकठांय आमी जावया कुशल गायन गावया सोर्वे स्पोराक वागानुया. उर्ती भुक्ती सुगली शुक्ती सोर्वे स्पोराक वागानुया. उर्ती भुक्ती सुगली शुक्ती सोर्वे स्पोराक वागानुया. हालेलुया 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 हालेलुया. Sorwe sporak wagan soglianeka. Hallelujah, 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 hallelujah. Sorwe sporak wagan. Che the world diwam so. Che the world diwam so. Che the world diwam ko. Taga world moga. Anek damriya. Che the world diwam so. Che the world diwam so. Che the world diwam so. Taga world mogam so. Taga no man kuruya. Tache na wirkaruya. Tachi urbi kutsaria. Tacho mokto patsaria. Taga no man kuruya. Tache na wirkaruya. Tachi urbi kutsaria. Tacho mokto patsaria. Sogli munuya. Che the world diwam so. Che the world diwam so. Che the world diwam so. Tacho mokto mogam so. Taga no man kuruya. Tache na wirkaruya. Tachi urbi kutsaria. Tacho mokto patsaria. Oi diuboro, oi diuboro, oi diuboro, macabuboro. Oi diuboro, oi diuboro, oi diuboro, macadiuboro. Hallelujah. Say hallelujah. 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 तुम्ही जाणा हे गायन ओय देव बरो जाणा तुम्ही ओके बँड नासतना तुम्ही म्हणूया ओके ओय देव बरो हालेलुया ओय देव बरो हालेलुया ओय देव बरो म्हाका बोबोस म्हणूया ओय देव बरो
म्हाका बरो आनी एकदा कम ऑन होय देव बरो होय देव बरो होय देव बरो म्हाका बरो आनी एकदा ए सायडीन जे आसा ते म्हणुया 1 2 3 4 होय देव बरो होय देव बरो होय देव बरो म्हाका बरो तुम्ही तांकां शिकोवपाक शकता मातशें फोर्सान म्हणून जाता जाता म्हाका तुजो हांस बरो दिसता हालेलुया हालेलुया कम ऑन लेट्स सिंग अगेन होय देव बरो Sondosia devace burgano Sondosia devace burgano Anekda म्हणूया सोबनी Sondosia devace burgano Sondosia devace burgano Dario P devace burgano Dario P devace burgano आता एकामेकाचो हात धरून आमी मोगान आमच्या देवाक वाखाणटले देवाक सांगूंक देवा आमी आयज एक संस्था एक तुजी भुरगीं जावन तुका वाखाणटा एका ताड्यान एका मोगान तुका वाखाणटा ओके सो वी गोइंग टू सिंग मोकोरा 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 देवाचे भुरग्यानो मोकोरा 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 देवाचे भुरग्यानो Arga tuka sumia sogli म्हणूया Arga tuka dunia Arga tuka atayani sasna Arga tuka sumia Arga tuka dunia Arga tuka Aneka sopni Arga tuka sumia Arga tuka dunia Arga tuka atayani satna Hallelujah Sokli ekatarian hallelujah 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 Praise the Lord मोगाल भावानी भयणांनो आयज जेन्ना जेजू म्हणटा आपूण तुमचे सोवें आसा तेन्ना आमचो रिस्पॉन्स कितें आमी कितें सांगता देवाक आमी तुजे सोवें आसात
न्हू आमी तुजे वांगडा तूं हांगा आसा म्हूण आमी तुज्या वांगडा रावता हालेलुया So we are going to tell our God, as you have promised to be here with us, we want to be with you. Hallelujah. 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 So आमी आतां जें कितें कोत्तांव आमी गायनां कोत्तांव आमी ताळयो पेट्टांव आमी नाचतांव जाल्यार जेजू आमी तुकाच कोत्तांव हालेलुया तुजे खातीर कोत्तांव हालेलुया तुकाच वयर उबारूंक कोरतांव हालेलुया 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 तूंच आमचें जिवीत हालेलुया तूंच आमची शक्ती हालेलुया तुजेर आमचो विश्वास हालेलुया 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 आमी ओस्कोत भुरगीं सोम्या आमी ओस्कोत म्हणल्यार तूं पदवेदार पदवी तुज्या हातांत आसा तूं दोयाल तूं मोगाळ आमी ओस्कोत पूण तूं आमची ओस्कोताय पळोवनासतना आमकां हे वेळार तूं आमची भुरगीं म्हूण मागता सोम्या हे वेळार आमी आमचें काळीज आमचें जिवीत आमची शक्ती सगळी तुका भेटयता हे वेळार हे दिसाक हे सांजेचे वेळार आमी जें कितें कोत्ता तें तुकाच लागून करता हालेलुया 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 तुमी काळजांतल्यान म्हणटा हें येस सो एकूचदा हात उबारून काळजांतल्यान देवाक हालेलुया म्हणया हालेलुया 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 Do you know the song My Life? The kids around. Here, in front. Do you know the song? Anybody knows the song My Life? Kon jana anga? Yeah, come. I saw your hands. Come. I love this about Suratkal. People are so, to me, so itli urbevond. Hallelujah. Come. Come, it's all right. Esther will be with you. Okay, anyway. We will show you the actions of the song. The song goes like this. My life is in you, Lord, my strength is in you, Lord, my hope is in you, Lord, in you is in you, my life is in you, Lord, my strength is in you, Lord, my hope is in you, Lord, in you is in you. The name of the song is My Life. Yeah, praise the Lord, hallelujah. So आमी ह्या गायनांतल्यान कितें सांगता मोजें जिवीत तुजेरूच जेजू मोजी शक्ती तूंच जेजू मोजो विश्वास तुजेर जेजू hallelujah hallelujah and then it says वाकांतलो तुका मोज्या जिवितांत कितें Okay, sogle shokten tuka wakantolo, sogle mogan tuka wakantolo. Hallelujah. So that's basically the song. So we will sing it in English and then we'll try to sing it in Konkani. So I myself have just learned the song in Konkani, okay? So we will learn it together. Are you good? Hallelujah. And I want to tell you something. We might be on stage, okay? And you might be there. But it is not about the stage and you. This is about God and us. Hallelujah. Hallelujah. Hangasur zata te amche Deo ak manta toshen zapak. Hallelujah. Hallelujah. So let's sing it together. One. Will do the actions? You think they got the actions? No? She did not get the actions. You got the actions? Okay, we'll do it just one more time. My life is in you, Lord. My strength is in you, Lord. My hope is in you, Lord. In you is in you. I will praise you. I will praise you with all of my life. I will praise you with all of my
Thank you so much. With all of my life, with all of my strength, and all of my hope is in you. My life is in you, Lord. My strength is in you, Lord. My hope is in you, Lord. In you is in you. My life is in you, Lord. My strength is in you, Lord. My hope is in you, Lord. In you is in you. I will praise you. I'll praise you with all of my life. I will praise you with all my strength. I will praise you with all of my strength. With all of my life. With all of my strength. And all of my hope is in you. Moje जीवित तुझे मोजी शक्ति तुझे मोजो विश्वास तुझे तुझे येशू मोजे जीवित तुझे मोजी शक्ति तुझे मोजो विश्वास तुझे तुझे येशू Accanto l'onduca moja civita Accanto l'on sugli molce shokte Sugli civita Moje sugli shokte Viswa somya tuje Sugli moja Moje जीवित तुझे मोजी शक्ति तुझे मोजो विश्वास तुझे तुझे येशू मोजे जीवित तुझे मोजी शक्ति तुझे मोजो विश्वास तुझे तुझे येशू Accanto l'onduca moja civita Accanto l'onduca sugli shukte Moja civita sugli shukte Viswasomya pogatu Moje जीवित तुझे मोजो विश्वास तुझे मोजो विश्वास तुझे तुझे येशू मोजे जीवित शक्ति तू मोजी शक्ति तुझे मोजो विश्वास तुझे तुझे येशू I will praise you. I will praise you with all of my life. I will praise you with all of my strength. I will praise you with all of my strength. With all of my life. With all of my strength. All of my hope is in you. My life is in you, Lord. My strength is in you, Lord. My hope is in you, Lord. In you is in you. My life is in you, Lord. My strength is in you, Lord. My hope is in you, Lord. In you is in you is in you. In you is in you. In you is in you. Is in you. Hallelujah. Say hallelujah. Say hallelujah. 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 Tumi rautanga. Thank you so much. Wait. We'll do another song. Another simple song. आणि एक
गायन आमी बँडान केन्नाच करूंक ना म्हणल्यार सिंपल सॉंग ते देखून करतले ओके सो वी वील ऑल डू इट इट्स कॉल जेजू म्हजो मोखोता जाणा तुमी होय आयकूंक येना कितलीं जाणां जाणा जेजू म्हजो मोखोता जेजू म्हजो मोखोता म्हजे सोबे आसा जेजू तो म्हजो मोखोता you're doing it well so we will follow you okay so you teach us the actions all right what's your name Sushmita Deshmita Jeshmita. Jesmita is going to sing. Jesmita is going to show us the actions. Hallelujah. Thank you so much. Let's do it together. Key. Okay, we'll give it a try. How do you do the action? She's showing the action. Jesu mozo mokota Moje sobe asa Jesu to mozo mokota Okay, so now you turn and you show them the actions. Hallelujah. Say hallelujah. Tumka boren dista? Maka urba eta. Hallelujah. Maka boren dista. Tumka boren dista? Hallelujah. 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 Let's do this song together. Jesu mozo mokota Moje sobe asa Jesu to mozo mokota Anekta soble Jesu mozo mokota Moje sobe asa Jesu to mozo mokota Jesu makahasoita Jesu makahasoita ha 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 Jesu makahasoita ha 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 Moje sobe asa Jesu to makahasoita Anekta sogli Jesu makahasoita ha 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 Moje sobe asa Jesu to makahasoita हांसपाक जाणा तुमी जाणात हांसप म्हणजे कितें वॉट डू यू से फादर हांसप मँगलोर तेंच म्हणटा हांसप मागीर हांसपाक जाणा मागीर हॉर्सान हांसत ओके सो वेन यू से जेजू म्हाका हांसयता हा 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 म्हणपाक जाता होय यू नो म्हजी भुरगीं जेन्ना हांव अशी पिशेपणां कोत्ता न्ही ती म्हाका हांसता हालेलुया म्हजें चेडूं आं तेका लॉस दिसता एकदां हांव कोत्ता तेका करपाक समजलें तुमकां हालेलुया तशेंच एकदां आमचे पवित्र हालेलुया पवित्र पुस्तकांत दावीद तुमी दाविदाक वळखता न्ही दावीद राजा जावन पिशेपणान करून मिन्स पिसोसो जावन आपल्या देवा मुखार वाखाणूंक लागलो हालेलुया तेन्ना कोण देवाक वळखना तांकां देवाचो अनुभव ना ती ताका हांसपाक हो आनी कितें कोत्ता कॅन यू अंडरस्टँड माय कोंकणी हो आनी कितें कोत्ता हो पिसो जाला हालेलुया तशेंच आमी जायते अशें पिशेपणां कोत्ता हांव म्हणल्यार कोणाक लागून कोत्ता हांव ही खुशालकाय आमकां अनुभवंक आमची देवाची हालेलुया आमी देवाचे मुखार येवन आमी ही ल्हान भुरगीं जशी आमी देवाचे मुखार येता हालेलुया कितलीं जाण हांगा ल्हान भुरगीं कोण हांगा ल्हान भुरगीं हांवूय ल्हान भुरगो म्हज्या देवा मुखार हांव ल्हान भुरगो आमी सगळीं हांगा ल्हान भुरगीं कितलीं व्हड जावं आमी हालेलुया हालेलुया कितली गिरेस्त जावं आमी म्हणल्यार आमच्या देवा मुखार आमी ताजी ल्हान भुरगीं हालेलुया हालेलुया हालेलुया
Hallelujah. So let's do it together. 하소이다. 제수 마카 하소이다. 하하하하. 제수 마카 하소이다. 하하하하. 모제 소에 아사 제수. 도마카 하소이다. 제수 마카 하소이다. 제수 마카 하소이다. 제수 마카 하소이다. 모제 소에 아사 제수. 도마카 하소이다. 제수 마카 게로이다. 제수 마카 게로이다. 모제 소에 아사 제수. 도마카 게로이다. 제수 마카 나초이다. 제수 마카 나초이다. 나초이다. 모제 소에 아사 제수. 도마카 나초이다. Okay. Ami goya oshe korun natstam. Tumi koshe natstam Koshe natstam tumi? Koshe natstam? Koshe natstam? Koshe natstam? Koshe natstam? Tumi sanga. Koshe natstam tumi anga? Suratkal koshe natstam? Koshe natstam? Okay. Bore. Tumi natstam maka dakoyat. Koshe natstam. Tu daketa? Sister. Okay, all right, my sisters will show. Okay, together, 1, 2, 3, go. Jesu makanatsuita, Jesu makanatsuita, moje soye asa Jesu, tom makanatsuita, Jesu makanatsuita, Jesu makanatsuita, moje soye asa Jesu. 도마카나초이 제수 모서목 제수 모서목고다 할렐루야 제수 모서목고다 할렐루야 모제 소에 아사 제수 도모서목고 제수 마카 하소이다 제수 마카 하소이다 하하하하 제수 마카 하소이다 하하하하 모제 소에 아사 제수 도마카 하소이다 게로이다 제수 마카 게로이다 제수 마카 게로이다 모제 소에 아사 제수 도마카 게로이다 제수 마카 나초이다 제수 마카 나초이다 모제 소에 아사 제수 도마카 나초이다 One more time 제수 마카 나초이다 할렐루야 제수 마카 나초이다 모제 소에 아사 제수 도마카 나초이다 Say hallelujah Hallelujah. Asa title mo kan hallelujah 할렐루야. hallelujah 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 도노스비 강아스라워요 도인스라워요 아투바르야 오케이 아니 대왁 와카누야 모간 대왁 람셰 와칸니 디우야 할렐루야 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 आमी जाणाव जेन्ना आमी देवाक वाकाणटाव एक सारकें देव हांगासर हाजीर आसा कित्याक देव म्हणटा जे जाग्यार दोगा वा तिगा म्हज्या नांवान एकठांय जाल्यान थंय हांव आसतलो हालेलुया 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 हांव जेन्ना देवाची ओळख आयली म्हाका तेन्ना हांव हे चेडवाचे हेज्या मातशें ल्हान आशिल्लो हे आतां अरावंड 23 हांव तेन्ना घोडे 20 आशिल्लो तेन्ना म्हाका देवाची ओळख आयली हालेलुया आनी तेन्ना सावन म्हाका देवाची ओळख आयज हांव पोनास जावपाक आयलो हालेलुया तेन्ना सावन आज देखून जेन्ना हांव दोळे बंद करता म्हाका अनुभव जेन्ना आमी तिगो चार आमी बँडशे अशें एकठांय जाता आयज देखून कोण एकटो म्हणपाना देव हाजीर आसूंक ना हालेलुया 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 तुमी सोत मानताव हालेलुया
हालेलुया आमचे मन बदलपाक आमचे मनाची बदल येवपाक आमी कितलें ट्राय करीत आमी कितलेंय करीत म्हणल्यार देवाची कृपा ना जाल्यार आमच्यान मन बदलूंक जायना हालेलुया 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 देवाची कृपा जाय हालेलुया सो आमी जेन्ना वाखाणटा तेन्ना देव आमकां आदार दिता आमचे मन बदलूंक हालेलुया देवाक परतपाक देवाक आमी देवाचे हाउ डू यू से रिटर्न बॅक टू गॉड पाटलूंक परत येवंक देव आर्गां दिता हालेलुया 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 आनी जेन्ना आमी देवाक आर्गां दिता तेन्ना देव आपलो पवित्र आत्मा धाडटा हालेलुया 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 आनी जेन्ना पवित्र आत्मा जेन्ना देंवता तेन्ना जायतीं विस्मितां घडटा हालेलुया आमची भलायकी बरी जाता आमची स्पिरिच्युएलिटी बरी जाता आमची फामील बरी जाता हालेलुया आमची आत्मीक आनी हाउ डू यू से बॉडी gets healed hallelujah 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 so believing we will teach you another song I'm sure you know Waves of Mercy no okay Englishin gayan konta घेता Englishin gayan म्हणल्यार कोणता घेता आयकूंक घेना म्हाका येता ओके इंग्लिशीन मागीर म्हणुया कितें म्हणुया नाका म्हणुया ओके हालेलुया सो हे गायन कितें म्हणटा हांव जें कोत्ता देवाच्या पवित्र आत्म्यान कोत्ता हालेलुया हालेलुया सो द सॉंग गोज लायक दिस शी विल शो यू द एक्शन्स यू कॅन डू द एक्शन्स आमी जायतीं आमची गायनां देवाक वाखाणटा तेन्ना आमचे तोंडानूच वाखाणना आमचे हातान आमची आख्खी बॉडी देवाक वाखाणूक उजा करता हालेलुया देखून आमची मिनिस्ट्री जेन्ना वयता तेन्ना आमी चड आनी चड एक्शनां म्हणजे तोंडानूच आमी देवाक वाखाणना म्हणल्यार आख्खे आमची वॉट यू से कॉल द बॉडी कूड आमची आख्खे कुडीन देवाक वाखाणटा हालेलुया हालेलुया से हालेलुया से हालेलुया ना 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 na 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 sing along na na I can't hear you na na okay can you sing na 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 can you say that I can't hear you I can't hear you I still can't hear you hallelujah okay let's go then one I love that let's go together 1 2 3 go na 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 every move I make, I'm making you. You make me move, Jesus. Every breath I take, I breathe in you. Every step I take in you. You are my way, Jesus. Every breath I breathe in you. Waves of mercy, waves of mercy, waves of grace. And everywhere I look, I see your face. Your love has captured me. And oh my God, this love, how can, and you say now, na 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 na. Every move I make, I'm making you. You make me move, Jesus. Every breath I take, I breathe in you. Every step I take in you. You are my way, Jesus. Every breath I take, I breathe in you. Na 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 na. Na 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 na. Louder. Na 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 na. Okay, fantastic, amazing. So the verse goes this way.
every move I make. Will you show them the action? So you go, every move I make. Okay, you need to move your hands. Every move I make, and your feet, and your feet, and your feet. Okay? Yeah. So, Jessica, can you see Jessica? They got it, but they can't see them face. So we'll teach you the actions. Every move I make in you. You make me move. So you got to move like this. Come on, your hands up. You make me move, Jesus. And you move your whole body like this. Can you do that? Yes, good. Hallelujah. Then, every breath I take. So every breath I take, I breathe anew. Every step I take, I take in you. You are my way, Jesus. You are my way. Show this. You are my way, and show it up to the cross. Okay? God is our way. So you are the way, Jesus. You lead the way to the cross. Jesus leads the way to heaven. Hallelujah. Okay? So you go up this way. So every step I take in you. You are my way, Jesus. Every breath I breathe in you. And the next part of the song goes this way. Waves of mercy, waves of grace, and everywhere I look, I see your face. Your love has captured me. And oh my God, this love, how can it be? Okay, the actions once again. Waves, put your hands up where I can see them. Waves of mercy, waves of grace, and everywhere I look, I see your face. Your love has captured me. And oh my God, this love, how can it be? Okay, the beautiful part of this song, the beauty of this song is this. When, sorry, where is that? Everywhere I look, I see your face. Can you see the face of Jesus around you? Yes? Can you see? Where's Jesus' face? Where's Jesus' face? There was Jesus in thorn huyasa. Anga. Empuyasa. Hallelujah. So when we see Jesus in each other today, God will bless. Hallelujah. One last time we sing and then we'll go into the next. 1, 2, 3. From the top. Na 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 na. Every move I make in you. You make me move, Jesus. Every breath I breathe in you. Every step I take in you. You are my way, Jesus. Every breath I breathe in you. Waves of mercy, waves of grace, and everywhere I look, I see your face. Your love has captured me, and oh my God, this love, how can you say now? Na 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 na. One more time, say na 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 na. You say now, na na. Hallelujah. Say hallelujah. Let's lift up our hands and praise God. Hallelujah, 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 hallelujah. Praise you, Jesus. Thank you, Lord. Hallelujah, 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 Lord Jesus. Thank you, Jesus. Praise you, Lord. Praise you, Jesus. Thank you, Lord. Thank you, Lord Jesus, for being here. And together we shall glorify our God. In English, I say, all glory be to the Father, and to the Son, and to the Holy Spirit, as it was in the beginning, is now, and ever shall be, world without end. Amen. In the same mood, a joyful mood, let's sit down. Thank you, my sisters. Thank you for being. Come again, okay? We will prepare
we are in a very excited mood now. Okay? In the same excitement, let us be aware that our God is going to be present here in the Eucharistic celebration this evening. So let us be silent. If you want to close your eyes and reflect on God. Hallelujah. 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 Praise you, Jesus. Hallelujah. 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 Praise you, Lord God. Thank you, Jesus. हे पवित्र मिसाचें बलिदान आमी समेस्त फिरगज लोकांच्या इरादे खातीर भेटयता. सोनवाराच्या संजेच्या मिसाची तेसावाय आमी उडासा काडटा. जेजूच्या भोव पवित्र काळजाकर गामीस वालेरियन पिंटो तशेंच सेलीन पिंटो फातिमा वाडो ह्या तेसावां खातीर आमी प्रत्येक तरान मागया. आनी हे मिसाचें बलिदान आमी येदोळूस सुमार 1.5 वर दैवीक काकोळतेचो आदार मागोन आनी सोम्याच्या बरेपणा खातीर ताच्या हाजरेंत ताका अर्गां स्तुती दिवन करसेली. हे पवित्र मिसाचें बलिदान जेजू आमकां आपल्याच मासा रक्तान पोशीत करता म्हणल्यार आमकां उडासाक हाडटा. ताचें उतार आमी आयकोनच्याक ताच्या त्याच मासा रक्ताच्या जेवणांत आमी गटाय जोडच्याक आनी ताचे उपरांत पवित्र आराधनाद्वारे आमच्या जिणयेंत आंतरीक भलायकी, आमच्या जिणयेंत देवाचें बरेपण, ताचें शालोम, ताच्या बेसांवांची संपूर्णता जोडच्याक हें पवित्र मिसाचें बलिदान आमकां सक्तिवन करूं म्हूण आमी आशेवन भक्तीन ह्या मिसान भाग घेवया. बापाचे आनी पुताचे आनी पवित्र आत्म्याचे नांवे आमच्या सुम्या जेजू क्रिस्ताची कृपा, देवाचो मोग आनी पवित्र आत्म्याचो एकवट तुमचे सोवे आसो. मोगाच्यानो एक कुटुंब जावन हे एवकारिस्तीक बलिदान भेटोवच्याक आमी सांगाता जमल्या. आयची देवस्तुती आमकां देवाच्या हजारपणाची पवित्र मंदिरां जावंक उलो दितात. देवा बापान आमकां ताची मोगाळ भुरगीं जावन रचल्यान आपल्या पुता मारिफत ताचें हजारपण आमकां बसयलां आनी सदांच आमी ताका मानता तसलीं पवित्र मंदिरां जावंक आसा. देखून सोम्याच्या सांगतपणांत नेटयलेलीं आनी बावडतान विणलेलीं मंदिरां जावच्याक गरज आसचो आदार आनी कृपा ह्या मिसाच्या बलिदाना वेळी मागोवन घेवया.
प्रसवरान आमी आयकल्लीं उतरां मोतीन दवरनो आमी देवाचें जिवे मंदीर जावंक सलवाल्या आमच्या जिणयेंत आमी देवाक फावो तो जागो दिवंक ना ताचे उपादेश पाळन आमी करीनच पवित्र जावंक जाय आसलें हेच्या पयल्या वचपान तसो उल्लेख आमी आयकत पूण त्या विरोध आमी वचोन आमी देवाचें जिवे मंदीर बसटायलें म्हणलें कलतेपणान वळखून आतां म्हणया हांव पातकी सर पदवेदार देवा आनी तुमकां भावा भयणीनो म्हजो गुन्यांव सारून सांगता मनान चिंतून तोंडांत उसारून वायट आदारून आनी बरें सोडून हांवें जायतीं पातकां केल्यान हो म्हजो अपराध हो म्हजो अपराध हो म्हजो बोड अपराध ह्या पसोद घेवन सदांच संवकार मरयेक सगळ्या देवदूतांक आनी भक्तांक आनी तुमकां भावा भयणीनो म्हजे खातीर आमच्या सरेस्परा देवा लागीं विनंती करात म्हूण परतून मागता सर पदवेदार देव आमची खाकूळ करूं आनी आमची पातकां मुगसून आमकां ससनाच्या जिविताक पावो प्रार्थया सर्वेस्परा भोव पवित्र देवा नैन्स फातरांच्या मंदिरांनी पूण आमच्याच काळजांनी तुका आमी आराधन करूंक आनी खरो मान दिवंक फावो पूण जिन्साच्या पातकांनी तुजें जिवे मंदीर आमी बसटायता आनी तुजी खरी भक्ती आमी करिना तुज्या पुताच्या मरणाच्या आनी पुनर्जिवनपणाच्या बोळान आमकां नितळ निर्मळ करून तुज्या महिमेक भेटयलेलें जिवंत आनी पवित्र मंदीर जेजू सवे आमी जावंक निर्मी आमच्या सुमया तुज्या पुता जेजू क्रिस्ता वरवीं तो खरो देव तुजे सवे पवित्रत्मेच्या एकपणान जियेता आनी राजवट चलयता ससनाच्या ससना निर्गावान पुस्तकांतलें वसाव देव ही उतरां उलयलो आनी म्हणालो हांव सर्वेस्पर तुजो देव तुका इजिप्तांतलो गुलामपणाच्या घरांतलो भायर काडिल्लो तो म्हजे शिवाय दुसरो देव तुका आसचे न्हय सर्वेस्परा तुज्या देवाचें नांव व्यर्थ काडिनाका कित्याक आपलें नांव व्यर्थ काडटल्याक सर्वेस्पर शिक्षा दिनासतना रावचो ना साबताच्या दिसा उडाक दवर आनी तो भाग्यवंतपणी सांबाळ तुज्या आवय बापायक मान दे आनी अशें सर्वेस्पर तुजो देव तुका दिता त्या देशांतलो तुका लांबावक मेळटलें जिवशी मरी नाका प्रद्वार करी नाका सोरी नाका तुज्या पेल्या विरोध फोडसाक सांगी नाका तुज्या पेल्याच्या घराची आशा करी नाका तुज्या पेल्याचे बायलेची वा ताच्या साकराची वा ताचे साकरणीची वा ताच्या बैलाची वा ताच्या गाडवाची वा ताचे कसलेच वस्तूंची आशा करी नाका देवाचें उतार हें Soumya tujhe lagi, asa rudra sas
सर्वेस्पराचे बेभिरांत पवित्र सदांच पळतावती सर्वेस्पराचे निन्याय विश्वास पात्र ते सगळे नीतीचे सोम्या तुझे लागी आसाद उतरा सासनिक जीविताची सोम्या तुझे लागी आसाद उतरा सासनिक जीविताची सांग पावलो न्हू कोरिंदकारांक बरयल्ल्या पयल्या पत्रांतलें वचप भावा भयणीनो वय जुदेव कुना मागतात ग्रेक जानवाय सोदतात पूण आमी कुर्सायलेल्या क्रिस्ताक परगडता जुदेवांक तो एक अडकळ आनी हेर जातीच्यांक तो एक पिशेपण तरी पूण देवान आपयलेल्यांक जुदेवांक तशें हेर जातीच्यांक क्रिस्तूस देवाची सकत आनी देवाची जानवाय कित्याक जे कितें देवाची पिसाय म्हूण दिसता ते मनशाचे जानवाय प्रास उत्तम आनी जे कितें देवाची अस्कतकाय म्हूण दिसता ते मनशाच्या बळा प्रास बळिश्ट देवाचें उतार हें मानलेल्या ससनाचे जीवित मेळच्या वंदन तुका क्रिस्ता महिमे मरीत राया वंदन तुका क्रिस्ता महिमे मरीत राया सर्वेस्पर तुमचे सोबय आसूं तुमचे सोबे आसूं जुवां प्रमाणे जेजू क्रिस्ताची शुभ वार्ता महिमा तुका सौम्या सुदैवांची पास्क परब लागीं पावलेली जाल्ल्यान जेजू जेरुजलेमाक सोडून गेलो देवळांत गोरवां बोकरे आनी पारबे विकतले दुडू वाटायतले व्यापार करूंक आपापल्या मांडार बसून आसले हें पळोवन ताणें सुंबाचें एक चाबूकशें विणलें आनी तांकां सगळ्यांक बोकऱ्यां आनी गोरवां समेत भायर धांवडायले वाटावगरांचे मांड ताणें वमते गेले तांची नाणी शिपडायली पारवे विकतल्यांक तो म्हणालो खाडा ते हांगा तावन म्हज्या बापाचें घर व्यापाराची सांत करिनाकात तोवळ तुज्या घराचे उर्बेन हांव लासता ह्या पवित्र पुस्तकाच्या उतरांचो ताच्या शिसांक उगडास आयलो जुदेव तवळ जाप दिवन म्हणालें अशें करूंक तुका अधिकार आसा म्हणून कितें असर हें तुज्यान आमकां दाखोवंक जाता जेजून तांकां जाप दिली हें देवाळ तुमी मोडून घाला 3 दिसांनी हांव तें उबारतलो सुदैवानी म्हळें कितें हें देवाळ बांदूंक 44 वर्सां लागलीं आनी तूं 3 दिसांनी उबारतलोय जेजू उलयलो आपले कुडीच्या देवळा विशांत ताणें अशें सांगलें म्हणून ताका मेल्ल्यांतलो जिवंत उठयल्या उपरांत ताच्या शिसांक उगडास आयलो
तोबळ पवित्र पुस्तकाची उतरां जेजूची सांगणी तांणी सतमंदली. पास्काच्या परबे वेळार जेजू जेरुजलेमांत आसतना जेजून केल्ली असर्यां पळोवन सबार जण सतमणूंक लागले. पूण जेजू सक्कड मनशांक वळखतालो जाल्ल्यान तो तांकां पातयेलो ना. मनशाच्या अंतस्करणांत कितें आसा तें तो बरो जाणा जाल्ल्यान खंयच्याय मनशा विशयांत ताका रुजवात गरज नातली. देवाचे उतर हे Praise the Lord. Praise the Lord. हात वयर घाल ना. Praise the Lord. Praise the Lord. हालेलुया म्हणो कोना खऱ्याच मानगी सडा वता आमी खऱ्याच मात हालेलुया म्हणा ना पूण आतां रितीर जाल्ले वरी हालेलुया म्हणयेत आनी शब्द अर्थ इतलो असो प्रेज द लॉर्ड. हालेलुया म्हळ्यार त्या भाग स्तुती गावची प्रेज द लॉर्ड. हालेलुया म्हळ्यार लॅटिनांत आसा तेंत आमी इंग्लिशान म्हणचे तर प्रेज द लॉर्ड. त्या देखून वन्स अगेन प्रेज द लॉर्ड. हालेलुया हालेलुया. जस्ट एक घडी दोळे दामप्या उतरा मुखांत जिजू आमच्या काळजांत आयला ताची आमी स्तुती करूया ताका आमी अर्गान दिवया. उतरा मुखांत आयलो जेजू सदांच म्हज्या काळजांत राबोवन दी नव्या सक्तीन म्हाका बरोवन दी म्हूण त्या जेजू लागीं मागया. हालेलुया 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 हालेलुया. दूख दर्या सांगा प्राचित करिया देवाशी पाटी येवया. दूख दर्या प्राचित करिया देवाशी पाटी येवया. मोगाच्या भावानो आनी भयणीनो आज एक विशेष दीस आमकां सुरत घालपी गजगरांक ते शिवाय म्हळ्यार एका रेत्रे मुखांत देवाचे उतार आमचे करून घेता परिवर्तन जावन नवे व्यक्ती जावन आमच्या घराक आमी फाटी येता. देखूनच हो सांजेचो वेळ करसूंक आमी हांगासर आयल्या देवाच्या उतराचेर ताच्या किर्तनाचेर स्तुती गाणाचेर स्तुती करून ताका होगाळसूंक आमी सांगाता जमल्या. ह्या वेळार जेजून आमचे तावन आशेवचें एकच एक परिवर्तन बदलावन चेंज. तेंच थंयसर बरयलां. पातकी म्हणून वळखून घेया. पातकांची दूख धरा सुटावे कुमसा जाया करो निचो करा देवा सशीन फाटी येया. इतलें पुरो जाता म्हणटा आसतना आमचें तें परिवर्तन येवं जाय बदलावण येवं जाय. जर तर ह्या करेजमाच्या वेळार देवाच्या उतर आयकून आमचें तें बदलावण येना तर ताचें सूख न्ही म्हजी सूख जाता. देखून मोगाच्या भावानो आनी भयणीनो आमच्या हर एकल्या तें परिवर्तनाची गरज आसा. हे एक प्रकृतीचे नियम. थोड्या वर्सां आदी हांगासर गुडो आसलो दोंगर आसलो रूख झाडां आसली. आज सोबीत एक इगर्ज जाल्या गरज जाला हॉल जाला परिवर्तन. एक ल्हानशें बी आमी मातयेन घालता तें किरलां जाता जड जाता रूख जाता परिवर्तन. एक ल्हानशें भुरगें व्हड जाता चरको या चेडूं जाता परिवर्तन. तत्वशास्त्रीचो एक फिलोसॉफर अशें म्हणटा हेरोक्लिटस म्हणलो यू कॅनॉट स्टेप इन टू द सेम वॉटर ट्वायस. एकाच उदकाक दोन पोटी पांय घालूंक जायना खंय म्हळ्यार परिवर्तन आसा. फातर उदक पडून करगता माती जाता. दोंगर सयती वाडटा म्हणटा हो फिलोसॉफर म्हळ्यार आमकां कळीत आसा कडप आमी चिंता वाडना म्हणून पूण वर्सां 100 वर्सांनी 200 वर्सांनी कडप वाडटा. अशें संवसाराचेर परिवर्तन आसा. एक साबण उदक पुरो फादर बाकेट येती एक बाकेट उदक दवरल्यार थंयसर परिवर्तन खंयसर आमकां दिसता. खंडीत मोगाच्या भावानो आनी भयणीनो बाकेटींत उदक दवरून आमचो पांय दवरल्यार दुसरे पोटे पांय धरतना पयलेंचें उदक आसना थंयसर बदलावन. अशें प्रकृतींत
परिवर्तन आसा हे केवळ प्रकृतींत मात्र न्ही आमच्या कुडींत ती जावंक जाय देखून आमी जेवता कान खाता कुडींत परिवर्तन येता पूण मोगाच्या भावान आनी भयणीनो आमी केवळ कुडींत मात्र आसचे व्यक्ती न्ही आमचे श्वास आसा देवाचो आत्मो आसा देवाच्या सारक्यान आनी स्वरुपान आमकां रचला आदी जेनेसीस चॅप्टर 1:26 आमी वाचता देवान मनशाक ताच्या सारक्यासो आनी स्वरुपायचो जावन रचलो म्हळ्यार आमी सक्कड म्हूण जाती बरी नाव सुकण्या सावजा बरी नाव आमकां आत्मा आसा देवाचो स्वास आसा देखून आमी परिवर्तन जावंक जाय केवळ कुडीन मात्र न्ही आत्म्यान काळजान आमी परिवर्तन जावंक जाय एक नितळ आत्मो आमचो करूंक जाय देखून हांगासर येशुवा म्हणली एक रेतीर आमी आसा केल्या ह्या रेतीरे मुखांतर आमचें तें परिवर्तन येवंक प्रयत्न करचें आमचें काम मोगाच्या भावान आनी भयणीनो दूख धरन प्राचित करन देवाशी फाटी येवंक ऐन वेळ आज आमकां लाभला हांगासर हांव आयच्या वाचपा विशयान चड नियाळ दिना बदलाक आमचो विशय हांगासर आसा दूख धरा प्राचित करा देवाशी फाटी येया ह्या विशयांत थोड्यो संगती जे कितें वांजेलांत आसात त्या विशीं सांगूंक हांव खुशी व्हरतां लुकाच्या 15व्या अध्यायांत आयच्या सकाळच्या मिसाक आयिल्ल्या वेळार तुमकां कळीत जाता आयच्या दिसाच्या वाचाप एका बापयक दोग पूत आसले खंय धाकटो पूत येवन बापे कडेन म्हणटा म्हज्या आस्तीचो वांटो दी हांव येता आमच्या वास्तीचो वांटो करून दी वांटे करून दी बापय मोगाळ मोगाच्या भावान आनी भयणीनो धाकटो पूत आस्तीचो वांटो विसरल्या कारण बापय वांटो 2 वांटे करता धाकट्या पुताक आनी व्हड पुताक सारको वांटो दिता आनी हांगासर देवाचें उतर म्हणटा मोगाच्या भावान आनी भयणीनो आस्त घेतिल्लो धाकटो पूत विकता पयशे घेवन पयशिल्ल्या गांवांक वेता खंय आनी थंयसर ती घडीत हांव सगळें सांगना तुमकां तितलो वेळ ना आमकां थंयसर तो पयशे सकड विबाड करता देवतावन पयस येता पाताक आदारता थंयसर आसा पाताक आदारता बऱ्याक तो पयशे कस करना बदलाक पाड सवयांक पाड खेळाक पाड संगतेक तो पयशे कस येता खंय अशा मोगाच्या भावान आनी भयणीनो ताचे कडेन पयशे संपतात बापूय ताणें पयस केल्लो देवतावनी पयस येता पाताक तो आदारता आनी ह्या वेळार त्या गांवांत दूख ओळ पडटा काय केदळ आमी देवतावन पयस येता तो आमच्या जिणेंत दूख ओळ पडता केदळ आमी देवाच्या मागण्यांत पयस रावता तो आमच्याय कुटुंबांत दूख ओळ पडटा बरगोळ येता मोगाच्या भावान आनी भयणीनो तशेंच जालें ह्या दुसऱ्या पुताच्या जिणेंत असले सकड होगडयले इच सकड पयस गेले आतां कोणूच ना कित्याक ताचे कडेन पयशे नात आनी ह्या वेळार तो व्यक्ती काम सोदून येता सावकाराचो पूत तेदोळ पर्यंत काम म्हणलें कितें म्हणलें कळीत ना आतां तो काम सोदून येता तरी मोगाच्या भावान आनी भयणीनो केदळा तूं देवातावन पयस येताय केदळा तूं पाताक आदारताय तो वळू कोणी तुजे सांगात आसनात देखूनच देवाचें उतर म्हणटा त्या मनशाक कोणूच व्यक्ती काम सयती दिनात ताका कामूंत ना आनी मोगाच्या भावान आनी भयणीनो निमाणें पोट ताचें आयकना भूक लागता कितें पण करूंक जाय काम सोदून परतून आनी परतून तो काम सोदून येता आनी देवाचें उतर म्हणटा एका भाटकाराचेर दुकराक पोसचें काम ताका मेळटा तुमकां दुकरांनी तुमकां ह्या कशेन चड पळोवंक मेळनात हांव मिसावांत आसलो पदर रिचाडी आसलो थोडीं वर्सां थंयसर दुकरांनी कितें खावचें म्हूण आमकां कळीत आसा जे कितें मार्गांत मनीस मेळेकर घालता तेंच दुकोर खातात ताका सारकें काडना आनी हांगासर मोगाच्या भावान आनी भयणीनो वो पूत बापयक सांडून गेल्लो पूत पातकान पडलो पूत दुकराचें काण खावंक प्रयत्न करता काय कित्याक ताका कोणूच काम दिनात मेळिल्लें काम एकच दुकरांक पोसचें ताका सारकें पोटाक काडना ह्या वेळार दुकराचें काण खावंक तो प्रयत्न करता मोगाच्या भावान आनी भयणीनो एक घडीत आमी हांगासर उगडास दवरूंक जाय केदळा आमी मागण्यांत पयस रावता केदळा आमी देवातावन पयस रावता तो आमची गत असलीच येता
दुकान खावचे ते मेळे आमचे काण जाता कित्याक देवाक सांडून आमी पयस गेल्या पाताक आमी आदारला देवा तावन आमी पयस गेल्या वेळार आमची परिस्थिती अशेंच जाता. हेंच घडलें त्या दुसऱ्या पुताची जिणयेंत. दुकरां सांगता जोगडोण तो आपणाचें काण खातलो खंय. दुकणें खावचें तें मेळ्ळें कान आपूण खातलो खंय. मोगाच्या भावन आनी भयणीनो, ह्या वेळार त्या पुताक आपल्या बापूयचो उगडास येता. तो बापूचे घर तो चिंता. ತಂದೆಯ ಮನೆಯಲ್ಲಿ ಸುಖವಾಗಿ ಇದ್ದೆ, ಅಲ್ಲಿಂದ ಹೊರ ಬಂದು ಹಾಳಾಗಿ ಹೋದೆ. ತಂದೆಯ ಮನೆಯಲ್ಲಿ ಸುಖವಾಗಿ ಇದ್ದೆ, ಅಲ್ಲಿಂದ ಹೊರ ಬಂದು हाळागी होदे. तो पूत बसून चिंता, म्हज्या बापूच्या घरा इतले बरे खाण आसले, इतले संगत्यो पुरो म्हाका आसल्यो, सगळे हांवें होगडायल्यो न्ही गे. म्हज्या बापूच्या घरा कामाचे मनीस येती दादोश खातात, जायते जेवण तांकां आसा. हर एका दिसा म्हणले बरी बिरयाणी ते खातात. पूण हांव हांगासर दुकराचें मेळें खावन आसा. हो पूत चिंता, बापायच्या घरा कितल्या कुशेन हांव आसलो, बापायच्या घरा कितल्या संतोशान हांव आसलो. आतां म्हजी गत पळया. ತಂದೆಯ ಮನೆಯಲ್ಲಿ ಸುಖವಾಗಿ ಇದ್ದೆ, ಅಲ್ಲಿಂದ ಹೊರ ಬಂದು ಹಾಳಾಗಿ ಹೋದೆ. ತಂದೆಯ ಪ್ರೀತಿಯ ನಾ ಮರೆತು ಹೋದೆ, ತಂದೆಯ ಪ್ರೀತಿಯ ನಾ ಮರೆತು ಹೋದೆ. ಆತನ ಮಮತೆಯ ನಾ ಕಳೆದುಕೊಂಡೆ, ಆತನ ಮಮತೆಯ ನಾ कळेदुकोंडे. बापायन म्हजो कितलो मोग केल्लो, कितलो मोगाण पोसलें ताणें म्हाका, कितलो संतोशान हांव आसलो थंयसर. बापायक आनी म्हाका कसलो एक बरो संबंद आसलो. पूण हांवें सूख केली न्ही गे, पूण हांवें सूख केली न्ही गे. दूख धरता मोगाच्या भावान आनी भयणीनो. बसोवन चिंता, म्हज्या बापायच्या घरा तितलो बरें आसलो, तितलो संतोश आसलो, बरें बरें खाण म्हाका मेळटलें, कितेंच काम करे जें म्हूण नातरलें. देवा तावन पयस गेल्ल्या वेळार आमची परिस्थिती असली जाता. पूण मोगाच्या भावान आनी भयणीनो, त्याच कोंडांत लोळोवंक त्या पुताक मोण जावना. तो प्राचित करता, बसोवन चिंता. हांवें इतली व्हड सूख केली न्ही गे, देवा विरोध हांवें सूख केली न्ही गे, म्हज्या बापूय विरोध हांवें सूख केली न्ही गे. खंतीन बुडोवन तो चिंतना करता, चिंतना आटयता, प्राचित करता, दूख धरता. मोगाच्या भावान आनी भयणीनो, बसोवन चिंता. अशें करूंक नजो आसलें. वय हांवें सूख केली, पूण मोगाच्या भावान आनी भयणीनो, त्याच कोंडांत बसोवंक ताका नाका आसलें. बापूच्या मोगाचो उगडास येता, देखून तो कुमसार जाता. आपणाक चिंता, आमी पळय कुमसारा तयाराय करता, तशेंच तो तयाराय करता. तो म्हणटा, बापा तुजे विरोध आनी देवा विरोध हांवें पाताक केले. तुजो पूत म्हणूंक हांव योग्य न्ही, देखून म्हाका तुजो पूत म्हणूं नाका. एका कामाच्या मनशा बरी म्हाका तूं तुज्या घरा दवर. पळया, बसले कडेन कुमसाराची तयाराय करता. बापा तुजे विरोध हांवें अन्याय केला, देवा विरोध हांवें अन्याय केला, तुजो पूत म्हणूंक हांव योग्य न्ही. खालतो जाता मोगाच्या भावान आनी भयणीनो, खालतो जाता. केदाळ पोटाक कान ना, केदाळ सारकी सुवात ना. त्या वेळार आमच्या जिणेंत अशें जाता. आपणाच्या पातकाची तो दूख धरूंक प्रयत्न करता, पातकाची दूख तो धरता. आनी मोगाच्या भावान आनी भयणीनो, तो पाटी पळयना, मुखार पळयता. बापाच्या मोगाचो तो उगडास काडता आनी बापायक सशीन तो पावता. आनी ह्या वेळार मोगाच्या भावान आनी भयणीनो, देवाच्या उतार म्हणटा, तो बापूय साबार वस जाता न्हू, साबार दीस जाता ह्या पुताक राखोवन आसलो. एक दीस म्हणी म्हजो पूत फाटी येतलो, खंयच्या म्हणी एका दिसा तो म्हजो पूत म्हाका फाटी येतलो म्हणून राखोवन आसल्या बापायक पयशिल्ले आनी असो पूत दिसता. आनी ह्या वेळार मोगाच्या भावान आनी भयणीनो, बापूय मुखार धांवता खंय. पूत तो मेळकुटो काडकान घेवन, मेळकुट्या वस्तूर कान घेवन, पांय सारकी वानण आसतना एक एक मेटान दवरून मुखार वता आसतना बापूय धांवता आनी पुताक पटलून धरता. म्हणटा देवाच्या उतार ताचो उमो घेता खंय. कित्याक बापयक पुताचो मोग आसलो, बापयक पुताचो मोग आसलो. पुतान तो मोग होगडायलो. देवाक आमचो मोग आसा, पूण आमी पातका मुखांत तो मोग होगडायता. तो आमची गत मोगाच्या भावान आनी भयणीनो अशी जाता. ह्या वेळार
तो पूत बापाकडे कुमसा जाता. बापा तुझो पूत म्हणून हांव योग्य न्ही. तुजे विरोधाने बापाय विरोध देवा विरोध हांवें चूक केल्या, हांवें पाताक केला. पूण बापय ताका तेंच तोंड दामता, ताका पटलून धरता, ताका उमो दिता, मुखार उलोवंक सोडिना. ताणें आनी एक वाक्य रेडी केलें थंयसर, म्हाका एका कामाच्या मनशा बरी तुज्या घरात दवरू. पूण तें बापय सांगूं ताका सोडिना, ताका पटलून धरता, उमो दिता, तूं म्हजो पूत म्हूण ताका पटलून धरता. मोगाच्या भावांनो आनी भयणीनो, केदाळ आमी पातकाची दूख धरन, प्राजीत करन, पाताक वळखून पाटी गेल्ल्या वेळार, कुमसा जावन पाटी गेल्ल्या वेळार सर्गार असलो एक संतोश जाता काय. आंज बुडवे देवदूत आमकां राखोवन आसतात. संभ्रम चलोवंक आज ह्या बापयच्या घराय अशेंच जालें. व्हडलो संभ्रम जालो, संतोश जालो. बापय थंयसर पळया, बापायचें तें बरें मन मोग. हांवें सांगलें तो मेळकूट आसलो. दुकरां सांगता झगडून घातना सक्कड मेळ्ळें ताच्या आंगाक उसळलें जावंक पुरो. वाडुल्लो काडटा आसूं ताचे कडेन पयशे नात, केस काडूंक ताचे कडेन पयशे नात. बापूय हें कितेंच पळयना, बदलाक परिवर्तन जाल्लें ताचें मन पळयता, पुताक पटलून धरता आनी त्या मेळकुट्या तोंडाक उमो दिता म्हणटा देवाचें उतार. एका जुदेवाक दुकोर म्हळ्यार जायनात. पूण हो पूत तस जाल्या दुकरां सांगता वावर करन. आज घरा फाटी आयला. बापय आमची पातकां पळयना, बापय ताची सूख पळयना, बदलाक मोगान ताका पटलून धरता आनी देवाच्या उतार म्हणटा ताच्या हाताक मुदी घालता काय. मुदी घालचें म्हळ्यार जबाबदारी दिवची. तूं म्हजो पूत, होगडायलो वय, एक दीस पयस केल्लो वय, परतून तुका हांव स्विकार करता. तूं म्हजो पूत म्हणली जबाबदारी दिवची. मुदयेचो अर्थ. दुसऱ्यान वानो दिता म्हणटा, कित्याक ताच्या पांयांत बाणो नातल्यो, साबार तेम जाल्लो. वानो दिवचें म्हळ्यार रक्षण. बापय पुताक रक्षण दिवंक तयार आसता. तिसऱ्यान मोगाच्या भावांनो आनी भयणीनो व्हडलो संभ्रम थंयसर चलता. त्या देखून आमी दूख धरन, प्राचीत करन, देवाशी फाटी आयिल्ल्या वेळार आमच्या जिणेंत अशेंच जाता. त्या देखूनच ही एक रेतीर आमी हांगासर आसा केल्या. हाचे विशीं आणखी सांगूंक आसा, पूण हांव आतां सांगना. आनी एक विशय ह्याच विशयाक संबंद जाल्लो. लुकाच्या 19व्या अध्यायांत 3ऱ्या वळींत जाक्केवा विशयांत आमी आयकता. निराशेन बरलो तो मनीस. ताच्या काळजांत मस्त दूख आसलें मोगाच्या भावांनो आनी भयणीनो. कित्याक जाक्केव एक सुंकागार जावन आसलो. ताका कोणी स्विकार करिनातले जाक्केवाक. तो एक पब्लिकान पातकी. ताका कोणूच खंयच्याय कार्याक आपयनातलें, खंयच्याय संभ्रमाक ताका आपोवन येनातलें. कित्याक तो एक जुदेव जावन रोमागारां खातीर काम करनासलो. देखून जाक्केव म्हणले एक व्यक्ती परिवर्तनाक आशेता. म्हाका कोणूच स्विकार करिनात, म्हजोच म्हणलो लोक म्हाका स्विकार करिना. असल्या जाक्केवाक आपणाच्या काळजांत दूख भरता. हांवें कितें पण करून परिवर्तन जावंक जाय, हांवें नवो व्यक्ती जावंक जाय, सक्कड जुदेवानी म्हजो मोग करूंक जाय. सगळ्यांक सांगता बोरसूंक म्हाका एक अवकाश करून दिवंक जाय. जाक्केवाक काजराक आपयनातले, खंयच्याय घरा एक करार आसल्यार त्या कराराक आपयनातले, खंयच्याय घरा एक फंक्शन आसल्यार जाक्केवाक आपयनातले. कित्याक तो एक पब्लिकान, तो एक पब्लीक सिन्नार, तो एक पातकी. तो आयल्यार आमकां सक्कड केणटात, तो आयल्यार आमचें कार्य पाड जाता. असले जाक्केवाच्या काळजांत दूख आसलें, निराशपण आसलें, बेजाराय आसली मोगाच्या भावांनो आनी भयणीनो. आनी हो जाक्केव हांवें नवो व्यक्ती जावंक जाय, हांवें परिवर्तन जावंक जाय म्हणून आशेता. मात्र न्ही, एका अवकाशाक राखोडवता. कोणीय ताका सांगला जावं पुरो, जेजू म्हणलो एक व्यक्ती आसा, ताचे कशें गेल्यार खंडी तुका समाधान मेळटा, तुजें निराशपण पयस जाता म्हणून कोणीय सांगला जावं पुरो. जाक्केवाक हें कळटा, देखून तो जेजूक मेळोवंक धांवता म्हणटा देवाचें उतार. मोगाच्या भावांनो आनी भयणीनो, केदळ आमचें तें सूख आसा, केदळ आमचें तें पाताक आसा, तें आमचें थंयच आमी दवरचें न्ही. बदलाक तें आमी परिवर्तन करूंक, तें आमी उसारन बॉक्सान जोडूंक आमी प्रयत्न करूंक जाय. ह्या वेळार जाक्केव जेजूक पळोवच्या आशेन, हांवें बदलूंक जाय, हांवें नवो व्यक्ती जावंक म्हळ्यार एक आशेन जेजूक पळोवंक तो राखून रावता. आनी मोगाच्या भावांनो आनी भयणीनो, एक बरो दीस उदेलो. जेजू तेणें जल्मांत आसतना जाक्केवाक खबर मेळटा, आज जेजू येणेच्यान येता.
त्या देखून कशेपणी वचून ह्या मनशाक हांवें पळोवंक जाय. ह्या मनशा भशेन जायते हांवें आयकलां, सभा संगती हांवें आयकल्यात. कशेपणी मेळोवन त्या मनशाक हांवें मेळोवंक जाय. हांवें होगडायलें शांती, हांवें होगडायलें समाधान पाट घेवंक जाय म्हणून राखोवन आसलो जक्केव. पूण मोगाच्या भावान आनी भयणीनो, एक बेजाऱ्याचें संगत. जेजू बावरे साबार लोक आसलो, हजारांनी लोक आसलो, जक्केवाक पळोवंक जावना. कित्याक तो एक मोठ्याक आसता मनीस खंय वांजेलांत आसा. तुमी लोकाच्या 19 अध्यायात वाचल्यार अपूर्बायन हे घडीत उल्लेख केला. जक्केव मोठ्याक आसता तो देखून जेजू बावरे साबार लोक आसलो, जक्केवाक जेजूक पळोवंक जावना. परतून जक्केवाक निराशा जाली. आज पूण एक पळोवंक आशा आसली, पूण म्हाका पळोवंक जावना. हांवें आतां कशें बदलावण जावचें, हांवें आतां कशें परिवर्तन जावचें, कशें हांवें जेजू तावन बॉक्सांनी जोडचें, कशें हांवें बदलुचें, निराशपण बदलुचें म्हणून बेजार आसल्या वेळार जक्केवाक एक आलोचन येता. वय हांव तशेंच करता, जक्केव धांवता, एका रुखाक सोडता आनी थंयता न्हू जेजूक पळोवंक आशा येता. मोगाच्या भावान आनी भयणीनो, ताचे जिणेंत एकच एक आशा आसतली, हांवें जेजूक पळोवंक जाय. लुकाच्या 19 अध्यायात 3ऱ्या वळीत जक्केवाक जेजूक पळोवची आशा आसतली. अशें रुखाक सोडलो जक्केव, थंय ताणपणी जेजूक पळोवन म्हजे पापाक म्हज्या पातकाक बॉक्सान जोडया म्हणून राखण आसलें जक्केवाक एक बरी खबर आसली. जेजू तेणेच्यान पाशा जाता आनी जेजू जक्केवाक आपयता. जक्केवा सकला देव. मोगाच्या भावान आनी भयणीनो, कितलो व्हरतो संतोश जक्केवाक. तो मनीस कोणूच म्हूण हो नेना. जक्केव कोण म्हूण जेजूक कळीत नातलें, तरी जेजू जक्केवाचें नांव काडना पळयता. आनी ह्या वेळार मोगाच्या भावान आनी भयणीनो, जक्केव कुमसा जाता. कशें तो धाकटो पूत बापे कडेन कुमसा जालो, हांगासर जक्केवी जेजू लागीं कुमसा जाता. म्हणटा कोणाकी हांवें मोस केलो तर 4 वांट्यांनी हांव पाटे दिता. 19 आनी 8 अध्याय 8 वळू. कोणाक हांवें लुकसाण केलां तर 4 वांट्यांनी पाटी दिता. दुर्बळ्यांक म्हजो अर्दो वांटो वांटून दिता. तेदोळ पर्यंत मोगाच्या भावान आनी भयणीनो, पयशे पयशे म्हणून कामावंक आरंभ केलो जक्केव. जेजूक पळयल्यास सडन बदलता. ಜಕ್ಕಾಯ ಪಾಪವನ್ನು ಒಪ್ಪಿಕೊಂಡ ಯೇಸುನ ರಕ್ಷಣೆಯ ಪಡೆದುಕೊಂಡ ಜಕ್ಕಾಯ ಪಾಪವನ್ನು ಒಪ್ಪಿಕೊಂಡ ಯೇಸುನ ರಕ್ಷಣೆಯ ಪಡೆದುಕೊಂಡ ಇಂದಿಗೆ ಈ ಮನೆ ಉದ್ಧಾರವು ಇವನ ಪಾಪಗಳೆಲ್ಲ ಕ್ಷಮಿಸಲ್ಪಟ್ಟವು तेदोळपर्यंत पातका आसली जेजू ताचो कुमसार आयकल्यास जेजू म्हणटा आयच्या दिसा ह्या घराक बादशावी लाभली आयच्या दिसा ह्या घराक बादशावी लाभली इंदिगे ही मने उद्धार वायतू केदळा जक्केव आपणाची पातकां वळखून घेता केदळा जक्केव सुटावे कुमसा जाता जेजू ताची पातकां बोक्षिता आनी थंयसर असल्या कडेन म्हणटा होय अब्राहामाचो पुतू कित्याक पाताक वळखून ताणें बॉक्साने जोडला आयच्या दिसा हाच्या घराक बादशावी आयली आनी होय अब्राहामाचो पूत जाला मोगाच्या भावान आनी भयणीनो अब्राहामाचो पूत जावचें म्हळ्यार अब्राहामा सांगता देवान केल्ल्या सोल्ल्यांत एक जावचें अब्राहामा सांगता आसलो तो संबंध परतून जोडचो मोडूलो संबंध परतून गोडसूचो होच संबंध जक्केवाक मेळटा मोगाच्या भावान आनी भयणीनो आणखी साबार गडीत आसात पूण हांव ती आतां सांगूंक वचना पूण एक संगत ह्या दोनी गडीतांनी आमी पळयलें एकच पातकाची दूख धरचें प्राजीत करचें देवा ते पाटयेचें तोवळ खंडीत आमकांय जेजूच्या त्या सहभागपणांत वांटेले जावंक साध्य आसा देखून ह्या मिसाच्या बलिदाना वेळार ह्या एका देण्या खातीर आमी मागया तेतरेक आमी आयल्या थोड्या वेळांक सर आमी कशेता जेजू आमचे सांगाता आसा आराधना वेळार आनी मागणी आणखी जायते मागणी आसा ह्या वेळार जेजू केवळ ह्या हॉलांत मात्र न्हय बदलाक आमच्या काळजांत येवन दी आनी आमकांय परिवर्तनाक एक बरो अवकाश कर दिवन दी म्हणून ह्या मिसाच्या बलिदाना वेळार आमी मागया आमेन उबी रावून आमचो बोवार्थ आमी आतां परगट उसारया एकाच देवाक सतमंता सर पदवेदार बापतो सर्गा आनी पृथ्वेचो दिसत्या आनी ना दिसत्या सर वस्तूंचो रचणार आनी एका सम्याक जेजू क्रिस्ताक सतमंता देवाचो एकलो स्पूत तो सर काळादी बापा तावन जल्माला देवा तावन देव उजवाडा तावन उजवाड
खऱ्या देवातावन उपजाल्लो खरो देव तो देवातावन जल्माला ताका रसूंक ना बापाच्या सैमाचो ताचे वरवीं सर्व वस्तू केल्यात आम्हा मनशां पासत आनी आमच्या सोडवणे पासून सरकार तावन तो देवलो आनी पवित्र आत्म्या वरवीं अंकार मरयेची उदरी ताणें कूड घेतली आनी तो मनीस जालो आनी आमचे पासून पोंस पिलाताकाल ताका कुर्सार मारलो ताणें कस मरण सोंसलें आनी ताका निकेपिलो आनी पवित्र पुस्तका प्रमाणे तिसऱ्या दिसा तो पुनर्जीवन जालो सरकार सोडलो आनी बापाच्या उजव्याक बसला जिव्यांचे आनी मेल्ल्यांचे मनसुबे करूंक वैभवान तो परतून येतलो आनी ताच्या राजवडकेक शेवट आसचो ना आनी पवित्र आत्म्याक सत मानता ईश्वर आनी जीव दातार तो बापा आनी पुता तावन निपजाला बापा आनी पुता बराबर ताकाय समसरको नमस्कार आनी महिमा फावो प्रवाद्या वरवीं तो उलयलो एकेच पवित्र कथोलीक आनी धर्मदुता वरवीं स्थापलेले देव सभेक सत मानता पातकांच्या बोगसण्या खातीर एक पवित्र स्नान आसा म्हूण मानता आनी मेल्ल्यांच्या पुनर्जीवनपणाक आनी सस्नाच्या जिविताक विश्वासून रावता आमेन देव आमची मागणी आयकाता आनी आमकां आमच्या जिणयेंत ताचें बरेंपण दिवंक आशेता आमकां मागोवंक कळीत आसच्या की सडीत कितें आमकां गरज आसा तसो आत्म्याच्या आस्कार सुस्कारांनी आमचे खातीर विनंती करता म्हणून सांत पावलो आपल्या पत्रांनी आमकां शिकयता आमी आतां परगट तोडी आमची मागणी ताका भेटोवया बापा आमचे मागणे आयक बापा आमचे मागणे आयक मोगळा बापा आमच्या पवित्र सभेच्या मुखेल्यांनी जिने पयनांचे पवित्रपण समजून सर बोवाडती परजेक क्रिस्ताची जिवी आनी पवित्र मंदिरां जावंक देखी बरीच जिने आदर्श फावो करूंक कृपा लाभय म्हूण मागता बापा आमचे मागणे आयक आमच्या देशाच्या आनी समाजाच्या मुखेल्यांनी निस्वार्थपणी वावरून लोकांच्या गरजे स्पंदन करूंक आनी हर एकल्यांच्या जिने पयनार शांत समाधानांचे दूत जावंक तांकां प्रेरीत कर म्हूण मागता बापा आमचे मागणे आयक आमच्या युवा जनांनी आनी भुरग्यांनी बवडतांनी ताचो म्हत्व समजून पवित्र सभेन क्रियाळ सांजे जावन बवडतांत वाडोवंक आनी तांणी तुज्या पुता क्रिस्ता मोगान फरजलीत पवित्र मंदिरां म्हणलें मानून घेवन जियोंक तांकां कृपा लाभय म्हूण मागता बापा आमचे मागणे आयक सोमेस प्रायवंतांचेर आनी कुडीचे ऊन अस्कतकायेन कश्टूंच्या सोमेस पिडेस्तांचेर तुजी काकुळती दीस घाल आनी तांकां बरी भलायकी दिवन बळवंत कर म्हूण मागता बापा आमचे मागणे आयक आमचे देशाचे संरक्षण करच्या सजारांक भलायकी शेतान वावर करच्या वायजांक सर समाज सेवकांक तुज्या आशिर्वादांनी भरून मागता बापा आमचे मागणे आयक एवकारिसाच्या मेजा भोंवती हजर जाल्ल्या आमी सर्वांनी तुजो मोग समजून आमचे जिवी पवित्र मंदिरां करूंक आमकां प्रेरीत करून मागता बापा आमचे मागणे आयक एकडी बर आमच्या हेर त्या सवां खातीर आमी मागया ही रेतीर वार्षिक रेस्तीर तशें ही 100 वरां 360 मिनटां लगभग वर्साचे दीस लॅक केल्यार दिसाक 1 मिनट म्हणलें बरी आमी ते फळादीकपणी करसूंक आमचे थंय उणेपण आसा म्हूण वळखून घेतना देव आपल्या मोगान आमकां संपूर्ण करता म्हणलें वळखूंक आमी देवाचो आदार मागया सेकंड PUC भुरग्यांची परिक्षा कालतान प्रारंभ जाल्या मातसो जाणांक सोमारातावन परिक्षा आसा थोडी त्या परिक्षा आसल्यारय देवाच्या मोगान हांगासर आयिल्ल्यान तांचे खातीर आमी प्रत्येक तरान मागया 9व्या क्लासीची तशेंच वार्षिक परिक्षा बरोवच्या हेर भुरग्यांच्या वडिलां खातीर भुरग्यां खातीर मागया ग्लेन आनी ताचो पंगड गोंयांत आवन ह्या एकच कार्यक्रमा खातीर आमकां देवाच्या मोगांत आनी
देवाच्या दादोसपणांत भाग घेवंक थोडो अवकाश दिवच्या खातीर हांगासर आयल्यात तांच्या खातीर आनी तांची वेवस्था तांची वस्ती आनी हेर सर मांडावळ केल्ल्या खातीर आमी एकडी बोर मागया. तेव्हा आमच्या सरिंजे बापा हांगासर आमी परगट उसारली आमच्या काळजा मनांत हांव तुका भेटयल्ली सर मागणी तूं दयेन स्विकार कर आनी दिसपडटे तुज्या मोगांत आमी वाडोवंक तुज्या आत्म्याच्या सक्तेन आमकां बोळवून कर हें आमी मागता त्याच तुज्या पुता जेजूचे नांवी. तुमकां येदोळ सांगल्या प्रमाणे आयचें दान ह्या रितीरेच्या ल्हान व्हड खर्चां खातीर आमी वापरतले. दयकरन उबी रावात. म्हज्या भाव भयणीनो आनी भुरग्यांनो म्हजें आनी तुमचें हें बलिदान सर पदवेदार देवा बापाक मानता तसलें बलिदान जावं म्हूण मागात. सर्वेस्परा भोव पवित्र देवा तुज्या मंदिरांत एकठांय जावन आनी जेजूच्या कुडी रक्ताचें बलिदान तुका भेटोवन ताच्याच काळजाची भक्ती आमी तुका समर्पिता. ताचे बराबर आमकां तुजें जिवें आनी पवित्र मंदीर कर आनी सगळे आमचे जिवीत तुज्या नितळ मोगाळ काळजाची भक्ती जावं दी. हें आमी मागता तुज्या पुता जेजूचे नांवे. सर्वेस्पर तुमचे सोवे आसो. आमची काळजां उबारुया. सर्वेस्पराक आमच्या देवाक देन वासुया.
सर्वेस्परा पवित्र बापा सर पदवेदार आणि सासनाच्या देवा सर्व काळी आणि सर थंय जेजू क्रिस्त आमच्या समया वरवीं आमी तुका दिन वासूंक फावो हो कायदो नितीसो आणि आमच्या फायद्यासो तुझ्या घराच्या मोगान जेजूचें काळीज लासताले तुजी खरी भक्ती करूंक आनी तुका परिपूर्ण महिमा दिवंक ताचे काळीज जळताले देखून ताणें तुका व्हडा कुशेन आपल्या मरणाचे आनी पुनर्जीवनपणाचे संपूर्ण बलिदान ओपून दिले अशी भेटलेली आपली सुकूड तुझ्या महिमेचे उत्तम मंदिर म्हूण ताणें दाखयले तुझ्या देण्यान ह्या कुडीचे आमी जिवे सांदे आनी त्या मंदिराचे आमी जिवे फातोर म्हूण वळखून समेस्त देवदूतां आनी भक्तां सांगाती तुझ्या महिमेचे कीर्तन आमी निरंतरी गायता बापा करोस तूं पवित्र तूं सगळ्या पवित्रपणाची जर तुज्या पवित्र आत्म्याक धाडून ही देणी पवित्र कर म्हण आमी मागता जावन ती आमकां आमच्या सुमया जेजू क्रिस्ताची कूड आनी रगात आपलेच कुशेन कश्ट मरण सोसूंक वेच्या आदीं ताणें उंडो घेतलो तुका दिन वासून तो मोडलो तो आपल्या शिसांक दिलो आनी म्हळें हो तुमी समेस्त घेयात आनी खायात ही म्हजी कूड तुमचे पासत समर्पणची तेच परी जेवण जातच आनी काल्स घेतली तुका नव्यान दिन वाचलो ती आपल्या शिसांक दिली आनी म्हळें तुमी समेस्त घेयात आनी हंतलें पियेयात ही म्हज्या रक्ताची काल्स नव्या आनी सस्नीक खराराचें हें रगात पातकांचे बॉक्सांनी मेळच्याक तुमचे पासत आनी समेस्त मनशां पासून तें वारोवतलें हें म्हज्या उडासाक करात बोवट तसो गोट परगटुया बापा जेजूच्या मरणाचो आनी पुनर्जीवनपणाचो आमी भक्तीपणी उडास करता आनी हो जिविताचो उंडो आनी सडवणेची काल्स तुका समर्पिता
तुजे मुखार येवंक आनी तुजी सेवा करूंक आमकां फावो केलें देखून आमी तुका दिनवासतांव आनी जेजूची कूड आनी रगत सेवतेल्या आमी मेस्तांक पवित्रत्म्यावर एकठांय कर म्हूण आमी नम्रतायेन मागतांव. सर्वेस्परा अख्खे पृथ्वीचेर विस्तारलेले तुजे पवित्र सभेचो उगडास कर आनी फ्रांस आमच्या भग्यान बापा, पिटर पावल आमच्या गोळी बापा आनी सगळ्या याजाकी वर्गा बराबर तिका प्रिती मोगांत वाडय. पुनर्जिवंतपण असो बुरवसो दवरून मेल्यांत त्या आमच्या बाबा भयणींची काकलूत कर. तांकां आनी इश्टगतीत मेल्ल्या समेस्तांक तुजें परजळीत मुखामोळ पळोवंक फावो कर. आम समेस्तांची दया कर आमी मागता. अवंकार मरे देवाचे माये संगती भाग्यवंत जुजे दिसपती भाग्यवंत धर्मदूत आनी सर्व काळी तुका मांडवल्यांत त्या सगळ्या भक्तां बराबर ससच्या सुखांत आमकां वांटो दी. तांच्या सांगाता तुजी महिमा गावंक आमकां फावो कर. जेजू क्रिस्ता तुज्या पुता वरवीं. Dios Jesu वरवीं, Dios Jesu सांगाता, Dios Jesu थंय पवित्र आत्म्याच्या एकपणान सरपदवेदार बाप्पा सर्वंदनानी वैभव तुका ससनाच्या ससना. देव आमचो मोगाळ बाप वेचीक पुताच्या वापारींत तो आमकां राखून रावता, तो आमकां बक्षिता, तो आमकां ताच्या मोगान वेंगून सांबाळटा. त्या बापाचेर विश्वास दवरून जेजून आमची सोडवण केली. कश्टांवारा वेळार, पिडेशिडे वेळार, सुलवणे वेळार, जिनियेंत आकांत निरास भक्ताना सयत तो आपल्या पुता संगी आनी आत्म्या मारिफात आमच्या जिनियेंत आसा. कुमगारांत ताच्या पुताच्या मासा रक्ताचे जेवण सेवूंक आमी आयती जाताना जेजूचे मागण्यांत आमी भक्तीन म्हणया. आमच्या बापा सर्गींच्या तुजें नांव पवित्र जावं, तुजें राज आमकां येवं, तुजे कुशी सरकार जाता तशी संवसारांत जावं. आमचो दिसपडटो ग्रास आज आमकां दी आनी आमी आमचेर सुकलेल्या मुक्षितांव तशें आमची पातकां बोगोस आनी आमकां ताळणेन पडोवन दिवं नाका, पूण वायटांतली आमकां निवार. सर्वेस्परा सर वायटांतली आमकां निवार दया करून ह्या जिवितांत सवस्काय आमकां दी. सर्गींचे भाग आनी आमच्या सुडवंदारा जेजू क्रिस्ताचें येणें बुरवशान अत्रेकतल्यांक आमकां तुजे उदार काकुळतीन सर पातकांतली सुटय आनी सर्व आकांतांतली वाटय. सुमयान जेजू क्रिस्ता तुज्या धर्मदुतांक म्हळें तुमकां शांती दवरता, म्हजी शांती हांव तुमकां दिता. आमच्या पातकांचेर न्हय पूण तुज्या पवित्र सभेच्या बावडताचेर दिश्ट घाल आनी तुज्या कुशे प्रमाणे तिका शांती दी आनी एकवटान सांबाळ. तूं जियेताय आनी राजवट चलयताय ससनाच्या ससनाक. सुमयाची शांती सदांकाल तुमचे सोबे आसो. एकामेकाक शांती दिवया. ही देवाची शेळी संवसाराचें पाप काडटा ती.
शिडयेच्या जेवणाका पयलीं ती सर्व सुभागी तूं म्हजे भितर येवचें म्हाका फावो ना म्हज्या उतरानच म्हाका भलायकी मेळटली. सोदनी तो बरो गवळी पळय हांव ती शेळी तुका सुकोवन गेल्ली म्हणून जेजू बऱ्या गवळ्या ह्या कंतारांत आमी म्हणटा. आमच्या काळजांत आयिल्ल्या जेजूक अर्गां दिवन सम्या गवळ्या म्हज्या सम्या अर्गां तुका हें कंतार आमी आतां भक्तीन म्हणया. Osla
सौम्या उपकार तुजो पोस्ताय सदां दिवतो मोजो समर्पिलो सौम्या गौऱ्या तुझ्या सौम्या ऐका तुका सगळी काळात तुवें पोसताय म्हाका सौम्या ऐका तुझ्या वेदीचेर दळबारांच्या सर्वेस्परा म्हज्या राया आनी म्हज्या देवा गिरपोजांक पुरयान मेळटा बिडार आनी पाकोळ्यांक पिलां काडूंक आयतो आसा गोंटेर तुज्या घरान बिडार घेतात ती सगळीं बागी दीस रात ती तुजी वांकडणी करीत आसात प्रार्थुया भोव पवित्र आनी मोगाळ बापा तुज्या घरांत आमकां एकठांय करून तुवें आमकां तुज्या भुरग्यांच्या जेवणान जेजूच्या कुडीन आनी रक्तान दोशी केल्याय ह्या व्हडा उपकारा पासून आमी तुका दिनवासता ह्या जेवणान जेजूच्या मरणांत आनी पुनर्जीवनपणांत आमकां तुवें वांटो दिलाय देखून ताच्या जिवान अदीक अदीक भरलेले सांदे आमकां कर आनी ह्या परी नैन्स ह्या फातरांच्या मंदिरांत पूण आमच्या अख्ख्या जिणयेन तुजी भक्ती करूंक आमकां कृपा दी म्हूण आमी मागता तुज्या पुता जेजूचे नांवें आमच्या काळजांत आयिल्ल्या सुम्याक आमी आतां आराधन करया आनी संगता कंतार गावया ये देवा बापा तूं सर्गींच्या पदऱ्याब आतां आनी एक घडयेन हांगासर पवित्र क्रमेंत हाडून येतलो आनी त्या वेळार आमी ह्या आमच्या सुम्याक आराधन करूंक आयतीं जावया कीर्तन 103 आत्म्या म्हज्या सर्वेस्पराची स्तुती कर म्हणजे सगळ्यांत तस्करन ताची स्तुती करूं मोगाच्या भावन आनी भयणीनो उड्या रोपार जेजू आमचे मुखार
हांव तुमकां अनाथ करचो ना, सदांच तुमचे सांगात आसा म्हणलो जेजू उंड्या रुपार आमच्या मुखार आसा. ह्या आमच्या सोम्याक आमची तकली बागोवया आनी नमस्कार करुया. जायती आजापा केलो जेजू, सबार पिडेस्तांक गुण केलो जेजू, गालिल्या सरोवरांत मासली पाकच्या त्या पागींक आपयलो जेजू उंड्या रुपार आमच्या मुखार आसा. आमकां हर एकल्या की ताणें सांगचें उतार, हांव सदांच तुमचे सांगात आसा, तुमी भियोवची गरज ना. तो इमॅन्युएल जावन आसा. मोगाच्या भावानो आनी भयणीनो, देव आमचे सांगाता. जाय की हे आमचे वर्तें भाग ह्या फावो केल्या देवाक आमी अर्गान दिवया, ताची आमी स्तुती करुया, ताका आमी अर्गान दिवया. सर आमी उबे रावनो एक घडी भर ह्या सोम्याची आमी स्तुती करुया. हालेलुया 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 हालेलुया. व्हडा ताळेन आमी ताची स्तुती करुया. सदांच आमचे सांगत आसतो जेजू उड्या रुपार आमच्या मुखार आयला. ह्या आमच्या सोम्याक आमी स्तुती करुया. हालेलुया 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 ला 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 हालेलुया हालेलुया ला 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 हालेलुया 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 हालेलुया. Come Holy Spirit, come Holy Spirit, touch them Lord Jesus. Come Holy Spirit, come Holy touch them, heal them from all sickness Lord Jesus, heal them from all their sickness. Thank you Jesus, praise you Jesus, bless us Jesus, touch us Jesus, heal us Lord Jesus, heal us Jesus. Thank you Jesus, thank you Jesus, thank you Jesus. कीर्तनकार म्हणटा मोगाच्या भावान आनी भयणीनो, कीर्तन 115 वळू 17. मरून गेल्यान ती फोंडांत आसात, ती देवाची स्तुती करूंक सकनात, पूण आमी सर्वेस्पराची स्तुती करता, आजुनूय आमी जिवंत आसा. पळया कीर्तनकार म्हणटा 115 17 बी वळू, मरून गेल्यात ती फोंडांत देवल्यात, ती देवाची स्तुती करूंक सकनात, पूण हांव मोगाच्या भावान आनी भयणीनो आजुनूय जिवंत आसा, आजुनूय सोम्याच्या हातांत आसा, देखून म्हाका स्तुती करूंक शकता. देखूनच कीर्तनकार म्हणटा हांव मरता पर्यंत जीव आसता पर्यंत हांव ताची स्तुती करतलो. ನನ್ನ ಉಸಿರಿರುವ ದಿನವೆಲ್ಲ ನಾ ಮಾಡುವೆ ನಿಮಗೆ ಆರಾಧನೆ. ಸಕಲ ಸಂಗತ ಆಮೆ म्हणूया. ನನ್ನ ಉಸಿರಿರುವ ನಾ ಮಾಡುವೆ ನಿಮಗೆ ಸಕ್ಕಡ್ ಒಡತಾಳೆ ಸಂಗತ. ನನ್ನ ಉಸಿರಿರುವ ದಿನವೆಲ್ಲ ನಾ ಮಾಡುವೆ ನಿಮಗೆ ಆರಾಧನೆ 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 ಯೇಸುವಿಗೆ. ಸಕಲ ಸಂಗತ ಆರಾಧನೆ ಆರಾಧನೆ ಯೇಸುವಿಗೆ. ನನ್ನ ಉಸಿರಿರುವ ದಿನವೆಲ್ಲ ನಾ ಮಾಡುವೆ ನಿಮಗೆ ಆರಾಧನೆ. मोगाच्या भावान आनी भयणीनो, जायते बोटी जेजू आमच्या सांगातना म्हणलें आमकां बसता. जायते बोटी जेजू आमचे तोंड पयस केला, आमचे मागणी आयकना म्हणून आमी दुसोता. पूण मोगाच्या भावान आनी भयणीनो, जेजू इमॅन्युएल जावन आसा, सदांच आमच्या सांगाता आसता. काल न्हिदले मनीस आज नात, पयणाऱ्याचे मनीस घरा पावतात शाबीत म्हणून आमकां सांगूंक साध्य ना. पूण जेजून आमकां राखला, सदांच आमच्या सांगाता रावनो, आमच्या उजव्याक आमच्या दाव्याक, आमच्या वयर आनी आमच्या फाटल्यान आनी मुखल्यान आसोन सदांच आमच्या सांगाता ताणें पयन केला. देखून खंडीत ताची आमी स्तुती करूंक योग्य. देखून ताणें आमच्या जिणेंत केले सर उपकार आमी उगडासा काडुया. ಎಷ್ಟೊಂದು ಉಪಕಾರ ನನ್ನ ಜೀವಿತದಲ್ಲಿ ನೀ ತಿಳಿಸಿರುವೆ యేసయ్య. ಎಷ್ಟೊಂದು ಉಪಕಾರ ನನ್ನ ಜೀವಿತದಲ್ಲಿ ನೀ ಮಾಡಿರುವೆ యేసయ్య. ಸಕ್ಕಡ ಸಂಗತ. ಎಷ್ಟೊಂದು ಉಪಕಾರ ನನ್ನ ಜೀವಿತದಲ್ಲಿ ನೀ ಮಾಡಿರುವೆ యేసయ్య. ನನ್ನ ಪ್ರಾಣ ನೀ, ನನ್ನ ಬದುಕು ನೀ, ನನ್ನ ಪ್ರಾಣ ನೀ, ನನ್ನ ಬದುಕು ನೀ,
ಎಂದೆಂದು ನಿಮಗೆ ಆರಾಧನೆ ಎಂದೆಂದು ಆರಾಧನೆ ನನ್ನ ಉಸಿರಿರುವ ದಿನವೆಲ್ಲ ನಾ ಮಾಡುವೆ ನಿಮಗೆ ಆರಾಧನೆ ನನ್ನ ಉಸಿರಿರುವ ದಿನವೆಲ್ಲ ನಾ ಮಾಡುವೆ ನಿಮಗೆ आराधने मोगाच्या पावनाने बेडीनो कीर्तनकार म्हणता 103 वळींत तिसऱ्या वळींत देवाची स्तुती केल्ले वरवीं सगळे तुज्या अपराध तो बक्षिता तुजो जीव फोंडांतलो तो निवारता आनी तुजी पिडा पयस करता कीर्तन 103:3 सगळे अपराध तुजे तो बक्षिता केदळा आमी सोम्याची हात उबारून स्तुती करता केदळा ताका आमी अर्गां दिता ताणें केल्ले उपकार आमच्या जिणेंत आमी आटयता उडासा काडता तो वळू सर म्हजी पातकां बक्षिता मातणे सर पिड्यांतलें तो म्हाका पयस करता आनी म्हजो जीव फोंडांतलो राखता म्हळ्यार आमी मोराणा म्हणलें न्ही पूण मेल्यारय तो म्हजो आत्मो राखता म्हाकाच्या भावान आनी भयणीनो स्तुती करचें कीर्तन करचें दाविदाच्या आमी कीर्तनाकारांत कीर्तनाच्या पुस्तकांत पळयता साबार पोटी दावीद राय जे देवाची स्तुती करनासलो कित्याक देवान ताच्या जिणेंत जायत्या जापां केल्ली जायते बरेंपण केल्लें देखून तो ताका अर्गां दिता एक जावन वडलो ब्रदरान एक फावटी सांगलें हांगासर ब्रदर ग्लेनान दाविदान सोम्या मुखार सर्वेस्पराच्या आर्क पेटे मुखार नासचें ताका लज बगना दाविदाक लज बगना तो नागडोस जाल्लो खंय ताच्या आंगाच्या वस्तूर गळ्ळे खंय आर्क पेट वेता आसतना तो पुरशावाच्या मुखार आसलो आनी सर्व मुखार नासोन येतलो एक राय जावन तूं नाचताय नेंगे म्हूण ताची बायल मिकायल ताका दुर्सली उपरांत पूण मोगाच्या भावान आनी भयणीनो दावीद म्हणटा हांव सर्वेस्पराच्या देवा मुखार हांव नासलो सगळो संवसार आनी रचणार आसा केल्या ह्या मनशा मुखार ह्या देवा मुखार हांव नासलो म्हाका लज कित्याक देखूनच ते एक स्वापिरबाचें गीत दाविदानंते नाट्यवाडी देवाना निन्ना स्तुतिपे सांगात आमी म्हणया दाविदानंते नाट्यवाडी देवाना निन्ना स्तुतिपे सकट सांगाता दाविदानंते नाट्यवाडी देवाना निन्ना स्तुतिपे ಕೈತಾಳದಿಂದ ಮಾತಾಳೆಯಿಂದ ದೇವಾನ ನಿನ್ನ ಸ್ತುತಿಪೇ ಕೈತಾಳದಿಂದ ಮಾತಾಳೆಯಿಂದ ದೇವಾನ ನಿನ್ನ ಸ್ತುತಿಪೇ ಯೇಸುವೇ ಸ್ತೋತ್ರ ಯೇಸುವೇ ನಮನ ಯೇಸುವೇ ಯೇಸುವೇ ಸ್ತೋತ್ರ ಯೇಸುವೇ ನಮನ दाविदानंते दाविदानंते नाट्यवाडे देवाना निನ್ನ ಸ್ತುತಿಪೇ अनेक बोटी दाविदानंते नाट्यवाडे देवाना निನ್ನ ಸ್ತುತಿಪೇ O sacrament most holy, O sacrament divine, all praise and all thanksgiving be every moment thine. O sacrament most holy, O sacrament divine, all praise and all thanksgiving be every moment thine. Hallelujah, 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 hallelujah,
Praise you, Jesus. Thank you, Lord Jesus. Hallelujah. Thank you, Jesus. Praise you, Jesus. Thank you, Lord. Hallelujah. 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 Praise you, Jesus. Change my heart, oh God. Make it ever new. Change my heart, oh God. May I be like you. Change my heart, oh God. Make it ever new, make it ever new. Change my heart, oh Lord. Change my heart, oh God. May I be like you, may I be like you. You are the potter, you are the potter. I am the clay. Mold me and make me. Mold me and make me. This is what I pray. Change my heart, oh God. Make it ever new. Change my heart, oh like you. Change my heart, oh God. Make it ever new. Change my heart, oh God. May I be like you. Praise you, Jesus. आम्ही देवाक वखाणुया ताका दिन वासुया काळजांचोन ताजो मोग करुया ताचें नांव उच्चारुया ताचें नांव आमचे ओंठार हाडुया वेळार सगळीं म्हणुया जेजू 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 तूं पोदवेदार मोगाडा जेजू तूं राजाचो राजा तूं मोगाड जेजू आमच्या काळजांक आयलाय एने वेळार आमचे मुखार आसाय तुका आमी वाखाणटा तुकाच आमी दिन वाचता जेजू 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 जेजू
Jésus, Jésus, tu poți dar, tu poți dar raza raza, mulțumoso Jésus, tu mulțumoso Jésus. Moce caris podol, tunți mozo Jesu, moce caris tujen sarkele kor. Everar somia tuje somkarami asam. Amce caris, amce mon, amce dan soglen tukalo. Tunți amco Jesu. Tunți amcomo. Jésus, Jésus, tu poți dar raza, tu smoso Jésus. Tu cața larga di ta, tu cața din noastră, tu ce sarcocona, tu ce ordo deuna, tu smoso Jésus. Soclimulia, Jésus. Jésus, tu poți dar raza, tu smoso Jésus. Am ce suc duc, am ce aiz, am ce cal, am ce porva, am ce falea, socne tu ce ați atant, Jésus. Tu am că oricota, tu am ce cal zana, tu am ce jivit zana. Tu riastona somia, tu am ce jivit, am ce patok porunastana, am ce mokota. Am ce mogan tu lastai. Somia ami zai tipat kankeliant. Somia ami तुझे पोइस गेल्या तुका आमी मोगान पळोवंक ना आमचें जिवीत सोम्या आमी सारकें तुका जाय तशें जिवंक ना आमकां बोगोस सायबा हे वेळार सोम्या आमचें जिवीत हे ओगीचपणा वेळार आमचें जिवीत आमच्या दोळ्या मुखार हाडून तुझ्या पांया सोरशीन दवरता सोम्या कांयच लिपोवंक जायना सोम्या तुज्या दोळ्याशी तूं सगळो जाणा हांव कोण तो हांव खूंय गेला तो हांव कसलें जिवीत जियेला तो तूं जाणा सोम्या हे वेळार हांव कुमसार जाता आनी तुकाच तुजे कडेन मागता हांव बोगोस सायबा म्हजी पातकां पोरजोटपणान आमी जिवीत जियेला बोगोस सायबा नाका तें हांवें म्हज्या मोबायलाचेर पळयलां बोगोस सायबा जेन्ना तुका हांवें वेळ दिवंक जाय आशिल्लो तो हांवें तुका दिवंक ना बोगोस सायबा जाय तो वेळ हांवें सोऱ्यांत ओ सिगरेटीन ओ जायते जे तुका आवडना जेजू तातूंत हांवें देपदिकायेंत हांवें म्हजें जिवीत सारलां बोगोस सायबा म्हाका
म्हजे पोतिनी कडेन म्हजे पोती कडेन म्हजे भुरग्यां कडेन वो म्हजे आवय बापाय कडेन हांव झगडलां राग दवरून हांव रावलां सोम्या बोगोस म्हाका बोगोस आयला जेजू तूं खुर्सार खेळायो आनी उमकाडलो तुवें रोगोत म्हजे खातीर वावयलें म्हाका सुटका दिवंक तूं जियेलो हे संवसारांत आयलो म्हजे चिंतून तूं आयलो सोम्या म्हजें पातोक काडूंक तूं आयलो तूं म्हजें पातोक जावन खुर्सार उमकोडलो हे व्हड मोगा खातीर सोम्या हांव तुका आर्गां दितां हालेलुया हालेलुया आर्गां तुका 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 praise you Jesus shari ala la ala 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 shiri di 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 ala la ala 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 shiri shiri ala la ala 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 shiri ala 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 Praise you, Lord. Praise you, Jesus. Thank you, Lord. Hallelujah. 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 Kakut sartu somya doya tuji ham pacarta Kursar tuka kirai loi rogot tuje waoile Koru mochi sudka Kakutsar tu somia Kakutsar tu somia Doya tuji ham pacarta Doya tuji ham pacarta Kursar tuka kirai loi Kursar tuka kirai loi Rogot tuje waoile Koru mochi sudka Kakutsar tu somia Kakutsar tu somia Doya tuji ham pacarta Doya tuji ham pacarta Kursar tuka kirai loi Rogot tuje waoile Koru mochi sudka Koru mochi sudka Koru mochi sudka Sogli ekatarian moduya Jesus Jesus तुकाच पदवी आसा सोम्या तुकाच पदवी आसा हे जिवितांत जे आमी पातकी जिवितांतली जियेता त्या जिवितांतली आमकां सुटका दिवपाक तुकाच कृपा आसा तुजे कृपेन आमकां बोर सोम्या हे वेळार बोदोल आमचें जिवीत
तुजे उजवाडांत आमकां चलोंक शिकय. आमचें पातकी जिवीत सोडून तुज्या मार्गार चलोंक आमकां वाट दाखय. तुज्या मोगाशी आमकां कोर. आमचें मन बदल सोम्या. आमचें जिवीत बदल. Heal me, Lord. Heal me. Heal me, Lord. Oh, heal me, oh Lord, and I will be healed. Save me, and I will be saved. I believe, Lord God. Heal me, oh Lord, and I will be healed. You are the one I pray. You are the one I pray. Pecoi somia, pecoi somia. And jivi moje patkan lomaga sudoi pekui somia tuja ekats utra lukat sawarga dita. Sounding wasta Pekoi somia en jirit moje patkan lomaga soroi Pekoi somia tuja Kautra Tukats Awargadita Tukats Andi Wasta Tukats Awargadita. Praise you, Jesus. Hallelujah, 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 hallelujah. Hallelujah, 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 hallelujah. Hallelujah, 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 hallelujah. Hallelujah, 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 hallelujah. Shiri-di-di-di-di-di, hallelujah, hallelujah, hallelujah. Shiri-di-di-di, hallelujah, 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 hallelujah. Shiri, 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 shiri. Shiri, hallelujah, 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 hallelujah. Praise you, Jesus. Thank you, Lord. Hallelujah, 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 hallelujah. Praise you, Jesus. Thank you, Lord Jesus. Thank you, Lord. We pray, Lord, for your anointing. Somya Jesu, आम्ही खाट सांगतान थाव घेतला की आम्ही पातकी जिवीत सोडटल्या आनी तुजे वाटेन चलतल्या. तुजेर विश्वास दवरून सोम्या ही वाट आमी चलतल्या. आनी तुवें म्हणलां हांव तुमकां एकटो दवरचो ना, म्हजो पवित्र आत्मो तुमकां धाडटलो. सोम्या जेजू, तुजे उतरार आमी पातयेता. तुजें एकूच उतर सोम्या आमचें मन, आमचें जिवीत, आमचो संवसार बदलता. आनी तेच उतरान सोम्या आमी जाणाव आनी आमी पातयेता. तूं आपलो पवित्र आत्मो हे वेळार हांगा देंवयता. आमकां सगल्यांक तुज्या उज्यान लासता.
तुझ्या मोगान आमकां लासता पेटोयत जो उजो आमच्या जिवितान हालेलुया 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 सगळीं देवाक वाखाणुया हालेलुया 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 शेरियाला याला शेरियाला याला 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 शेरिरिरिरिरि याला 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 शेरियाला याला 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 शेरिरिरिरिरि याला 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 शेरियाला याला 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 शेरिया Welcome, Holy Spirit. We are in your presence. Fill us with your power. Oh, live inside of me. Yokar povitro. Yokar povitro. तुझे सोर्शी आयल्या तुझे सोर्शी आय बोर आमकां तुझे शोकते बोर आमकां तुझे शोकते राव आमचे सोर हात उबारून आनी एकदा म्हणया युकार पवित्र तुझे सोर मी आयल्या तुझे सोरशी आयल्या बोर आमकां तुझे शोकते बोर आमकां तुझे शोकते राव आमचे सोरे तू जिवें उदक सासनीक व्हांव ती जोर सासनीक व्हांव ती जोर बुजवण आनी बुद्धी ना बुजवण आनी बुद्धी ना आत्म्या बिराको मोगान म्हणुया तुझे बी उदक तुझी सासनीक व्हांव ती बुजवण आनी बुद्धी ना आत्म्या बिराको युकार पवित्र तुझे सोरशी आयल्या तुझे सोरशी आयल्या बोर आमकां तुझे शोकते बोर आमकां तुझे शोकते राव आमचे सो मोगान आनी एकदा म्हणुया युकार पवित्र तुझे सोरशी आयल्या तुझे सोरशी आयल्या बोर आमकां तुझे शोकते बोर आमकां तुझे शोकते राव आमचे सोर तू जिवें उदक सासनीक व्हांव ती जोर बुजवण आनी बुद्धी ना आत्म्या बिराको तू जिवें उदक सासनीक व्हांव ती जोर बुजवण आनी
सासनीक वावतीसो बुजवून आनी बुद्धीना आज्ञा मिराको युकार पवित्रा तुझे सोर्शी बोर आमकां तुजी शक्ती राव आमचे सगळे एका ताळान एका मोगान म्हणुया हात उबारून युकार पवित्रा तुझे सोर्शी आयल्या तुझे सोर्शी बोर आमकां तुजी शक्तीन बोर आमकां तुजी शक्ती राव आमचे सोवे हालेलुया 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 शेरी हालेलुया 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 शेरी हालेलुया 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 शेरी दी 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 शेरी Yeshu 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 Hallelujah Hallelujah Shiri Hallelujah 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 Shiri. Let us bow down, let us kneel and bow down to our God. Hallelujah, hallelujah. आमच्या देवाक नमस्कार करूया. Hallelujah, hallelujah. ताका दिन वासूया या वेळार तूं आमच्या सोबी आसा म्हणून. Hallelujah, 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 hallelujah. तुम्ही कळवळचेर सोड सोडा देवाचेर आनी म्हजेर विश्वास दवरा. म्हज्या बापाच्या घरांत जायतीं कुडां आसात जो हांव आदी सोदो वा कियेक. मोगाच्या भावान आनी भयणीनो जायते फावटी आमी कळवळटा देवाचेर विश्वास सांडटा आमचेर आमकां बरोवसो आसना. पूण देवाचें उतर आमकां सांगता तुमी कळवळचेर सोड सोडा. म्हजेर विश्वास दवरा म्हज्या बापाचेर विश्वास दवरा. मागात तुमी घेतल्यात सोदात तुमकां मेळटलें. बडयात तुमकां उक्तें जातलो म्हणलो सोमी उड्या रुपार आमच्या मुखार आसा. तो आमकां बरोवसो दिवंक आयला धैर्य दिवंक आयला आमकां विश्वासान वाडोवंक तो आमकां कोमो करता. मोगाच्या भावान आनी भयणीनो देवाचें उतर मातेवाचो 9 अध्याय पयली वळ अशें म्हणटा फकत ताचें आंग वस्तू रापडल्यार पुरो हांव गूण जातली. फकत ताचें आंग वस्तू रापडल्यार पुरो हांव गूण जातली. मोगाच्या भावान आनी भयणीनो 12 वर्सां तावन रक्तस्त्रावाच्या पिडेन ओडवळची एका स्त्रियेची उतरां जायते तिका आसले पूण सगळे तिणें होगडायल्ले. पयशे आस्त सकड आसले पुरा धाकटेरांक तिणें कस केल्ले. पूण मोगाच्या भावान आनी भयणीनो ती जेजूस तशी येवना. ती जेजूस अशी येवना आसल्या पयशांचेर तिचे पातयेने आसले देखून तिका गूण जावन नातले. पयशे काबाज जाले आस्त काबाज जाले सबार धाकटेरांक मेळ्ळी खंयचोय धाकटेर तिका गूण कसो तिका दिसोना. पयशेच मुक्त जाले शिवाय आस्त काबाज जाले शिवाय पिडा तिची पयस जावना. मोगाच्या भावान आनी भयणीनो ध्यान करा 12 वर्सां तावन रक्तस्त्रावाच्या पिडेन एक स्त्री वळवळतली. 12 वर्सां तावन आंगात तावन रागात गेल्यार कितें जाता आमकां कळीत आसा. निशक्त ती जावन आसली सकत तिका नातली सोलोग तिका असाध्य जाल्ले. देखून मोगाच्या भावान आनी भयणीनो जायते धाकटेर जशीन गेले हो धाकटेर म्हाका गूण करीत तो मनीस म्हाका गूण करीत तो पंडीत म्हाका गूण करीत म्हणून जायते कडेन गेल्ली आसले सगळे होगडायल्ले म्हणटा देवाचे उतार मातेवाचो 9 अध्याय 20 हांगा तावन तुमी वाचल्यार हें तुमकां कळीत जाता.
असले सकड होगडायले उपरांत मोगाच्या भावान आनी पयलीनो तिका एक बरी खबर मेळटा जेजू नजरेतगार म्हणलो एकलो आसा ताचे सशी तूं गेली तर खंडीत तुजी पिडा गुण करतले कित्याक जेजू नजरेतगार साबाराची पिडा पयस केल्या मेल्ल्यांक सेती ताणें जीव केला असलो एक मनीस आमच्या मदें आसा देवाचो पूत म्हूण ताका म्हणटात मसिया म्हूण ताका म्हणटात त्या देखून तूं ताचे सशीन गेली तर खंडीत गुण जाताय मोगाच्या भावान आनी भयणीनो स्त्रियेक एक बरी खबर मेळ्ळी खंडीत ह्या मनशाक हांवें मेळोवंक जाय ह्या मनशाक म्हणजे दूख हांवें उसारूंक जाय म्हजी पिडा ताका सांगूंक जाय ताचे तोंड हांवें गूण जावंक जाय म्हणून आशेवून आयिल्ली ती स्त्री मोगाच्या भावान आनी भयणीनो कितें पळयता जेजू बावारे साबार लोक आसलो जेजू बावारे हजारांनी लोक आसलो पिडा गुण जावंक ताचे उतर आयकूंक ताका आपणूंक म्हणून आत्रे गुण राखण आसल्या मोगाच्या भावान आनी भयणीनो ह्या वेळार ह्या स्त्रियेक परतून निराशा भोगली कित्याक हांवें ह्या मनशाक कशें आपडचे पयले सुवातेर हांव एक अशुद्ध स्त्री म्हाका सकत येना आनी हांव एक स्त्री ह्या लोकां केटी मदें हांवें कशें वशयेत तिका भिरांत दिसली हांवें ह्या मनशाक कशें आपडयेत इतल्या लोकां मदें हांवें ह्या मनशाक कशें विसारयेत म्हजी पिडा गुण कर म्हणून परतून मोगाच्या भावान आनी भयणीनो ती स्त्री निराश भोगता परतून ती पाटी सरता कितें करचें मोगाच्या भावान आनी भयणीनो देवाचें उतार म्हणटा त्या मनशान म्हाका आपडना तर व्हडली हांवें ताका आपडल्यार ताच्या वस्त्राचे पोंत आपडल्यार पुरो खंडीत हांव गुण जातली म्हळ्यार बरोवशान मोगाच्या भावान आनी भयणीनो देवाचें उतार म्हणटा भियान आनी भियान म्हणले बरी ती स्त्री जेजूच्या वस्त्राचे पोंत आपडता आनी थंयसर राज करता मोगाच्या भावान आनी भयणीनो प्रेज द लॉर्ड प्रेज द लॉर्ड प्रेज द लॉर्ड हांव मिसावांत आसलो तुमकां दोळो सांगलें हांव एका नव्या ते मिसावार आसलो हांवें थंयसर ल्हानशें कोपेल बांदिल्लें थंयच्याच थोड्या लोकांक सांगाता घालून क्रिस्तांव न्हय ती थंयच्याच थोड्या लोकांक सांगाता घालून आमी मागणें करतले हांव एक फावटी मोगाच्या भावान आनी भयणीनो पयले फावटी एक स्त्री आयली थंयसर तिचे केप्पाट तांकां सुजूल्लें ती दोगां धाकट्यान गेल्ली काही दोगां धाकट्यान म्हळें तुवें रिपोर्ट घालचें तिका म्हळ्यार तें समजोवना तुवें धाकट्यान तावडू रिपोर्ट हाडचे परीक्षा करचे बायोप्सीक तुजे आंगाचे येयल्ले मास धाडचे म्हूण सांगलें गे तिका तें समजोवना पूण मोगाच्या भावान आनी भयणीनो तिका कोणेंय सांगलें गे थंयसर एक इगर्ज आसा त्या इगर्जेंत एक पास्तार आसा ते आमकां पाद्रे म्हणटले पास्तार म्हणटाले थंयसर एक पास्तार आसा तांणी मागणें करतात त्या मागण्यांक तूं वचूं खंडीत तूं गुण जाताय कोणेंय तिका सांगलें पूण मोगाच्या भावान आनी भयणीनो आमची इगर्जली भितर आसली सोदून ती आयिल्ली कोणेंय तिका सांगलें काय हांगास आसा येदें गेल्यार तुका ती इगर्ज मेळटा आनी ती इगर्जेक आयिल्ली आनी तो आयकतार मोगाच्या भावान आनी भयणीनो सदांच थोडे सिस्टरांक मात्र मीस करचें आसलें उपरांत आसल्या थंयसर आमी आराधन करनासली हांव ही स्त्री आयिल्ली कोणाकय वळोवंक ना आयिल्ले कुडले येवन एका स्त्रियेक ती भेटून अशें म्हणूंक लागली तिणें म्हाका दाखयलें म्हजीशी आयली हांवें सांगलें हांव जेजू न्हय हांव एक पाद्रे मात्र हांव मागणें करता वय त्या देखून आमच्या आतां आराधन चलता त्या आराधनान तूं मागणें कर जेजूक स्तुती कर तो वळू खंडीत जेजू तुका गूण करता म्हळें हांवें मोगाच्या भावान आनी भयणीनो त्या उतराचेर ती पातकीन कित्याक म्हळ्यार दुबळी स्त्री तिका दुसरो कितेंच आधार नातलो धाकट्यान सांगलें तिका समजोवना आनी दोगो धाकट्यार आशिल्ले परीक्षा करूंक तिचे कडेन पयशे येनातले देखून ती व्हडा बोरवशान म्हणलें बरें इगर्जेक जेजू सशीन आयिल्ली आनी आमी थंयसर मीस जाल्ले पयलेच आमी आराधन सुरू केल्लें स्तुती सालू जयानी नागे येसु नामा स्तुती सालू जयानी नागे सांगाता म्हणया स्तुती सालू जयानी नागे येसु नामा स्तुती सालू जयानी नागे सकट सांगाता स्तुती सालू जयानी नागे येसु नामा स्तुती सालू जयानी नागे ಸ್ತುತಿ ಸಲು ಸೈತಾನ ಓಡಿ ಹೋಗುವನು ಸ್ತುತಿಸಲು ರೋಗವೆಲ್ಲ ನೀಗಿ ಹೋಗುವುದು ಸ್ತುತಿಸಲು ಸೈತಾನ ಓಡಿ ಹೋಗುವನು ಸ್ತುತಿಸಲು ರೋಗವೆಲ್ಲ ನೀಗಿ ಹೋಗುವುದು
ಸ್ತುತಿ ಸಲು ಜಯ ನಿನಗೆ येसु नामा स्तुती सलो जय निनागे. अशा मगाच्या भावना आणि बहिणीनो जायती गीता गावणू देवाच्या उतराचेर आमी नियाळ करनासतना अयंस गीत गायत असताना तिथेही सरस पडता ती स्त्री. जायतो वेळ त्या स्त्रियेक मोतूच नातले बरी 3 साठ पडले उदक घाल्या तरी ती उठवना. आमच्या मागणी अशेच स्तुती करनासल्या देवाच्या उतार आमी सांगून उरता आसल्या लास्ट जावन चपयले ते उठली आणि म्हणाले म्हाका कोणेगी लुटून गेल्ले बरें जालें, म्हाका कोणेगी लोटून घाल्ले बरी जाले, हांव पडली आणि कितें जालें म्हणल्यार म्हाका कळीत ना. म्हाका पावन आनी बहिणीनो हांगासरी असलेंच एक अजाप जालें. म्हाका आपटले कोणे, म्हाका कोणे आपटले. जेजुनीसाचे सवाल त्या स्त्रियेन जरच्या वस्त्राचे पोंत आपटले ती गूण जाली आणि जेजूक ते कळटा. जेजू म्हणटा म्हाका आपटले कोणे. शिसांक हांसो आयलो जावं पुरो मोगाच्या भावान आनी भयणीने. कित्याक जेजू भोंवरी साबार लोक आसा सक्कड जेजूचे वयर पडटात, जेजूक आपणूक आशेतात, जेजूक लागींतल्यान पळोवंक आशेतात. शिसांक हांसो आयलो जावं पुरो. वो काले इतलो लोक आसा म्हाका आपडले कोणे मनीस येता मू. पूण मोगाच्या भावान आनी भयणीनो जेजू थंयसर क्लियर आसलो. तो म्हणटा भावार्थान म्हाका आपडले कोणे. कित्याक म्हळ्यार गूण करचे सकत म्हजे तोंड भायर गेले, भावार्थान म्हाका आपडले कोणे. ही स्त्री मोगाच्या भावान आनी भयणीनो भियान आनी भियान आसले. कित्याक हांवें आपडले जेजू कळीत जाले न्ही गे, हांवें ताका कळीत जावण जो म्हण चिंतले पूण ताका कळीत जाले न्ही गे. पिड्या गूण जाल्या पूण आतां जेजू कळला. आतां तो कितें सांगता गे म्हाका. ताका सांगनासतना हांवें आपडला, ताका कळीत नासतना ताका हांवें आपडले आनी म्हजी पिडा गूण जाली. तो म्हाका आतां कितें म्हणटा गे. पूण मोगाच्या भावान आनी भयणीनो जेजूची उतरां भावार्थान म्हाका आपडले आनी जेजू त्या स्त्रियेक सांगता तुज्या भावार्थान तुका बरें गेलें, वोस घरा. मोगाच्या भावान आनी भयणीनो एसलेंस घडलें घडीत घडलें म्हज्या मिसावांत. ती स्त्री भावार्थान आयिल्ली. जेजून तिका आपडले. ती म्हणटाली म्हाका कोणेक लोटून घाल्लें बरें जालें. देखून मस्त वेळ ती पडून आसली आनी उपरांत ती मागण्याक हरये कांयतरी येतले मातडे डाक्टर जशें गेल्ल्या वेळार डाक्टरान म्हळें ते एक केप्पाटे, ते कॅन्सर न्ही. मोगाच्या भावान आनी भयणीनो प्रेज द लॉर्ड, प्रेज द लॉर्ड, प्रेज द लॉर्ड. जो कोण भावार्थान मागता, जो कोण भावार्थान मागणें करता देव तांचे मागणें आयकता. पूण मोगाच्या भावान आनी भयणीनो जायते फावटी वो भावार्थ आमचे कडेन लवून आसा. जायते फावटी आमी मागण्याक येता, मिसाक येता, आराधना आसल्यार येता, पूण थंयच्या लोकांक पळोवंगी ते कशें जाता पळोवंगी आनी कोणाक पळोवंगी आमी हांगा येता मागण्याक येता. नीज भावार्थान आमी येना. देखूनच आमचे थंय आजापा घडनात. पूण देवाच्या उतार म्हणटा जो कोण भावार्थान मागता तो घेता. स्त्रिये तुजो भावार्थ व्हरतो, वोस घरा. ती स्त्री समाधानान गेली. जेजूच्या परगटजीने वेळार आमी पळयलें तर हांवें सांगलें जेजू भोंवरी साबार लोक आसतलो, हजारांनी लोक आसतलो. पूण सक्कड मोगाच्या भावान आनी भयणीनो भावार्थान येताले म्हूण सांगी येतगी खंडीत ना. जायतो लोक भावार्थान येनातलो बदलाक जेजूक पळोवंक येतलो थोडो लोक. आनी थोडे हो कितें म्हणी सूख शिकोवन दिता गी, खंयसर म्हणी हाची सूख सोदी येता गी म्हणल्यार उद्देशान येवचें आसतले थंयसर. आनी थोडी जेजूची सोबाय पळोवंक येवचें आसतले. आनी हो कितें म्हणी साब्बाताक रूल मोडटा गी, साब्बाताचे नियम मोडटा गी म्हणून परीक्षा करचे खातीर आयिल्ले थंयसर आसले. पूण मोगाच्या भावान आनी भयणीनो हे सगळ्यांच्या मदें थोडे लोक येतलो भावार्थान जेजूक पळोवंक, भावार्थान जेजूचें शिकवण आयकूंक, भावार्थान ताका स्विकार करूंक. वो खंडीत देवाचो पूत म्हणल्यार बोरवशान भावार्थान आयिल्ले जन कांय उण येनात. देखून मोगाच्या भावान आनी भयणीनो जेजू आपणाच्या परगटजीने वेळार साबार लोकांक पळयता, मात्र तांचो दुसऱ्या रितीन आसलो भावार्थ तो पळयता. मातेवाच्या 17व्या अध्यायांत 14व्या वळेंत आमी एक घडीत आयकता. एक बापूय आपल्या पुताक ताका फिट्स मोरलोक म्हणटात, फिट्स लागल्या पुताक जेजू सोशीन येता. पूण मोगाच्या भावान आनी भयणीन हांवें येदोळ सांगल्या प्रकार जेजू सांगता मस्त लोक आसलो, जेजू शिकोवन दिनासलो, त्या देखून जेजूक आमी डिस्टर्ब करचे नाका म्हणून शिसा सांगता येतात काही. वावय बापूय आनी तो पोतू शिसा सांगता येता, शिसा लागीं येता काही आनी शिसा कडेन विनंती करतात हाका गूण कर.
पूण मोगाच्या भावान आनी भयणीनो देवाचे उतार म्हणटा शिसांक गूण करूंक जायना उपरांत तो बापूय आनी पूत जेजू अशें येतात आनी म्हणटात ह्या म्हज्या पुताक मोरलूक आसा फिट्स आसा कितें पूण ताका गूण कर हांव तुज्या शिसाच आशिल्लो गेलो तांकां गूण करूं जावना आनी ह्या वेळार मोगाच्या भावान आनी भयणीनो जेजून सांगची ते उतरां आनी कितलो ते भाव तुमचे सांगता आसा जे तुमचो भावार्थ ना गे तुमकां आणखी भावार्थ ती येवना गे इतले वर्सां म्हजे सांगता आसात इतल्या तेंपात तुमी म्हजे सांगता आसात म्हजी शिकोण आयकतात म्हजे सांगाता रावतात तुमचो भावार्थ खंय आसा जेजू आपल्या शिसांतय भावार्थ दिसून येना जेजूक आपल्या शिसांतय भावार्थ दिसून येना पयलो भावार्थ जेजून आपल्या शिसां कडेन पळयलो भावार्थ ना मोगाच्या भावानो आनी भयणीनो दुसरे घडीत मातेवाच्या 8व्या अध्यायांत 20 आनी 6व्या वळींत अशें आसा कितलो उणो तुमचो भावार्थ पयलींच्या घडीत हांवें सांगलें शिसां कडेन भावार्थ तर नातलो पूण हांगासर जेजू आपणाच्या शिसांतय इल्लो उणो भावार्थ पळयता कित्याक म्हळ्यार एक फावटी जेजू आपल्या शिसां सांगता पैन करनासलो दोनीर तो वसोन आसलो आनी दर्यांत तो पैन करता आसतना वारें वादळ येता म्हणटा देवाच्या उतार वारें वादळ येताना दोन सकड हलता बुडतावगी मोडतावगी म्हळ्यार भियान शीस भोव मारतात आनी देवाचे उतार म्हणटा जेजू त्या वेळार न्हिदवण आसलो खंय कित्याक जेजू मागण्याचो मनीस जावन आसलो जेजूक पुरासाण जाल्ली जेजू जायते रितीक जायत्या जाणांक सुवार्ता परगडतलो ह्या देवाची शिकोण दितलो देखून जेजूक पुरासाण जाल्ली जेजू त्या दणीर न्हिदवण आसलो शीस जागे येता आसले आनी ह्या वेळार मोगाच्या भावान आनी भयणीनो वारें वादळ येता आसतना दोन हालता शीस भियान भोव मारतात आमी आतां बुडताव आमी मरताव सोम्या आमकां बचाव कर ह्या वेळार देवाच्या उतर म्हणटा जेजू उरता खंय आनी जेजू त्या वाऱ्याक आनी वादळाक थंड राव चुप राव म्हणून बेस्तायता आनी थंयसर वारें सगळें सारकें जाता आनी ह्या वेळार जेजून आपणाच्या शिसांक सांगचें ती उतरां कितलो उणो भावार्थ तुमचो आनी तुमकां भावार्थ येवना गे आनी की तुमचें सांगता हांवें कितले वर्सां रावूंक जाय पयल्या घडितांत मोगाच्या भावान आनी भयणीनो भावार्थ जेजूक दिसोना दुसऱ्या घडितांत जेजूक तांचे कडेन इल्लो भावार्थ दिसलो कितलो उणो भावार्थ तुमचो हांव तुमचें सांगता आतां आसा तरी तुमी भियेल्यात हांव तुमचें सांगता आसा दोनीर पॉयंट कर आसा तरी तुमी भियेतात कितलो उणो तुमचो भावार्थ मोगाच्या भावान आनी भयणीनो आमी एक घडी बरो नियाळ करचें भोव गरजेचें आमचे थंय असलो एक भावार्थ आसा गे आमी खंयच्या रितीन हांगासर आयल्या आनी एक घडीत अशें आसा मातेवाच्या 13व्या अध्यायांत 5व्या वळींत मातेवाच्या 15व्या अध्यायांत 20 आनी 8व्या वळींत बाये वर्तो तुजो भावार्थ तुजी अपेक्षे प्रमाणे तुका जावं हांगासर पळया मोगाच्या भावान आनी भयणीनो एक आणभावार्थी स्त्री आपणाच्या धुवेक हाड जेजू अशी येता तिका देवसा लागलो खंय आनी ती स्त्री जेजू कडेन विनंती करता कितें पुडी कर म्हज्या धुवेक बरें कर कितें पुडी कर म्हज्या धुवेक बरें कर म्हणून ती स्त्री जेजू कडेन विनंती करता पूण मोगाच्या भावान आनी भयणीनो जेजूचे मिसांव क्लियर जावन आसलें हांव बापा तावन आयला जुदेवाक त्या आदी कोण म्हजें बरेंपण जुदेवाक मात्र तूं एक आणभावार्थी आनी ह्या वेळार मोगाच्या भावान आनी भयणीनो ती स्त्री म्हणटा भावार्थ आनी ती म्हणटा सोम्या मेजा वयले उड्याचे कुडके सकला पडटात भुरगीं उडे खाता आसतना मेजा वयर उडे खाता आसतना थोडे कुडके सकल पडटात पूण ते पण येसून कवियत न्ही गे कित्याक म्हळ्यार जेजू थंयसर पेट्याक सरी करता त्या स्त्रियेक आणभावार्थ्याक त्या एका शब्दाक ते सरी करता देखून ती स्त्री म्हणटा सोम्या तुजी भुरगीं मेजार उडो खाता आसतना थोडे कुडके सकल पडटात ते पडले कुडके म्हणे काव्यत न्ही गी तितलो भावार्थ म्हणे म्हाका दी तितल्या भावार्थान म्हणे म्हज्या तुवेक तो गूण कर आनी मोगाच्या भावान आनी भयणीनो जेजू सांगची ती उतरां बाये वर्तो तुजो भावार्थ तुजी अपेक्षे प्रमाणे तुका जावं मोगाच्या भावान आनी भयणीनो ह्या उतराचेर एक घडी बरो आमी नियाळ करचें भोव गरजेचें म्हजो भावार्थ खंयच्या हांतार आसा म्हजो भावार्थ खंयच्या हांतार आसा भावार्थ सनांगी या त्या शिसां बरी इल्लोसो भावार्थ आसा गी
या त्या अनुभवार्थ स्त्रिया बरी म्हजो भावार्थ विशेष आसा वर्त भावार्थ आसा भावार्थ आसल्या वेळार मगाच्या भावाना आनी भयणीनो आज आपां करतात जो कोण भावार्थान मागता ताचे ते आज आपां जातात आमी धमदूताच्या कृत्या 8व्या अध्यायान पळयलें तर 20 आनी 6 वळेंत थंयसर इथिओपियाचो एक हिजडो आसलो त्या व्यक्ती विशयांत आमी उलयता त्या व्यक्ती विशयांत आमी पळयता तो एक भावार्थी न्हय तरी तो देवळाक वेता मागणें करूंक म्हूण तो देवळाक वेता देवाचे उतार वाचून आसता आनी देवाच्या उतरांत न्हू प्रेरीत जालो तो मागण्याचो मुळीस म्हूण आमी सांगीत कित्याक म्हळ्यार तो एक अनुभवार्थी जेरुसलेम टेंपलाक गेल्लो वय मागणें करतलो वय देवाचे उतार वाचतलो वय पूण ताका कितें समजनातलें पूण केदळा जेजूचो सेवक फिलीप येवन ताका मेळटा ह्या वेळार ताका जेजू विशयान तो खबर दिता आनी मगाच्या भावान आनी भयणीनो थंयसर व्हडलेक आजाप करता निराशेन आसलो तो व्यक्ती संतोशान फाटी येता निराशेन आसलो तो व्यक्ती व्हडा संतोशान तो फाटी येता आनी साबाराक जेजूची बरी खबर परगट करता आमी जायते फावटी मागता पूण आमचे मागणें खंयच्या रितीन आसता इजायाच्या पुस्तकांत 30 आनी 8व्या अध्यायांत पयल्या वळेंत आमी हेजेकियाच्या विशयांत आमी वाचता ते हेजेकिया म्हणलो एक व्यक्ती तो रायजावड आसलो देवाच्या विरोध गेल्ल्या वेळार तो पिडेन पडता इजाया 30 आनी 8व्या अध्यायांत तो पिडेन पडल्या वेळार कुडांत एकलोसो रडता काय रडोवन तो मागणें करता सर्वेस्परा म्हाका कित्याक ही पिडा तुवें दिल्याय कित्याक म्हळ्यार इजाया प्रवाद्या मुखांत्र देव ताका सांगता आनी थोडे दीस मात तूं उरतलोय उपरांत तूं मरतलोय त्या देखून तुवें जिणी परिवर्तन करूंक जाय आनी हे इजाया प्रवादी ताका सांगिल्ल्या वेळार तो व्यक्ती रोडोन म्हणले बरे मागणें करता आनी देवाचे उतार म्हणटा देव ताचे मागणें आयकता कथीन बरयले मागणें आयकता रोडोन केल्ले मागणें आयकता ताका आनीकी 15 वर्सां चड जिवीत दिता काय केदळ हांव रोडोन मागणें करता केदळ हांव हात उबारून मागणें करता तो वळ देव म्हजें मागणें आयकता हान्ना म्हणली एक स्त्री आसली पयल्या सामुएलच्या पुस्तकांत पयल्या अध्यायांत आमी वाचता बारीक सुबीत गडीत तें तुमी टायम आसतना वाचा हान्नाक भुरगीं नासली ती कथीन आसली बेजारान आसली एक दीस ती टेंपलाक वेता आनी सर्वेस्परा मुखार कथीन आनी दुखेन रोडोन म्हणले बरी मागणें करता आनी मोगाच्या भावान आनी भयणीनो हे मागणें तेसर आसलो सामुएल प्रवादी पळयता तेसर आसलो येली प्रवादी पळयता आनी तिका तो पासयता तुका फुडल्या वर्सा एक चर्को भुरगो जातलो कथीन दुखीन केले मागणें देव आयकता हेजेकियान रोडोन मागणें केलें देवान ताका 15 वर्सांचे आवक सडीत दिलें हान्नान कती दुखेन बुडोवन रडली आनी मागणें केलें देव तिका एका चरक्या भुरग्याक फावो करता पूण मोगाच्या भावान आनी भयणीनो आमी भावार्थान केल्लें मागणें खंडीत तो स्विकार करता लुकाच्या 5व्या अध्यायांत 13व्या वळेंत आमी वाचता एक खोडकार जेजू कडेन येवन रोडोन म्हणले बरे मागणें करता जेजू दाविदाच्या पुता म्हजी बिरमत पाव जेजू दाविदाच्या पुता म्हजी बिरमत पाव पूण मोगाच्या भावान आनी भयणीनो देवाचें उतार म्हणटा जेजू ताचे मागणें आयकता ताचो ताळ आयकता थंयसर रावता आनी ताका गूण करता कित्याक मागण्याक भावार्थाक आसाद जाल्लें कितेंच ना देखूनच जेजू मार्काच्या 14व्या अध्यायांत अशें म्हणटा तुमी ताळ्ळेंत सांपडनाशें मागणें करा जेजू गेत्सेमनी मळ्याक मागण्याक वचे संदर्भार आपल्या शिसांक आपण व्हरता पूण त्या शिसांक आनिल्ले मुखार आपण व्हरता पेद्रो जुआव आनी जाकोबाक आनिल्ले मुखार आपण व्हरता आनी तांकां म्हणटा ताळ्ळेंत सांपडनाशें मागणें करा त्या देखून आमी हांगासर आयल्या मागणें करूंक आमच्या जिवान क्रिस्ताच्या समकर आमी आयला मागणें करूंक जेजूनी आपल्या शिसांक तेंच म्हळें ताळ्ळेक सांपडनाशें मागणें करा त्या देखून मोगाच्या भावान आनी भयणीनो
ताळणेक सांपडनाशे मागणे केल्ल्या वेळार देव आमचे मागणे आयकता त्या देखून आमी ताळणेक सांपडनाशे मागणे करूंक जाय ताळणे म्हळ्यार दुसरे दुसरे रितीचे आसूं पुरो राग म्हणली तळणी आमकां आसता मोसोर म्हणलो तळणी आमकां आसता हांकार म्हणलो तळणी आमकां आसता आपलेसपण म्हणलो एक तळणी आमकां आसता स्वार्थ पोटार्दपण असले पुरो तळणे आमचे कडेन आसात ह्या तळणे सांगता मागणे केल्ल्या वेळार देव आमचे मागणे आयकना हाका दाखले अशें आसात वांजेलांत आमी पळोवचें तर आदाव आनी एबेच्या विशयांत आमी पळोवचें तर आशा म्हणली एक तळणी आदावक आनी एबेक आयली मोगाच्या भावान आनी भयणीनो कित्याक तांकां आमी देवा परी जावंक जाय म्हणली एक पाड आशा आदावकू आनी एबेक आयली कित्याक म्हळ्यार तांकां सरपण सांगलें तुमी देवा बरी जावंक जाय तें फळ केल्यार तुमी देवा बरी जातात देवान तांकां पयलें सांगिल्लें तितले रूख आसात थंयसर एक रूख आसा त्या रुखाचें फळ तुमी खायनाकात उरल्या खंयच्याय रुखाचें फळ तुमी खाया त्या एका रुखाचें फळ तुमी खायनाकात त्या रुखाचें फळ केल्यार तुमी मरतल्यात मोगाच्या भावान आनी भयणीनो देवाचें उतार अशें आसलें पूण सैतान तांकां ताळटा आशा दाखयता त्या रुखाचें फळ तुमी केलें तर तुमी देवा परी जातात प्रेज द लॉर्ड प्रेज द लॉर्ड प्रेज द लॉर्ड प्रेज द लॉर्ड हालेलुया एक घडी आमी हात उबारून बसले कडेन हात उबारून आमी क्षमेची स्तुती करूया हालेलुया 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 सैतान मोगाच्या भावान आनी भयणीनो आशा म्हणले ताळले आदावच्या आनी एवेच्या मोतयेंत घालतात आनी आदाव आनी येव ताका भुलतात आमी देवा बरी जावया आमी देवा बरी जावया म्हणली पाड आशा तांच्या आदापातनाक कारण जाता उपरांत आमकां कळी जाता देव तांकां शिक्षा दिता मोगाच्या भावान आनी भयणीनो आदावन आनी एवेन व्हड्ड पाताक करूं ना देवाच्या उतराक विरोध बसोवन सैतानाचें उतर आयकोन ह्या देवस्थानाचें उतर आयकोन देवा तावन ती पयस केली देवाचो संबंध सोडलो असल्या ताळणेक आमी जायते पटी सांपडटा आशा ताचे कडेन आसा म्हजे कडेन ना तांच्या घरा आसा म्हजे कडेन ना त्यांच्या शेजारांत आसा आमच्या घराना आशा पाड आशा आमचे वेळ आसल्या वेळार ताळण्यांत सांपडल्या वेळार देव आमचे मागणे आयकना दुसऱ्या मोगाच्या भावान आनी भयणीनो कायन आनी आबेला मध्ये राग म्हणलो सैतान राग म्हणली ताळणी आयिल्ल्यान कायनाची नाश जाता आमकां कळीत आसा कायन एक शेतकरी जावन आसलो आबेल एक गवळी जावन आसलो एक दीस ते दोगी जण काणीक भेटयतात काही देवाचे उतार म्हणटा पूण काणीक भेटयल्या वेळार आबेल बऱ्या मनान आसली बरी शेळी देवाक समर्पिता आनी देव ताची काणीक स्विकार करता कित्याक आबेलाचें मन बरें आसलें शेळी बरी आसली पूण आनी कडच्यान कांय नासलो मोगाच्या भावान आनी भयणीनो अर्ध्या मनान म्हणलें बरी आसलें तो देवाक भेटयता थोडे बेळे तो देवाक भेटयता आनी देवाच्या उतार म्हणटा देव आबेलाची काणीक मांडटा आनी आबेलाची काणीक तो स्विकार करता आबेलाक बेसावा मेळटात हांगासर राग म्हणल्यार ताळ्ळेन कायन आबेलाक जिवेशी मारता आनी कायन देशांतर जाता म्हणटा देवाच्या उतार केदळा हांव आनेकल्या कडेन रागार आसा आनेकल्या कडेन मोस्त्रान भरला तोवळ देव म्हजें मागणें आयकना देखून जेजू हांगासर म्हाका जागोवन दिता असली ताळणी दवरून हांवें मागणें केल्यार देव म्हजें मागणें आयकना मोगाच्या भावान आनी भयणीनो तिसरे गडीत आसा जाकोब आनी ताचे पूत जाकोबाक 13 जाणां भुरगीं हातूं जुजे ताच्या मोगा आसो आनी ह्या वेळार उरले भाव पुरा जुजेक द्वेश करनासले हांगासर मोसोर म्हणली ताळ्ळी जाकोबाच्या पुताचेर आयली ह्या जुजेच्या हेर भावाचेर आसल्यान जुजेक ते लागाड काडूंक प्रयत्न करतात कित्याक जाकोबाक
जुजे त्याच्या मोगाच्या बायले येतावन उतार प्राय जल्मलो म्हणून बारे मोगाचो व्यक्ती तो जावन आसलो देखून ताणें जुजेक एक बरें एक आंगले हाडिल्लें काय एक बरें एक वस्तूर ताका न्हेसोवन दिल्लें काय देखून उरल्या भावाक ह्या भावा कडेन मोसो जालो बापूय ताचो मात्र मोग करता आमचो मोग करना ताका मात्र सडी दिता आमकां दिना म्हणल्यार मोस्त्रान हेर भाव जुजेक जिवेशी मारूंक प्रयत्न करतात हांगासर ह्या भावाक जुजते मोसोर आसलो देखून मोसोर म्हणून ताळणेक जाकोबाचे पूत सांपडतात जुजेक नाच करूंक प्रयत्न करतात देखून मोगाच्या भावान आनी भयणीनो आमचे ते वो मोसोर आसल्या वेळार आमकां मागोवंक असाध्य जाता मोसोर आसल्या वेळार आमकां मागोवंक असाध्य जाता मागोवंक जायना हांगासर तशेंच घडलें जाकोब ह्या जुजे पोर्ग गांवांक पावलो इजिप्ताक पावलो तरी थंयसर तो व्हड माटाक पावलो पूण हांगासर भावाचे देशांत जाता एक-एकल्याचे नाश जाता केदाळा मोसोर आमचे ते वस्ती करता तोळ खंडीत मोगाच्या भावान आनी भयणीनो आमचे मागणे देव आयकना साऊल राय आमी पळयता इस्रायल परजेचो पयलो राय आपलेचपण म्हणलें ताळणेक तो सांपडता कित्याक म्हळ्यार एक पोटी देव सावलाक म्हणटा खंय आमालाक येता घरांक तुवें वचोंक जाय तांच्या गांवांक वचोंक जाय सगळ्यांक तुवें नाश करूंक जाय एका मनशाक धर नजो एका मनजातीक तुवें धर नजो पूण हांगासर मोगाच्या भावान आनी भयणीनो सावलाक इल्ली पाड आशा आपलेचपण उदेलें ताणें तांच्या बऱ्या शेळयांक बऱ्या पाडक्यांक बऱ्या वोंटांक ताणें विंगडच दवरलें उरल्या उपरांत नाश केलें आनी तांचे थोडे भांगर आनी पुराण ताचे कडेन दवरलें ताणें देवान ताका सांगिल्लें सगळें नाश कर कित्याक म्हळ्यार आमी सिनाय पर्वता जावन येतना ह्या तांबडो दर्यो उतरोवन येतना सिनाय पर्वता लागीं तांणी आमकां ती आमचे कडेन झगड्याक आयिल्ली तांणी आमकां नाश केल्ले आमचेर ताका हागे आमी दिसूं जाय त्या देखून आम्हाला कितें घराचे सगळें नाश करूं जाय कितेंच तुवें धरूंक नजो पूण साऊल राय आपलेचपण म्हणल्यार ताळणेक सांपडोवन सकड तो नाश करिना पाड आसले नाश करता बरें आसले ताचे खातीर ह्या गोरवांक जावं पुरो बली भेटोवंक म्हणून दवरता आनी देवाक हें पसंद जावना देवान म्हणलें सकड नाश कर पूण साऊल रायान थोड्यो वस्तू ताचे खातीर आनी बलिदान भेटोवचे खातीर दवरल्यो देखून देवाच्या क्रोधाक तो बली जालो देव ताका पयस करता ताचे तें आसचें तें आपलेचपण ताच्या नाशाक कारण जाता मोगाच्या भावान आनी भयणीनो आमचे कडेन तशेंच जायते पोटी आपलेचपण आशा पाड आशा बरी आशा न्ही पाड आशा आसल्या वेळार देव आमचे मागणे आयकना देखून मोगाच्या भावान आनी भयणीनो दावीद राया विशयां आमी सांगचे तर असलेंच एक निर्भागपण ताकाय रायाच्या पदवेतावन नाश करता या ताकाय लजेक कारण जाता ताचे ते आसचे ते आपलेचपण या आणेतीकपणाच्या ताळणेक सांपडलो उरियाच्या बैले सांगे तो पाडकरी करता बेशेबा सांगता देखून देवाच्या मोगातावण तोय वांचीत जाता मोगाच्या भावान आनी भयणीनो असल्यो आशा आमचे कडेन आसतात देखून ह्यो सकड आशा आसल्या वेळार असले पुरा स्वार्थपण आसल्या वेळार राग आसल्या वेळार मोसोर आसल्या वेळार हांकार आसल्या वेळार देव आमचे मागणे आयकना तर देवाक कसले मागणे पसंद जाता मोगाच्या भावान आनी भयणीनो आमचे मागणे कशें आसूंक जाय आयच्या वांजेलांत जेजून सांगचे ती वांजेलांत हांवें सांगिल्लें उतरां मार्काच्या 14 अध्यायांत ताळणेक सांपडनाशें मागणें करा हांवें सांगलें दवळूक जेजू गेत्सेमनी मळ्याक मागणें करूंक येतलो खंय आनी ह्या वेळार ताका शिसांकी तो आपूण व्हरता सकड 12 जाणी आसले पूण उरल्यांक तो इल्लो पयस दवरता सकला दवरता ह्या त्या गजांक तो आपूण व्हरता आनी म्हणटा म्हजे खातीर मागा कित्याक आनी तो एकाच दिसान फाल्यांच म्हाका कुस्सार मारता त्या आदी करून ताळणेक सांपडनाशें मागा हांगासर मोगाच्या भावान आनी भयणीनो न्हीद म्हणल्यार ताळणेक शीच सांपडतात आनी मागणें करूंक तांकां जायना जायते फावटी आमच्या कुटुंबांत अशें जाता 8 वरां जालीं म्हणटना मोबायल पळोवंक आमकां मस्त वेळ आसा टीव्ही पळोवंक आमकां मस्त वेळ आसा या दुसरें कितेंय पळोवंक आमकां मस्त वेळ आसा मागणें करता म्हणटा आसतना आमकां न्हीद येता कसली एक ताळणी आमकां येता
त्या देखून मोगाच्या भावान आनी भयणीनो शेसांक जाल्ले गडेत आमच्या दिसपट्ट्या जिणयेंत घडता गे म्हणून पळोवचें भोव गरजेचें जावन आसा जायते पटी हें घडता आमच्याच कुटुंबांत आमी सांगाता बसून मागणें करिना सांगाता बसून आमी जेविना सांगाता बसून आमी गजाली करिना देखून आमची कुटुंबां विबाडतात फुडतात डायवोर्स जातात कित्याक सांगाता बसून मागणें करूंक ना सांगाता बसून आमी जेविना सांगाता बसून कुटुंबा समेत बसून उलयना देखून आमची कुटुंबां फुडतात त्या देखून मागण्याक आमच्या कुटुंबांत केदाळ आमी महत्व दिता मागण्याक आमच्या कुटुंबांत केदाळ आमी विशेष स्थान दिता तोळ खंडीत मोगाच्या भावान आनी भयणीनो आमी खंडीत देवाक मोगाची व्यक्ती जावच्यात कितेंच दुबाव ना आमी निर्गमन ग्रंथांत 17व्या अध्यायांत 11व्या वळींत आमी अशें वाचता मोइजे हात उबारून मागणें करतलो खंय देव ताचे मागणें आयकलो मोइजे हात उबारून मागणें करतना देव ताचे मागणें आयकता परतून हांगासर ते सवडले गडे सांगले आमालेकीतगार हे तांबडो दर्यो उतरोवन येता आसतना इस्रायल प्रजेचेर आक्रमण करतात ताचे वयर झुजाक वेतात ह्या वेळार मोइजे मागणें करता आसतना हात वयर करून मागणें करता आसतना तांकां सलवण जातली इस्रायलकारांक जैत मेळटलें पूण मोइजेचे हात पुरासाणेन सकला गळतना इस्रायलकारांक सलवण मेळटले काय आमालेकीतगार जैत व्हरतले काय त्या देखून थंयसर ते उपाय करतात एका उबार जाग्यार मोइजेक बसयतात आरोन आनी एक तसो सांगाती ताचे बसून मोइजेचे हात वयर उरचे बरे ताका सहकार दितात आनी ह्या वेळार मोइजेचे हात वयर उबारतात आनी उबारून आसल्या हाता मुखांत मागणें केल्ल्या वेळार इस्रायल परदा जिखता देखून मोगाच्या भावान आनी भयणीनो आमी कॅरिझमॅटीक मागण्यान पळयता जायते पोटी आमी हात उबारून मागणें करता ताची आमी स्तुती करता ताका आमी अर्गां दिता कित्याक तो आमच्या सांगाता आसता तो आमचे मागणें आयकता आतां आमी एक गीत आयकुया आनी देवाची आमी स्तुती करुया More love, more power, more of you in my life. More love, more power, more of you in my life. More love, more power, more love, more power, more of you in my life. More love, more power, more of you in my life. I will worship you with all of my heart, and I will worship you with all of my mind, and I will worship you with all of my strength, for you are my God. You are my God. You are my more love, more power, more of you in my life. More love, more power,
with all of my heart, and I will worship you with all of my heart, and I will worship you with all of my strength, for you are my God. You are my God. You are my मोहितचे हातोबान मागणे केल्ल्या वेळार इस्रायलकारांक जैत लाभले. हात वयर करून मागणे केल्ल्या वेळार देव आमचे मागणे आयकता. तेच पयल्या तिमोथी बरयलें पत्र 2 अध्याय 8व्या वळीत आमी वाचता. दांतल्यांनी नितळ हात उबारून मागणे केल्ल्या वेळार देव तांचे मागणे आयकता म्हणटा देवाचे उतार. पयल्या तिमोथी बरयलें पत्र 2 अध्याय 8वी वळो. स्त्रियांक विंगडत आसा. दांतल्यांनी नितळ हात उबारून मागणे केल्ल्या वेळार देव तांचे मागणे आयकता. मोगाच्या भावन आनी भयणीनो, नितळ हात म्हळ्यार भक्तीचो हात. हांगासर मागणे म्हळ्यार सोबी स्वराय मागणे करचे म्हणचे न्ही, बदलाक देवाच्या संबंधांत आसचें. आमी मागणे करना तरी देवाच्या संबंधांत आसचें म्हळ्यार पाड संगते तावन पयस रावचें, पाड वस्तू तावन पयस रावचें, पाड व्यक्ती तावन पयस रावचें. मागणे म्हळ्यार तेंच. मागणे करचें म्हळ्यार सोबी स्वराय मागणे करूंक कोणायक जायना असाध्य तें. मागणे करचें म्हळ्यार देवाच्या संबंधांत आसचें. हांवें दोळ सांगलें आदावन आनी येवेण संबंध मोडलो. तांकां दिलो स्वातंत्र्य ताणें होगडायलो, पूण आमकां देवान स्वातंत्र्य दिलां. आमी ताचे कडेन संबंधांत रावचें. आमच्या मोतींत बरीच चिंतना हाडची. तोवळ तोवळ ताचो उगडास काडचो. त्या देखून हांगासर तिमोथीक बरयल्या पत्रांत म्हणटा, दांतल्यांनी नितळ हात उबारून मागणे केल्ल्या वेळार देव तांचे मागणे आयकता. कित्याक मोइशेन हात उबारून मागणे केल्ल्या वेळार देव तांच्या पाक्षेक येता आनी इस्रायलकारांक जैत दिता, अमालेकितांकारा विरोध. तशेंच आमी हात उबारून मागणे केल्ल्या वेळार देव आमच्या कुमकेक पावता. दुसरे रितीचे विधान मोगाच्या भावान आनी भयणीनो, स्तुती गावन हांवें तुमकां व्हडलें गीत गायलें. स्तुती चालू जयनी नागे. सडावात ते मागणे मिसांवात आसतना सडावात ते गीत गायतले. बारीक अपुर्बेचें गीत सबारांक ते बरें लागतले. कित्याक ताचे तावन सैतानाच्यो बंदोड आसल्या वेळार सुडका जातल्यो. स्तुती चालू जयानी नागे, येसू नामा स्तुती चालू जयानी नागे. सगळं सांगाता. स्तुती चालू गे, येसू नामा स्तुती चालू जयानी नागे. स्तुती चालू जयानी नागे, येसू नामा स्तुती चालू जयानी नागे. सांगाता. स्तुती चालू जयानी नागे. देखून धर्मदूतांच्या कृत्या 12 अध्याय 5 वळीत आमी वाचता. पवित्र सभा पेद्रू खातीर स्तुती गावन मागणे करनासली खंय. आमकां कळीत आसा धर्मदूतांच्या कृत्या पुस्तकांत ताणें कितें सकडी केलें. जेजू मरोन सर्गार गेल्या उपरांत शिसांनी कितले कश्ट भोगले. ह्या जेजूच्या पाटलावदारांनी कसले सकड सामस्ये अणभव केलो म्हणलें थंयसर आमकां वाचूंक मेळटा. तातूंत एक गडीत अशें आसा, पेद्रू जेजू विशांत बरी खबर परगट करनासलो. तेंच जुवांच्या पयल्या पात्रांत पयलें वाचता. कन्नारे कंडू, ಕಿವಿಯಾರೆ ಕೇಳಿ ಮನಸಾರೆ ಗ್ರಹಿಸಿ ಕೈಯಾರೆ ಮುಟ್ಟಿದಂತ ಪ್ರಭುವನ್ನು ಹೇಳದೆ ನಾನು ಸುಮ್ಮನೆ ಇರುವುದಿಲ್ಲ. हांवें ताका हातांत आपडला, हांवें ताका पळयला, हांव ताचे सांगता रावला, ताचो अणभव हांवें जोडला. अस जाल्यार सोम्याक सांगनासतना हांव वगेत रावना. ಕಣ್ಣಾರೆ ಕಂಡು ಕಿವಿಯಾರೆ ಕೇಳಿ ಮನಸಾರೆ ಗ್ರಹಿಸಿ ಕೈಯಾರೆ ಮುಟ್ಟಿದಂತ ಪ್ರಭುವನ್ನು ಇಟ್ಟುಕೊಂಡು ನಾನು ಸುಮ್ಮನೆ ಇರೋಲ್ಲ. ಮಗಜ ಭಾವನಾಡಿ ಬೈಡಿನೋ ಪೇದ್ರುನು आपणाक जाल्लो अणभव
हेरांक दिवनासतना पेद्रू वयर मोस्त्रान बरोवन पेद्रू सूख शिकोवन दिता म्हणले खबर दिवन राया मुखांत पेद्रूक बंद्यांत घालतात. तेंच देवदूताच्या कृत्या पुस्तकांत 12व्या अध्यायांत आमी वाचता. थंयसर पेद्रू बंद्यांत आसता. ताका सांकळेंत बांदतात. तिसल्यान इसल्यान पारेगा दवरतात. ह्या वेळार ताच्या खातीर मोगाच्या भावांनो आनी भयणीनो पवित्र सभा मागणे करतली. आणि ह्या वेळार देव ताच्या मागणे आयकता. पवित्र सभा केवळ मागणे करतली न्ही, स्तुती गावन ताची मागणे करतली. आराधने निन्न मातु आत्मने निन्न उसिರು म्हणा. आराधने ನನ್ನ ಮಾತು आत्मने निन्न उसिರು अशें स्तुती गावन आसतना मोगाच्या भावांनो आनी भयणीनो एक देवदूत थंयसर प्रत्यक्ष जाता. त्या जैलाक तो देवदूत प्रत्यक्ष जाता. आनी ताणें आपलो लेन्स सांकलो पुरो तुडतात खंय. तो पेद्रू कुठे येता. पेद्रू उठ. आणि पेद्रू एक सपना बरी त्या देवदूतच्या फाटल्यान येता. गेट आपापीस उगडता काय. तुम्ही ते वाचल्यार कळटा. देवदूताच्या कृत्या 12व्या अध्याय तुम्ही सगळं वाचल्यार थंयसर पेद्रूक कशी सुटका मेळटा. केदाळ ती स्तुती गावन देवाची आराधना करनासली, स्तुती गावन देवाक गितां गावन आसली. त्या वेळार देवदूत पेद्रूच्या आसल्या त्या बंदेक वेता. थंयसर ताका सुटका दिता आनी ताका आपोवन व्हरून ताका सुटका दिता. हांगासर स्तुती गायिल्ल्या वेळार पेद्रूक सुटका मेळटा मोगाच्या भावांनो आनी भयणीनो. तशेंच धर्मदूताच्या कृत्या 16व्या अध्यायांत 25व्या वळींत स्तुती गावन मागणे केल्ल्या वेळार पाऊलाक आनी सिलासाक बंद तावन सुटका मेळटा. हांगासर असलें गडीत पाऊल आनी सिलास जिवन क्रिस्ताच्या मोगान भरुल्ले, जिवन क्रिस्ताचो अणभोग जोडुल्लो. तो अणभोग तांचे कडेन ताणें दवरना मोगाच्या भावांनो आनी भयणीनो. जे कितें तांकां जाल्लो अणभोग हेरांक ताणें वांटुल्लो. हेरांक ते जेजू विशयान सांगतले. जेजू जीवन क्रिस्त आजुनूय तो आमचे मदें आसा अशें जेजू विशयांत बरी खबर परगट केल्ली आयकल्ले हेर तांचे वयर कुबाळटात. वो सूख शिकोवन दिता. मेल्लो मनीस जिवन जाला म्हणटा. मेल्ल्या मनशांनी जीव जावचें आसा गी अशें पाऊलाचेर आनी सिलासाचेर सूख शिकोवन दितात म्हणून तांकां ते धरयतात आनी राया मुखांत बंदेंत घालतात. आनी ह्या वेळार मोगाच्या भावांनो आनी भयणीनो पाऊल आनी सिलास मोदेण्याचेर राती वगेत बसोवन तांकां आंग सगळें उलपा जालें. कित्याक ताच्या आंगाक खोड्यांत मारल्लें, वस्तू तांचे काडले आनी ताचे उपरांत खोड्यान मारले. आंग सगळें उजो येतलें. असल्या संदर्भार मोद्याने रातीर देवाच्या उतार म्हणटा. मोद्याने रातीर ते बसोवन देवाची स्तुती गावन आसली, गितां गावन आसले. आनी ह्या वेळार देवाची स्तुती केल्या त्या संदर्भार व्हडी एक आजाप घडटा. देवाची स्तुती करता आसतना ते सगळे बुन्याद हालता खंय. असले कामे सगळे पडतात खंय. तांकां बांदून आसले सांकले पुरा तुटोवन येतात खंय. देवाच्या उतार जिवे आनी क्रियात्माक दोन दारीची तालवार ते. कित्याक देवाचे उतार सूख जावंक असाध्य. देवाचे उतार म्हणटा आनी स्तुती गाता आसतना देवाक महिमा गाता आसतना सांकल्यो तुटोवन पडटात, बुन्याद हालता, कांबे मोडतात आनी सक्कड दारवट्या सक्कड उक्ते जातात. कित्याक मागण्याक सकत आसा. स्तुती मागण्याक सकत आसा. स्तुती गायिल्ल्या वेळार सुटका मेळटा. हांगासर पाऊल आनी सिलासाकी तशेंच जालें. तांची स्तुती आयकल्ले सक्कड बंदोडेचे सक्कड लागीं येवन हांचे मागणे आयकोन आसले. सक्कडेन सांगाता मेळून स्तुती केल्ल्या वेळार व्हडले एक आजाप जाता. आनी ह्या वेळार थंयसर आसलो जेलार देवाच्या उतार म्हणटा तो भियेता खंय. कित्याक सक्कड बंदीवान दावले आनी म्हाका गत मोरणस त्या देखून आपणाक तो जिवेशी मारूंक आपणाक तो नाश करूंक प्रयत्न करता. सुरी काण घेवन आपणाच्या हळद्याक कावे घालची आनी नाश जावचे. कित्याक बंदीवान सक्कड धांवले, दारवटे उक्ते आसात, कांब्या पुरो पडल्यात, सांकळे पुरो तुटोवन पडल्यात, सक्कड बंदीवान धांवल्यात म्हणून भियान तो आपणाकच नाश करूंक पळोवच्या संदर्भार मोगाच्या भावांनो आनी भयणीनो पावलू सोदतालो. तुका तूं कितेंच पाड करिनाका.
तुकाच तू जीव काडी नाका, तुजोच जीव तू काडी नाका म्हणून आयकलोस. बंदिवान पाऊलाच्या लागीं येता आनी पाऊला कडेन सांगता हांवें कितें करूंक जाय. मगाच्या भावन आनी भयणीनो, ह्या वेळार पाऊल सांगची ते उतरां पवित्र स्थान घे, जिणी बदळ, नवो व्यक्ती तूं जा. आणि त्याच घडये मगाच्या भावन आनी भयणीनो, देवाचे उतार म्हणटा तो आनी ताचे कुटुंब पवित्र स्थान घेतात आणि जैत जोडतात. जेजूची मजत ते जोडतात आणि जेजूची मोगाची भुरगीं ती जातात. ताचे आनी ताचे घराणे बाचाव जाता. मोगाच्या भावन आनी भयणीनो, आमी सक्कड हांगासर आसा, पवित्र स्थान घेतली. जायते पोटी आमी मिसाक येता, जायते पोटी आमी मागण्या घेता, जायत्या आराधनाक आमी भेट करता. पूण आमचे मागणे कशें आसा? आमकां जेजूचो अणभव जाला गे? आमच्या मागण्या मुखांत जेजूक आमी आमच्या काळजांत घेतला गे? या केवळ वंटार मात्र ताची आमी स्तुती करता? ही घडी बरो आमी नियाळचे भोव गरजेचे. जायते पोटी तशें जाता, वंटार मात्र आमी ताची स्तुती करता, पूण आमच्या भितर कितेंच ना. आमच्या भितर कितेंच नातल्या वेळार हेरांक दिवंक आमकां जायना. पेद्रोन जिवान क्रिस्ताचो अणभव केल्लो, पावलान जिवान क्रिस्ताचो अणभव केल्लो, देखून तांणी हेरांक वांटलो. जो कोण जेजूचो अणभव जोडता आनी घरा वगेर तसो न्हिदता तो जेजूचो शिश्य जावंक योग्य न्हय. पूण जे कितें म्हाका अणभव जाला तो हेरांक दिल्ल्या वेळार मात्र जेजूचो भुरगो जाता. मगाच्या भावन आनी भयणीनो, आमकां हर एकल्याक एक काम दिलां सोम्यान. सर्गाक पेच्या पयले मातेवाच्या 20 आनी 8व्या अध्यायांत 19व्या वळेंत आमी वाचता. वसा, संवसाराच्या पंथान पंथ वसा, बापाचे, पुताचे आनी पवित्र आत्म्याचे नांवी शुभ वार्ता प्रगट करा. पगाच्या भावन आनी भयणीनो, एक घडी भर हांवें म्हजेरच नियाळ केलो तर हांवें हें काम केलां गे. हांवें म्हाका जाल्लें बरेंपण हेरांक सांगलां गे. कित्याक आतां थोड्याच वेळान आमी मागणी करता, विशेष मागणी करता, आमकां ते लायता, सांगता जेजू क्रिस्ताची विस्तार आशिर्वाद आमचेर मेळचेर आसात. ह्या वेळार आमी आमकांच एक परीक्षा करूंक आसा. हांवें म्हाका मेळिल्ली बरी खबर हेरांक दिल्या गे. जायते पोटी म्हजी जाप ना. एक गीत अशें आसा, ದೇವರ ಮನೆ ಇದು ಈ ಜಗವೆಲ್ಲ, ದೇವರ ಮನೆ ಇದು ಈ ಜಗವೆಲ್ಲ, ಪಯಣಿಗರು ನಾವು, ಪಯಣಿಗರು ನಾವು, ತಿಳಿದುಕೊಳ್ಳಿರಲ್ಲ ದೇವರ ಮನೆ ಇದು ಈ ಜಗವೆಲ್ಲ. ಸಕಳ ಸಂಗತ ಆಮಿ ಗಾವ್ಯಾಗಿ ದೇವರ ಮನೆ ಇದು ಈ ಜಗವೆಲ್ಲ. ಸಕಳ ಸಂಗತ ದೇವರ ಈ ಜಗವೆಲ್ಲ, ಪಯಣಿಗರು ನಾವು, ಪಯಣಿಗರು ನಾವು, ತಿಳಿದುಕೊಳ್ಳಿರಲ್ಲ ದೇವರ ಮನೆ ಇದು ಈ जगवेल्ला. मगाच्या भावन आनी भयणीनो, हो एक संसार म्हणल्यार घरांत आमी जिवन आसा, पूण हांगासर आमचें जिवन शाश्वत न्हय. एक दीस हो संसार सांडून आमी आनी एका संसाराक वचोंक आसा, सर्गाक आमी वचोंक आसा. पूण त्या सर्गाक वचोंक तयाराय हांगाच भोव गरजेची. देखून देवाचे उतार आमकां दिली जबाबदारी उगडा साकारता. जे कितें म्हाका जेजूतान बरेंपण जालां, जे कितें कुमगरांतान हांवें अणभव केला, जे कितें मागण्यांतान हांवें जोडलां तें हांवें हेरांक दिलां गे. हांवें हेरांक दिना तर वो आईन वेळ हांवें हेरांक दिवंक आसा. तो म्हजो कायदो, तें म्हजें काम, तें म्हजें मिसाव, ती म्हजी जबाबदारी. जायते पटी मोगाच्या भावन आनी भयणीनो, म्हजी जबाबदारी सोडा, म्हज्या कुटुंबाची जबाबदारी ती हांव पाटी सरता. म्हजी जबाबदारी हांव करिना, म्हज्या कुटुंबांत ती हांव कसली जबाबदारी करिना. आज जेजू म्हाका आनी तुमकां हें उगड आसा काडटा. जें कितें तुका म्हजें तोंड बरेंपण जालां तें तुवें हेरांक सांगलां गे.
हांवें सांगलें वडोलो स्वार्थ स्वार्थ आमकां आमी एका रितीचे स्वार्थी जाल्या एका रितीच्या स्वार्थपणांत जे कितें आमकां जाल्लें बरें पळोवन आमी हेरांक दिना आमी प्रायमरींत आसतना एक म्हजो एक इश्ट आसलो इश्ट तो म्हजो पूण मॅथ्सान बारी हुशार आसलो मास्टरान ते बॉर्डर करचे पयले हो मॅथ्स करनासलो पूण म्हाका शिकय म्हळ्यार तो शिकयनासलो म्हजो इश्ट म्हूण सांगलें हांवें तुमकां म्हाका शिकयनासलो कित्याक ताणें म्हाका शिकयल्यार हांवूय ताचे बरी जातलो म्हणून एका रितीचो स्वार्थ म्हूण येता सेल्फिशनेस तशेंच मोगाच्या भावान आनी भयणीनो देवाच्या उतराक सरी केल्यार हांवूय एका रितीचो स्वार्थी जाला जें कितें जाल्लें म्हाका बरें पळोवन हांवें हेरांक सांगोवना जें कितें म्हाका जेजून बरें केलां तें हांवें हेरांक वांटूना कित्याक जल्मात हांव क्रिस्तांव हांवें मिसावांत तुमी पळया खरी एका 4 घरांक एक पास्टर आसा हर एका 4 घरांक एक पास्टर आसा तो त्या हळ्ळेक येता थंयसर देवाचें उतार परगडटा कित्याक कोणा तावणगी ताका थोडें मेळ्ळां देवाचें उतार चड शिकपी न्ही ते मातसो शिकोवंक येनात ते इल्ले शिकल्यात वांजेल वाचूंक इल्लो गोत्तो थोड्यांक थंय गोत्तो ना तरी मोगाच्या भावान आनी भयणीनो जेजूचो अणभव घेवन तांकां जालो अणभव ते हेरांक वांटतात हांवें तसले प्रयत्न करूना कित्याक हांव एका रितीचो स्वार्थी जाला जें कितें जाल्लें बरें पळोवन हांवें म्हजें तेंच दवरलां म्हज्या पेल्याक हांवें सांगूना तोवळ हांव सुखीदार जाता म्हज्या जबाबदाऱ्यांत हांव पयस वेता देखून मोगाच्या भावान आनी भयणीनो पवित्र आत्म्याची सकत आमकां भोव गरजेची कित्याक ताणें आमकां हांगासर आपयलां देवाच्या अवतार म्हणटा तुमी हांगासर आयल्यात न्ही पाद्र्यापण अनाउन्स केला म्हणून तुमी हांगात आयल्यात न्ही बगार म्हज्या बापाची खुशी जावन आसा तुमी हांगा येवचें देखून तुमी हांगासर आयल्यात ह्या वेळार आमी पवित्र आत्म्याची सकत मागया आमचे थंय आसची ती पिडा जावं पुरो आमची ती आसची जावं ती ताळणी जावं पुरो पयस वचोंक आमी पवित्र आत्म्याची सकत आमकां गरजेची देखून आमी पवित्र आत्म्याचें एक गीत गावया आनी पवित्र आत्म्याक आमचे मदें स्वागत करुया पवित्र आत्म्या मुखांत्र आमचे थंय एका रितीचें संचलन जावं दी आमची थंय आसची पिडा जावं पुरो आमची थंय आमची कस जावं पुरो दूख जावं पुरो बेजाराय जावं पुरो सकट आमी सोम्यांक समर्पण दिवया त्या मुखांत्र आमी नितळ मनाचे शुद्ध जावन प्राचित करून घरा फाटी देवाशी या आतां आमी पवित्र आत्म्याचें गीत गावया Pour out your spirit, pour out your spirit, pour out your spirit on me. Jesus, pour out your spirit, pour out your spirit, pour out your spirit on me. Pour out your spirit, pour out your spirit, pour out your spirit on me. Jesus, pour out your spirit, pour out your spirit, pour out your spirit on me. Spirit, move in your temple. Spirit, move in my life. Spirit, move, I am calling. Spirit, move, I am here. Pour out your spirit, pour out your spirit, pour out your spirit on it. Jesus, pour out your spirit, pour out your spirit, pour out your spirit on us. Pour out your spirit, pour out your spirit, pour out your spirit on us. Jesus, pour out your spirit, pour out your spirit, pour
Spirit, move in your temple. Spirit, move in my life. Spirit, move, I am calling. Spirit, move, I hear you. Spirit, move in your temple. Spirit, move in my life. Spirit, move, I am calling. Spirit, move, I hear you. Pour out your spirit, pour out your spirit, pour out your spirit on us. Jesus, Lord, pour out your spirit, pour out your spirit, pour out your spirit on us. Jesus. It's your blood that cleanses me. It's your blood that gives me life. It's your blood that took my place and redeemed sacrifice. Washes me whiter than the snow. My Jesus, that's living sacrifice. It's your blood that cleanses me. It's your blood that gives me life. It's your blood that took my place and redeemed sacrifice. Washes me whiter than the snow, than the snow. My Jesus, God's vision sacrifice. It's your blood that cleanses me. It's your blood that gives me life. It's your blood that took my place and redeemed and sacrifice. Washes me whiter than the snow, than the snow. My Jesus, God's gracious sacrifice. My Jesus, God's precious sacrifice. My Jesus, God's precious रक्तस्रावान पिडेन असलेल्या स्त्रियेक गुण केलो जेजू आमकांय गुण करूंक आयला आमचे सर्व कत बेजाराय ताच्या पांया तळ आमी समर्पिया मोगाच्या भावान आनी भयणीनो जुआंच्या 5व्या अध्यायात 7व्या वळेत एक वाक्य अशें आसा सायबा म्हजो म्हणलो कोणूच ना जेजू तळ्यास शेण जेरुसलेमांत आसलेल्या तळ्यास शेणयेक आजाप करता थंयसर एक पिडेस्त आसलो
साबार वसा तावणू त्या तळ्याकडे तासलो आणि थंयसर एक रिवाज आसले काही हरी एका दिसा एक देवदूत येवन त्या तळ्यांतल्या उदक कदलयतालो आणि कोण त्या उदक कदलयताना पयलो देवता तो व्यक्ती गूण जातलो पूण मोगाच्या भावान आनी भयणीनो थंयसर 38 वर्सां तावन कश्टोसो पिडेन असो एक व्यक्ती आसलो जेजू टेंपलाक भाशा जाता आसतना त्या व्यक्तीक पळयता आनी जेजू ताका विचारता तुका बरो जावंक खुशी आसा गे आनी ह्या वेळार त्या पिडेस्तान देवची जाप सायबा उदक हालयल्या वेळार म्हाका तळ्यांत देंवयतलो म्हजो म्हणलो कोणूय सुना मोगाच्या भावान आनी भयणीनो जायते फावटी आमच्या जिणेंत अशेंच घडता म्हजो म्हणलो कोणूय सुना जायते फावटी आमी चिंता आवय बापी म्हजे सांगात आसात म्हजी भुरगीं म्हजे सांगात आसात पूण मोगाच्या भावान आनी भयणीनो एक काल येता ना कोणूच आमचे सांगात आसना तांचो मोग आमचे तावन मेकळो जाता हांगासर 38 वर्सां तावन कश्टोच्या ह्या व्यक्तीक अशेंच भोगुल्लें उदक हालयल्या वेळार तळ्यांत येवंक कोणूच नातलो आनी मोगाच्या भावान आनी भयणीनो ह्या वेळार जेजू ताका गूण करता आनी 38 वर्सां तावन सोलोवंक असाध्य जालो व्यक्ती सोलोवन येता मोगाच्या भावान आनी भयणीनो तोच जेजू आज आमच्या मध्ये आसा आमच्या मध्ये तो सोलोवन येता आनी आमकांय तो ह्याच एका कुरपेक आपण दिता देखून आमी उबे रावया ताची आमी स्तुती करुया आनी आमची सर पिडा ह्या आमच्या सोम्या मुखार आमी समर्पिया हालेलुया हालेलुया व्हडा ताळेन आमी ताची स्तुती करुया होगळप तुका सोम्या जेजू अर्गां तुका सोम्या हालेलुया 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 Hallelujah, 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 come Holy Spirit, come Holy Spirit, touch them Lord, come Holy Spirit, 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 आमच्या मध्ये पवित्र आत्म्या आमच्या मध्ये आमच्या सर्व तू आपण हालेलुया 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 Hallelujah, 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 मोगाच्या भावान आनी भयणीनो 38 वर्सां तावन सोलोवंक असाध्य जाल्लो व्यक्ती जेजूच्या सक्तीन तो चलता जेजू ताका भावार्थ दिता मातणे बरी भलायकी दिता तोच जेजू म्हाका आनी तुमकां भलायकी दिवंक आयला देखून आमी आमचेच खातीर मागया आमचे दोनी हात आमच्या ताळवेर आमी दवरुया आमच्या माथ्या वयर आमी दवरुया जेजू आमकां आतां आपणूक बेसारला जेजू आमकां आतां आपडटा 38 वर्सां तावन कश्टोच्या त्या व्यक्तीक जेजून आपडले त्या जेजूडो त्या व्यक्तीक विसाचे सावला तुका गूण जावंक खुशी आसा गे तुका गूण जावंक खुशी आसा गे म्हणून जेजू 38 वर्सां तावन सोलोवंक असाध्य जाल्ल्या त्या व्यक्तीक विचारता मोगाच्या भावान आनी भयणीनो तोच जेजू म्हाकाय तेंच विचारता तुका बरो जावंक खुशी आसा गे दोनी आमचे हात माथ्यार आमी दवरुया दोनी आमचे हात माथ्यार आमी दवरुया आमचेच खातीर आमी मागया कित्याक आमचे हात जेजून पवित्र केल्यात त्या पवित्र हातान आमच्या तकलेर आमी हात दवरुया आमचे खातीर आमी मागया आमच्या तकलेदाची सर्व पिडा पयस करून दी आमच्या तकलेदाची सर अस्कत काय तो पयस करून दी आमच्या मेंदवाक जाय आसची जणवी काय तो आमकां फावो करून दी तकलेदाची सर्व नाका जाल्ली पिडा जावं पुरो चिंता जावं पुरो आमच्या मागण्या गडगडाचे सर संगते जावं पुरो तो पयस करून दे म्हणून मागया हालेलुया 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 ला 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 हालेलुया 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 ला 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 हालेलुया हालेलुया come Holy Spirit come Holy Spirit touch them Lord Jesus come Holy Spirit come Holy Spirit touch them heal them Lord Jesus come Holy Spirit come Holy Spirit come Holy Spirit हालेलुया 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 Hallelujah, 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 hallelujah. मोगाच्या भावान आनी भयणीनो तेच दोनी दोळे तेच दोनी हात आमच्या दोळ्या वयर आमी दवरुया जेजू आमच्या आतां दोळ्या पडटा
जेजो आमकां गूण करूंक हांगासर येता, आमकां गूण करूंक तो हांगासर आयला हे दोळूस. आतां गूण करता. दोनी आमचे हात दोळ्या वयर आमी दवरुया. हे दोळे मोगाच्या भावांनो आनी भयणीनो, एक विशेष देणे. ह्या दोळ्यांत जायते सत्य आमी पळयता, जायते बरें आमी पळयता. सांगता आस वायटी पळोवंक हे दोळे आमकां कारण जातात. देखून मोगाच्या भावांनो आनी भयणीनो, ह्या दोळ्याचेर आमी मागुया. हे दोळे सोबीत दोळे, देवान दिलो हो सोबीत संसार पळोवंक ताणें आमकां दिल्ले. पूण मोगाच्या भावांनो आनी भयणीनो, जायते फावटी पाठ संगतेक हे दोळे कारण जातात. पाठ संगते पळोवंक हे दोळे आमकां आपोण दितात. देखून ह्या जेजू लागीं आमी मागया. मोगळा जेजू, कुड्यांक तुवें दिश्ट दिली, कुड्यांक तुवें दिश्ट दिली आनी तांकां बऱ्यो संगते पळोवंक तुवें तांकां कुमक केली. मोगळा जेजू, म्हाका हे सोबीत दोळे तुवें दिल्यात. पूण ह्या सोबीत दोळ्यांनी जायते वायट हांव पळयता, जायते पाड हांव पळयता. त्या देखून मोगाच्या भावांनो आनी भयणीनो, दोळे आमच्या सोम्याक आमी समर्पण दिवया. ह्या दोळ्यांत बरेंच पळोवंक, ह्या दोळ्यांत बरेंच करूंक तो आमकां आदार दिवं दी, मुजो दिवं दी. हालेलुया, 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 हालेलुया. वडा ताळान आमी ताची स्तुती करूया, वडा ताळान ताची आमी स्तुती करूया. हालेलुया, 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 हालेलुया. Come Holy Spirit, touch, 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 touch. Hallelujah, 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 hallelujah. मोगाच्या भावांनो आनी भयणीनो, दोन पवित्र हात देवान आमकां दिल्यात. हे दोनी हात आमच्या कानाक आमी दवरुया. कित्याक देवान हे कान आमकां फावो केल्यात बरें बरें आयकोंक. आमचे मदीं जायते जण आसात ह्या आमच्या संवसारांत, तांकां कितेंय समजना, कितेंय आयकना, आमी कितें सांगलें तांकां कळना. पूण मोगाच्या भावांनो आनी भयणीनो, म्हाका दोन अपुर्बेचे कान ताणें दिल्यात. ह्या कानांत हांवें बरें आयकोंक जाय, बरेंच उलोवंक जाय, हेरांक बरें सांगूंक जाय, बरें आयकोंक जाय म्हूण ताणें म्हाका हे दोन कान दिल्यात. मोगाच्या भावांनो आनी भयणीनो, जायते फावटी ह्या दोळ्या मुखांत हांव पाड आयकता, जायते फावटी आनेकल्याक पाड कशे संगत्यो ह्या कानांत हांव आयकता. मोगाच्या भावांनो आनी भयणीनो, हे कान आमी देवाक जेजूक समर्पण दिवया. कित्याक जेजू म्हजे काना पुरता, म्हाका गूण करता. म्हज्या कानाताचे सर्व संगत्यो पाड संगत्यो तो पयस करूं दी, कानाताची सर पिडा तो पयस करूं दी. म्हाका नितळ काळजान ह्या नितळ मनान मागणें करूंक, नितळ आनी बरें उतार आयकूंक तो म्हाका कुमक करून दी म्हूण आमी मागया. दोनी हात आमच्या कानाक दोन आमी मागया. हालेलुया, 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 ला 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 ले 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 ले, हालेलुया, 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 ला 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 ला. Hallelujah, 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 hallelujah. Come Holy Spirit, touch them, Jesus. Touch and heal them, Lord Jesus. Come Holy Spirit, come Holy Spirit. Thank you, Jesus. Praise you, Jesus. Thank you, Jesus. Thank you, Jesus. मोगाच्या भावांनो आनी भयणीनो, दोनी आमचे हात तोंडाक आमी दवरुया, इल्ले पयस दवरुया. ताची स्तुती करूंक तो आमकां योग्य करून दी. बरें उलोवंक ताणें आमकां तोंड फावो केला, बरें उलोवंक, बरें खावंक ताणें आमकां फावो केला. देखून ताका आमी अर्गां दिवंक जाय. जायते जाणांक मोगाच्या भावांनो आनी भयणीनो, उलोवंक साध्य तोंड आसा तरी उलोवंक तांकां जायना. पूण म्हाका देवान हें वर्ते भाग फावो केला. म्हज्या तोंडांत बरी उतरां येवं दी, म्हज्या तोंडांत शाबेस्काची उतरां येवं दी, म्हज्या तोंडांत देवाचे उतार भायर वचूं दी म्हणून ताणें म्हाका सुबीत तोंड दिलां, दान दिलां, जीब दिल्या मोगाच्या भावांनो आनी भयणीनो. पूण हे तोंड ही जीब जायते फावटी पाड उतरांक हांवें उपेग केल्या. ह्या तोंडांत हांव पाड हांव उलयला, आनी एकल्या विशयांत पाडच हांवें पासारला. गॉसिप म्हणटा आमी. जायते फावटी पाड संगतेक हें तोंड आमी कारण केलां. मोगाच्या भावांनो आनी भयणीनो, ते जेजू लागीं आमी मागया. उलोवंक सकत दिल्लो जेजू आमचे मदें आसा, जिवन क्रिस्त आमचे मदें आसा. ह्या आमच्या तोंडाचे सकट दांत, आमची जीब कसल्याच पिडे विडे जावं दी. त्या तोंडाची सर पिडा पयस वचूं दी, त्या तोंडाचो वास पयस वचूं दी, आनी त्या तोंडात पाड उलोवचें तो बंद करूं दी.
त्या जेजू लागी मागया हालेलुया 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 ला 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 हालेलुया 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 Hallelujah, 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 hallelujah. Hallelujah, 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 hallelujah. मोगाच्या भावांनो आणि बहिणींनो, दोन्ही आमचे हात आम्ही हृदयाक आम्ही दवरूया. देवाचे पवित्र मंदिर, पवित्र काळीज आमचे हृदय. ताचे सकड बरे सत्य भायर येवंक जाय, बरे चितापस भायर येवंक जाय, बरी चिंतनास भायर येवंक जाय, मोवाळाय मोग ताचे ताणी येवंक जाय. देखून चिजून आमकां हे काळीज दिलां, देखून देवान आमकां हें रचलां. आनी ह्या काळजांत मोगाच्या भावांनो आनी भयणींनो, कितले संगते आसात आमी नेनाव. ह्या सर्व संगते तावणू, सर पिडे तावणू ताणें आमकां राखोवंक जाय. ह्या काळजांत हांव पेल्याक दिवचो मोग उपसोवंक जाय. पेल्याक दिवचे बरें उतर ह्या काळजांत उपजोवंक जाय. समाधान करचे बरें मौन ह्या काळजांत उपजोवंक जाय. देखून मोगाच्या भावांनो आनी भयणींनो, आमच्या काळजा खातीर आमी मागया. आमच्या काळजाचे सर्व पिडाची सकत पयस वचों दी. हार्ट अटॅक जावं पुरो आनी कितेंय पिडा आसली पयस करून दी. त्या काळजांत आसले ब्लॉक सकड पयस करून दी. राग संचार जावं सालीस जावचे सकड वेवस्था जेजू बरी करून दी म्हणून आमी मागया. हालेलुया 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 ला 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 हालेलुया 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 ला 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 हालेलुया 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 Hallelujah, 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 hallelujah. मोगाच्या भावांनो आनी भयणींनो, एक घडी बरो दोनी आमचे हात पोटा वयर आमी दवरुया. पोट आमकां भोव गरजेचें. देवाचें एक विचित्र देणें, जी कितें आमी खाता आमच्या कुडीक तें बरें आसूंक जाय, तें उरोवंक जाय आनी ताचे तोंड आमकां सकत मेळोवंक जाय. तिकडे ह्या पोटाने आमकां दिला. ह्या पोटाची सरपीड आमी सोम्याक सामारपिया. जायत्याक बरो केलो जेजू, सबाराची पिडा पयस केलो जेजू, मेल्ल्यांक जिवंत केलो जेजू. जिवंत क्रिस्त आमचे मदें आसा. आमच्या पोटाक आमी समर्पण दिवया. ह्या पोटाची सर्व पिडा ताका आमी समर्पण दिवया. जायती पिडा आसा आमकां कळीत आसा, दूख आनी कितें घरच्या बैल्याचें सकड आसा तें सकड आमी जेजूक समर्पण दिवया. ते सर पिडा तो पयस करून दी. आमची बरी भलायकी उरोवंक तो आमकां कुमोग करून दी. सदांच आमकां बरी भलायकी तो फावो करून दी. आमी मागया हालेलुया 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 हालेलुया. मोगाच्या भावांनो आनी भयणींनो, आमच्या कुडींत जायते कडेन दुखी आसा जावं पुरो. त्या दुखीच्या जाग्या कडेन आमचे हात आमी दवरुया. कसे उजवा हात तुमी दवरा. हृदया जावं पुरो, गांठीक जावं पुरो, प्रत्येक जावन गांठीक काही जर दूख आसा त्या जाग्यार तुमचो उजवा हात दवरा. स्वामी जेजू आपल्याच्या सक्तेन तुमचो तो पवित्र जागो आपडटा आनी त्या जाग्यात आसली सकट दूख तो पयस करता. कित्याक ताका असाध्य जाल्ल्या म्हळ्यार कितें आसना. जायते फावटी आमी आमकां असाध्य म्हूण चिंतता, पूण देवाक सकट साध्य आसा. जेजू सगळें साध्य आसा. त्या देखून त्या जेजूक आमी समर्पण दिवया. जावं पुरो आमच्या पांयाचे गांठ आमच्या पांय जावं पुरो आनी खंयचे भाग जावं पुरो जेजूक आमी समर्पण दिवया. कित्याक सबारांक बरें केलो जेजू, सबाराची पिडा पयस केलो जेजू आमकांय आपणूक येता. थोड्याच वेळान तो आमकां मागता. ताच्या पवित्र तेलान तो आमकां मागता. देखून आमी तयार करूंक आसा. देखून आमची दूख आसले ते वस जावं पुरो, दूख आसलो ते संगत जावं पुरो, या तो जागो जावं पुरो आमी सोम्याक समर्पण दिवया. खंडीत जेजू म्हजे सांगात आसा, तो म्हाका आपडटा. हांवें घडी सांगलें, जेजूक ज्ञानासली स्त्री पयले पटी तेंपलाक येता, गूण जावन पाटी येता. 12 वर्सां रक्तस्त्रावण भरली स्त्री जेजूक बेडता.
जेजूक फाटले येणू त्याचे मुस्ताय काय पडता आणि बरी जाता पूण मोगाच्या भावान आनी भयणीनो सभार वसता हांव जेजूक जाणा आसा सभार वसता हांव जेजूची स्तुती करता सभार वसता हांव ताचेर बोरवोशान आसा खंडीत तो म्हाका पडता बऱ्या बोरवोशान आमी मागया हालेलुया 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 आता आमी कुमगाराक आयिल्ले बरी 3 लायनी कर मुखार येवया आनी याजाक तुमकां तेलांत मागतले आनी ह्या तेलाच्या हस्तक मुखांत तुमचे सर्व पिडा पयस जाता आनी पवित्र आत्मो तुमकां आपडटा देखून कुमगाराक आयिल्ले बरी 3 लायन कर मुखार येयात It's coming down, it's coming near to this old town, rich and poor, weak and strong. It's bringing mercy, it won't be long. Healing rain, it's coming down, it's coming closer to the lost and found. Tears of joy and tears of shame are washed forever in Jesus' name. Healing rain, it comes with fire, so let it fall and take its high. Healing rain, I'm not afraid to be washed in sadness. Lift your head, let us return to the mercy seat where time began. In your eye, I see the pain. Come soak the dry heart with healing rain. And your Son of Man can take a leper and let them stand. So lift your hands, they can't be held by someone greater, the great I am. The healing rain is falling down, healing rain is falling down. I'm not afraid, I'm not afraid. Healing rain is falling down, healing rain is falling down. I'm not afraid, I'm not afraid. Healing rain is falling down, healing rain is falling down. I'm not afraid, I'm not afraid. The healing rain is falling down, the healing rain is falling down. I'm not afraid, I'm not afraid. Lift your hands, let us return to the mercy seat where time began. And in your eye, I see the pain. Come soak this dry heart with healing rain.
of Man can take a leper and make him stand. So lift your hands, they can be for someone great, great I am. The healing rain is falling down. The healing rain is falling down. I'm not afraid. I'm not afraid. The healing rain is falling down. The healing rain is falling down. I'm not afraid. I'm not afraid. Lord, the healing rain is falling down. Yeah, the healing rain is falling down. I'm not afraid. I'm not afraid. The healing rain is falling down. The healing rain is falling down. I'm not afraid, Lord. I'm not afraid. The healing rain is falling down. The healing rain is falling down. I'm not afraid. I'm not afraid. Lord, your love. All my words fall short. I've got nothing new, Lord. How could I express all my gratitude? All my words fall short. I've got nothing new. How could I express all my gratitude? I could sing this song as I often do. Every song I stand, and you never do. So I throw up my hands and praise you again and again, 'cause all that I hear is a hallelujah, hallelujah. And I know it's not much, but I'm nothing else fit for the King, except for a heart singing hallelujah, hallelujah. All my words fall short. I've got nothing new, Lord. How could I express all my gratitude? I could sing this song as I often
my hands and praise you again and again. 'Cause all that I have is a hallelujah, hallelujah. And I know it's not much, but I'm nothing else fit for the King, except for a heart singing hallelujah, hallelujah. So I throw up my hands and praise you again and again. 'Cause all that I have is a hallelujah, hallelujah. And I know it's not much, but I'm nothing else fit for the King, except for a heart singing hallelujah, रुपे आणि भांगार म्हजे लागीं ना, पूण जे कितें म्हजे लागीं आसा तें हांव तुका दिता. मोगाच्या भावार आनी भयणीनो, धर्मदूताच्या कृत्या 3रो अध्याय 6वी वळू. एक तोंटो पेद्रू आनी जुवांव लागीं भीक मागता. जायते त्या पदावणू तो टेंपलाच्या मुखार बसून आसलो. जायत्याने ताका पळयल्लें, जायत्याने ताका भीक दिल्ली. एक दीस पेद्रू आनी जुवांव जिवान क्रिस्ताच्या अनुभवान भरून, जिवान क्रिस्ताच्या मोगाचो अणभव करून टेंपलाक मागण्यांक वेतले. वेळ तो 3 वरां दनपाराची. आनी ह्या वेळार मोगाच्या भावान आनी भयणीनो, थंयसर आसल्या त्या तोंट्याक पेद्रू आनी जुवांव पळयता. आनी ताचे ते इल्लोसो भावार्थ आसलो. तो भावार्थ पळयोन पेद्रू म्हणटा, म्हजे लागीं रुपें ना, म्हजे लागीं भांगर येना, पूण जें कितें म्हजे लागीं आसा तें हांव तुका दिता. जेजू क्रिस्ताच्या नांवान उठ आनी चल. मोगाच्या भावान आनी भयणीनो, कितेंय म्हाका भीक मेळटली, ह्या दिसा म्हाका खर्चाक कितें म्हणून पयशे मेळटले म्हणून आशेवड आसले त्या तोंट्याक आज आपराकल्ले. ताका चलोवंकू साध्य जाल्लें. मोगाच्या भावान आनी भयणीनो, त्या मनोभावान जेजून आमकां हर एकल्याक आपडला. हर एकल्याक ताणें आमकां मागला. हर एकल्याक आपल्या गुणकाच्या सक्तेन ताणें आपडलो, नितळ केला, शुद्ध केला. देखून सर्व आमी उबे रावया, ताची आमी स्तुती करुया, ताका आमी अर्गां दिवया. सर आमची पिडा ताणें घेतल्या, मातणे आमचे सर्व कश्ट दूख बेजाराय ताणें घेतल्या. देखून दोनी हात आमचे उबारुया आनी ताका स्तुती करुया. हालेलुया, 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 हालेलुया. हालेलुया, हालेलुया, हालेलुया. सकड आमी सांगता स्तुती चालू जय निनागे म्हणलें तें गीत आमी गावया. स्तुती चालू जया निनागे, येसू नामा स्तुती चालू जया निमागे. दोन्ही ताळी हातान ताळये पेटोवन स्तुती चालू जया निनागे, येसू नामा स्तुती चालू जया निमागे. ಸ್ತುತಿ ಸಾಲು ಸೈತಾನ ಓಡಿ ಹೋಗುವನು, ಸ್ತುತಿ ಸಾಲು ರೋಗವೆಲ್ಲ ನೀಗಿ ಹೋಗುವುದು. ಸ್ತುತಿ ಸಾಲು ಸೈತಾನ, ಸ್ತುತಿ ಸಾಲು ರೋಗವೆಲ್ಲ ನೀಗಿ ಹೋಗುವುದು. ಸ್ತುತಿ ಸಾಲು, ಸ್ತುತಿ ಸಾಲು ಜಯ ನಿನಗೆ, येसू नामा स्तुती सालो जया निनागे. सकट सांगता स्तुती सालो जया निनागे. ಮೇಲೆ ಮೇಲೆ ಸೋಲುಗಳು ನಿನಗೆ ಬಂದರು,
ಪಡಲೇ ಬೇಡ ಸಂಗತ ಮೇಲೆ ಮೇಲೆ ಸೋಲುಗಳು ನಿನಗೆ ಬಂದರು ಭಯ ಪಡಲೇ ಬೇಡ ಮರಣ ಗೆದ್ದ ಯೇಸು ನಿನಗೆ ಸೋಲಿನಲ್ಲೂ ಜಯ ಕೊಡುವರು ಮರಣ ಗೆದ್ದ ಯೇಸು ನಿನಗೆ ಸೋಲಿನಲ್ಲೂ ಜಯ ಕೊಡುವರು ಸ್ತುತಿಸಲು ಜಯ ನಿನಗೆ ಯೇಸು ನಾಮ ಸ್ತುತಿಸಲು ಜಯ ನಿನಗೆ ಸ್ತುತಿಸಲು ಜಯ ನಿನಗೆ ಯೇಸು ನಾಮ ಸ್ತುತಿಸಲು जय निनागे मगाच्या भावांनी आणि बहिणीनो जेजून आमच्या जिणेंत आमच्या कुटुंबांत आज आपा केल्यांत जायत्यांक ताचो अणभव जाला खंडीत कित्याक जेजू अशें आयिल्लो कोणूच व्यक्ती खाली हात आनी पाटी वचोना जेजू ते आयिल्लो कोणूच व्यक्ती खाली हात आनी पाटी वचोना जे कितें गरजेचें देव ताका फावो करता मोतीचे समाधान जावं पुरो संतोष जावं पुरो बेजाराय पयस करचे जावं पुरो खंडीत ताणें हर एकल्याक फावो केला कित्याक ताका असाध्य जाल्लें कितेंच ना ह्या भावार्थान जेजूची आशिर्वाद आमी घेवया दिबी घाल आमी मागणें म्हणया उपरांत कार्य मुखार येतलें येद्या वोडा सोडवडेचो फळ सदांच आमचे ते आमी भोगी सरको तुजे कुडीच्या आनी रक्ताच्या पवित्र मिस्तरांक मान करूंक आमकां दयेन फावो कर जो जियेता आनी राज करताय ससनाच्या ससना सर्वेस्पर तुमचे सोवे आसो आनी सरपोत बेदार दे बाप आनी पूत आनी पवित्र आत्मो तुमचेर आपली विस्तार आशिर्वादां घालो या देशवासो निमाणो भाग भोव सर प्रमुख जेजूचो अणभव आमी सोडलो तो अणभव आमी सांगता संभ्रमूंक येता आनी उरलो तो निमाणो एक घंटो भोवरता बरीत आनी आमी सगळ्यांनी संभ्रम करचो तो विशेष ता देखून आनी थोड्याच वेळान कार्य मुग्ध जाता कोणेय उठनासतना तुमी दये करून बसचें आनी निमाण्या भागान जर भाग येना जाल्यार आमकां तो संभ्रम कळना ता देखून हांगासर फेथ बँड आसा सगळे आमच्या ह्या देशवा ह्या रेतीची 6 वरां तांदो 5 घंटे आमी करसल्यात भोव सबित रितीन आमी करसल्यात देवीक अणभव आमकां जाला हो अणभव आमी संभ्रमूंक
आता आम्ही मुखार येतो त्या दुकानाक असं व्हॉलेंटियर्सना मुखार येवचे हे टेबल आणि सगळे सायडीक हे करून दवरचे आणि आमचे फेथ बँड आमकां ह्या दुसऱ्या भागाक निमाण्या भागाक आदार दिता सरी वजनांनी हांगासर मुखार येवचे विवाजन भुरगीं आनी सगळ्यांनी हांगासर मुखार येवचे आनी हो संभ्रमांत भाग घेवचे उरल्यांनी येवयेत आनी अशें फेथ बँड आमच्या संगत आसा निमाणो 1 घंटो आमी संतोषान संभ्रमान आता आमी करतले पवित्र आत्मो काळजान म्हज्या आसतना हांव गायतो दाविदा भाशेन पवित्र आत्मो काळजान म्हज्या आसतना हांव गायतो दाविदा भाशेन हांव गायतो Davida Bashir Davida Bashir Povitrodmo Karzan Boja Astana Aunat Stolo Sokli Ubar Ubirauya Povitrodmo Karzan Boja Astana Aungai Tolon Davida Bashir Sokli Aungai Tolon Davida Bashir Aungai Tolon Davida Bashir Povitrodmo Karzan Boja Astana Dario Tolon Davida Bashir Povitrodmo Karzan Boja Astana Dario Tolon Davida Bashir Dario Tolon Davida Bashir Dario Tolon Davida Bashir Povitrodmo Karzan Boja Astana Aunat Stolon Davida Bashir Sokli Povitrodmo Karzan Boja Astana Aunat Stolon Davida Bashir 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 Hallelujah. Say hallelujah. Hallelujah. Did you have a good time? Was it anointing? Did you feel the presence of God? Was God faithful? Are you sure? How many of you can testify that God was faithful? Hallelujah. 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 How many of you have truly experienced God's presence with you right now in this evening? How many of you felt कितले जाणांनी देवाक अनुभवला आज आयचे इवनिंग कितले जाणांनी हालेलुया कितले जाणांक बरी स्वस्थकाय दिसली सारके पीसफुल दिसले हालेलुया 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 से हालेलुया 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 सो तुमकां दिसता आनी थोडोच वेळ आमी गायना करूंक जाता Do you think? Huh? Are you with me? We have to catch a train. Do you have to? No. We have to take a train. Anyway, hallelujah. Hallelujah. We'll want some of the young people to come. Yeah, come. We'll do some action songs. Action songs, Korea. And just enjoy the presence of God. Hallelujah. Hallelujah. Deva Brahmanso. Abramaco, był Izakaco, był Jakobaco, Sorgaco, Zaraco, był
Dio Abrahamato, Dio Isaacato, Dio Jacobato, Sorgato, Zarato, to Dio mozo, ani tuzo, to Dio mozo, ani tuzo, suruon Dio Israela, amkai dita paki mushan, suruon Dio Israela, amkai dita paki mushan, suti koruya soru espora, waganuya dunia deva, suti koruya soru espora, waganuya dunia deva. Sopli, Dio Abrahamato, Dio Isaacato, Dio Jacobato, Sorgato, Zarato, Dio Abrahamato, Dio Isaacato, Dio Jacobato, Sorgato, Zarato, to Dio mozo, ani tuzo, to Dio mozo, ani tuzo. Rucna Dio am kapusta, uso Dio am garakta. Rucna Dio am kapusta, uso Dio am garakta. Suti koruya soru espora, waganuya dunia deva. Suti koruya soru espora, waganuya suti koruya. Suti koruya soru espora, waganuya dunia deva. Suti koruya soru espora, waganuya dunia. Dio Abrahamato, Dio Abrahamato, Dio Isaacato, Dio Jacobato, Sorgato, Zarato, Dio Abrahamato, Dio Isaacato, Dio Jacobato, Sorgato, Zarato, to Dio mozo, ani tuzo, to Dio mozo, ani tuzo, to Dio mozo, ani tuzo. Somebody say hallelujah. Say hallelujah. Hallelujah. Say hallelujah. Hallelujah. Say hallelujah. Hallelujah. Say aloud hallelujah. Praise the Lord. Hallelujah. Hallelujah. Do you know the song, Lord, I lift your name on high? Yes? No? It goes like this. Lord, I lift your name on high. Do you know this one? No? No? No. No. Okay, something what you know. Chada. Okay, Chada. Do you know Chada? Chada. Okay, Chada. Chada. Jump, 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 everybody. If you can, yeah, if you can jump, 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 jump. Okay, if you can, clap, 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 clap. Lift Jesus high, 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 high. Clap, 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 clap. Fly, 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 fly. Dance, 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 dance. Okay. Tell the world about the colorful rainbow. Tell the world about the birds that fly. Tell the world about the deep blue ocean. Tell the world about the clear blue sky. Cha-da, cha-cha, cha-cha, cha-da, cha-da, cha-cha, cha-cha, cha-da, cha-da, cha-cha, cha-cha, cha-da, cha-da, cha-cha, cha-cha, cha-da, cha-da. Okay. Will you all show them the actions?
Do you all want to do the actions with them? I can't hear you. For a little more time, we'll make some noise. For a little more time. Is it okay to do the actions? Yes, I like that. Okay, so when we say tell the world, what are you doing, girls? Tell the world, yeah. Look, do that. Tell the world about the colorful rainbow. Tell the world about the birds that fly. Tell the world about the deep blue ocean. Tell the world about the clear blue skies. Okay? The next verse is, every time we say tell the world, it is this, right? Yeah. And then, tell the world about the beautiful faces. Show your beautiful faces. Yes, I like that. Tell the world about the happy smiles. Show your teeth. And if you don't have some like me, then you still show them. Tell the world about the hills and mountains. Tell the world about the clear blue skies. Okay? And then the next part of the song goes that the world is full of wonder. And the world is full of, how do you say? Fun? Okay, fun. Tell the world, do this, come on, do it with us. Tell the world about the Father. Tell the world about the Son, the cross. Okay? That He loves you. Say that to each other. That He loves you. Tell each other that He loves you. You know that? Yes. And He loves me. And tell the world about His power and majesty. And you got to shout, yeah! I like that. Come on, do that. Yeah! Tell the world about the beautiful faces. Tell the world about the birds that fly. Tell the world about the deep blue ocean. Tell the world about the blue, blue sky. Cha-da, cha-cha, cha-cha, cha-da, cha-da, cha-cha, cha-cha, cha-da, cha-da, cha-cha, cha-cha, cha-da, cha-da, cha-cha, cha-cha, cha-da. Tell the world about the beautiful faces. Tell the world about the happy smile. Tell the world about the hills and mountains. Tell the world about the blue, blue sky. Cha-da, cha-cha, cha-cha, cha-da, cha-da, cha-cha, cha-cha, cha-da, cha-da, cha-cha, cha-cha, cha-da, cha-da, cha-cha, cha-cha, cha-da. That the world is full of wonder and the world is full of fun. Tell the world about the Father. Tell the world about His Son. 'Cause He loves you and He loves me. Tell the world about His power and majesty. Cha-da, cha-cha, cha-cha, cha-da, cha-da, cha-cha, cha-cha, cha-da, cha-da, cha-cha, cha-cha, cha-da, cha-da, cha-cha. Tell the world, tell the world, tell the world about the colorful rainbow. Tell the world about the birds that fly. Tell the world about the deep blue ocean. Tell the world about the clear blue sky. Cha-da, cha-cha, cha-cha, cha-da, cha-da, cha-cha, cha-cha, cha-da, cha-da, cha-cha, cha-cha, cha-da, cha-da, cha. That the world is full of wonder. That the world is full of wonder. And the world is full of fun. Tell the world about the Father. Tell the world about His Son. 'Cause He loves you and He loves me. Tell the world about His power and majesty. Cha-da, cha-cha, cha-cha, cha-da, cha-da, cha-cha, cha-cha, cha-da, cha-da, cha-cha, cha-cha, cha-da, cha-da, cha-cha, cha-cha, cha-da, cha-da, cha-da. I can't hear you. Cha, cha-da, cha. Hallelujah.
Woo! One more song? Two more songs? One more song? Okay. Do you know the song Tring, Tring, Tring? Yes. It's been very, very long since we did it. F. Cycle गाडी बम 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 मोटर गाडी ड्रिङ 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 साइकल गाडी बम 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 मोटर गाडी हुर्रा बैला गाडी हुर्रा बैला गाडी यीशु चलाता है जीवन की गाड़ी यीशु चलाता है जीवन One more time say ड्रिङ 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 साइकल गाडी Pom pom pom, motor गाड़ी, ring ring ring, cycle गाड़ी, pom pom pom, motor गाड़ी, hurra, बैला गाड़ी, hurra, बैला गाड़ी, यीशु चलाता है जीवन की गाड़ी, यीशु चलाता है जीवन की गाड़ी, यीशु बाबा आया, शैतान को भगाया, लूसीफर भी आया. उसको भी लगाया ड्रिंक दिन दिन तक दिन दिन तक दिन दिन दा तक दिन दिन तक दिन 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 दा यीशु बाबा आया शैतान को भगाया come on लूसीफर भी आया उसको भी भगाया तक दिन दिन तक दिन दिन तक दिन दिन दा तक दिन दिन तक दिन दिन तक दिन दिन दा किसी बात का न डर कोई चिंता न फिकर किसी बात का न डर कोई चिंता न फिकर यीशु बाबा आएगा यीशु बाबा आएगा यीशु बाबा आएगा यीशु बाबा आएगा ट्रिंग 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 साइकिल गाड़ी पम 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 मोटर गाड़ी ट्रिंग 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 साइकिल गाड़ी पम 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 मोटर गाड़ी बैला गाड़ी हुर्रा बैला गाड़ी यीशु चलाता है जीवन की गाड़ी यीशु चलाता है जीवन की गाड़ी Okay, now my sisters, you know this part, no? मुझे बहनों भावांकडे विचारतले कौन सी गाड़ी चल रही है भाइयों Okay, show your muscles. Can you try that? कौन सी गाड़ी चल रही है भाइयों कौन सी गाड़ी चल रही है भाइयों Now my boys यीशु चलाता है जीवन की गाड़ी यीशु चलाता है जीवन की Now the boys will ask कौन सी गाड़ी चल रही है बहनों कौन सी गाड़ी चल रही है बहनों यीशु चलाता है जीवन की गाड़ी यीशु चलाता है जीवन Together now Drink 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 cycle गाड़ी pom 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 motor गाड़ी drink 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 cycle गाड़ी pom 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 motor गाड़ी hurra बैला गाड़ी hurra बैला गाड़ी यीशु चलाता है जीवन की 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 गाड़ी Hallelujah Hallelujah. Say hallelujah Hallelujah. Praise the Lord. We'll do one more song and we want to thank God for you, for your presence here, for God, for Father, for all the priests over here who made this possible. We thank the band members and most of all like to thank our sound engineer, Lysander, who's there behind the sound. We like to thank our brothers here who are handling the lighting and the projection. We like to thank our brothers who helped us put up the sound system
and every person who was involved in doing this. So this one song we dedicate for the blessing of all this guys. This one is called Yes Lord. You know this one? Yes? Okay. So in this song we tell God, whatever you have in store for us as we go home, let your will be done. Hallelujah. You're already tired. Then one more song, stand up, and then you can sit and go home. Yeah, yeah. Whoa. I'm ready. I'm trading my sorrow, I'm trading my shame, I'm laying them down for the joy of the Lord. I'm trading my sickness, I'm trading my pain, I'm laying them down for the joy of the Lord. You're doing well. We say, yes, Lord, yes, Lord, yes, yes, Lord. Yes, Lord, yes, Lord, yes, yes, Lord. Yes, Lord, yes, Lord, yes, yes, Lord. Amen. I'm trading my sorrow. I'm trading my sorrow. I'm trading my shame. I'm trading my shame. I'm laying them down. I'm laying them down for the joy of the Lord. I'm trading my sickness, Lord. I'm trading my sickness. I'm trading my pain. I'm trading my pain. I'm laying them down. I'm laying them down for the joy of the Lord. We say, yes, Lord, yes, Lord, yes, yes, Lord. We say, yes, Lord, yes, Lord, yes, yes, Lord. We say, yes, Lord, yes, Lord, yes, yes, Lord. Amen. One more time, if you believe, come on, say yes to God. Yes, Lord, yes, Lord, yes, yes, Lord. We say, yes, Lord, yes, Lord, yes, yes, Lord. We say, yes, Lord, yes, Lord, yes, yes, Lord. Amen. I'm pressed but not crushed, persecuted, not abandoned, struck down but not destroyed. I'm blessed beyond the curse, for His promise will endure, and His joy is gonna be my strength. Though the sorrow may last for the night, His joy comes in the morning. I'm trading my sorrow, I'm trading my pain. I'm laying them down, I'm laying them down for the joy of the Lord. I'm trading my sickness, Lord. I'm trading my sickness. I'm trading my pain. I'm laying them down. I'm laying them down for the joy of the Lord. Okay, this is a very beautiful part to the song, okay? So today, we had a beautiful time with our God. And what we aim to do is take God in our hearts and go home. आमी देवाक आमच्या कारजान येयला तेका आमी आमच्या घराब्यान व्हरतली. आमी तेका आमच्या शेजाऱ्या मोदें we will share Jesus with our friends and family and neighbors. Hallelujah. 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 Okay, and as I am telling you, I'm reminded of the family who gave us home when we came to Suratkal. Okay, I forgot his name. Was it Ron? Valerian Joseph, who gave us his home, opened his home for us, and the family provided food for us, and we were very comfortable. You know, this is sharing Christ life. Hallelujah. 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 So at this moment, as the music goes on, we lift up our hands. Okay, we lift up our hands. Valerian has asked for prayers. Okay? He asked for prayers because he believes. Because he believes that when we pray, God listens. He believes
that one word of God will transform his ailment, his pains, will give him peace, that he will understand God's work in his life. Okay? So this time, let's keep our eyes closed and say hallelujah. We thank you, Lord, for Valeriano, Lord God. We thank you for his family, Lord God. We thank you, Lord Jesus, for his job, Lord God. We thank you, Lord Jesus, for his ailments, Lord God. We thank you, Lord, for his life, Lord God. We thank you, Lord, for his life till today. We thank you, Lord Jesus, for his suffering and his pain, Lord God. We thank you, Lord Jesus, because you are a part of his life from the beginning till the end. You're not going to live him and not going to lose him, Lord God. You're going to be with him always. Lord, we pray in your mighty name, Lord God, that you heal him of what he needs, Lord God, of the healing that he needs, the pain in his bones, Lord God. Lord God, we pray for a healing and deliverance, Lord God, from all pain, Lord, that he's suffering. And as we pray, Lord God, we believe, Lord Jesus, you're going to heal the Lord who are going through the similar pain, Lord God, who are going through similar wants, Lord, in their lives and desires, Lord God. One last time, Lord God, we're going to say hallelujah, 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 hallelujah. Open the gates of heaven, Lord Jesus. Open the gates of heaven, Lord God. Hallelujah, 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 Lord. Shiri, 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 la la. Shiri la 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 la. Shiri kara la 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 la. Okay, this time we have our hands up. Okay, we have our hands up. And so for one last time, we thank God. Okay, as a gratitude, we're going down and bowing down to him. Okay, so we're going down and saying, and then coming up with the strength of our God, believing that when we bow to God, anytime, not just here, anytime, whenever you bow in the presence of God, God anoints us. Hallelujah. Say hallelujah. Hallelujah. Okay, let's go then together. 1, 2, we go. Yeah, yeah. You say with me, it's simple. Yeah, yeah. One more time with faith, we bow down. We go. Yeah, yeah. Asa titlo mo galon, dewat namaskar. Yeah, yeah. And 1, 2, 3, go. La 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 la, turn around. La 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 la, la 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 la. Yeah. La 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 la. Amen. Yeah. Okay, we'll do it one more time. So now you know what you have to do. You know what you have to do? After we come up, we turn around. We roll our hands like this and we go. And we go. La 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 la. Okay? Are you with me? Are you ready? Put your hands up. Yeah, yeah. We go. Yeah, yeah. 1, 2, 3. La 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 la. La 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 la. La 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 la. Amen, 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 amen. Turn around. La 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 la. La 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 la. La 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 la. Amen. Let's turn one more time. La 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 la. La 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 la. La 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 la. Amen. We say yes, Lord, yes, Lord. We say yes, Lord. We say amen, amen. One last time. We say yes, Lord. We say yes, Lord. We say yes, Lord. Amen. Hallelujah, hallelujah, hallelujah.
hallelujah, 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 hallelujah. Yeshu, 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 Yeshu. Do you know the Hail Mary in Konkani? Yeah? Hail Mary? No, oh, sorry. No, Naman More. Yeah, Sogli will say 3. Okay? Together, 3 when we go home. Naman More, Kurpin Bulli, Service Sport, Japan. Good night. एक बसा एक लास्ट निमाण एक बस आम्ही सांगलेच्या वेळेच्या पहिल्यांच आम्ही मुग्धून असावून देखून कांय टेन्शन करचे म्हणा एक निमाणी थोडी देव बरें करूं म्हणचे उतरां हांव सांगूंक आशेतां तेशवा 2024 हें कार्य हे सगळी रेतीर इतल्या बऱ्यान जाल्या जाल्यार सबारांक अणभव दिवची जाल्यार हाका पयलें कारण कोण जेजूचे भोव पवित्र काळीस हे जोरान ताळयो दिवांगे जेजूच्या भोव पवित्र काळजाक ह्या जेजूच्या भोव पवित्र काळजान तेशवा रेतीर इतली बरी जावचे बरी आमकां पावो केला आमचो पात्रोण तो पयल्या सुवातेर जेजूच्या पवित्र काळजाक जावं अर्गां स्तुती आनी महिमा आणि ही सगळी रेतीर बऱ्यान जावचे खातीर सबारांनी आदार दिला सगळी नांवां कडून गेल्या मस्त नांवां सांगीत पण पयल्या सुवातेर हांव देव बरें करूं म्हणून आशेता विगाराच्यान आमी हांगासर ही रेतीरेक येवन सगळे देवाचें उतर मोडून भोवसबीत अर्थाभरीत रितीन देवाचें उतर ताणें मोडलां आनी आमकां बरो संदेश दिला आराधानसर येयला इनर हिलिंग केला तो जो आसा मानादीक बाप हॅरी डिसोजा जोर ताळयो पेटून फादर हॅरीक आमी देव बरें करूं म्हणटा देव बरें करूं म्हणटा आमकां सगळ्यांक की त्या देवाच्या स्पिरितान तेशवाक विशीं आमकां व्हडला आनी आमी देव बरें म्हणूंक जाय हांगासर आसा फेथ मॅन ग्लॅन परतून आयला सरतकाल आनी हांगा आयल्या उपरांत बोशा मस्त संगतीनी तोय शिकला कोंकणी आज मस्त कोंकणी उलयला आनी आमकांय मस्त रितीन ताणें देवाच्या कुशीन व्हडलां ताका एक विशेष सकत आसा हांवें पळयल्ली आसा डिवायन पडटा तेन्ना आमी सांगात येत आसतना रितीर पळयल्ली आसा सगळ्या देवाच्या सक्तीन सगळ्या बँड जावन दी सगळ्या लोकांक वडची एक विशेष सकत आसा देव ताचेर दर आशिर्वाद जे कुटुंबाचेर बँडाच्या सगळ्या संद्यांचेर कांयच आशे नासतना बँडाक हेंच्या तेंच्या कांय आशे नासतना फकत सेवेच्या नांवान ते बँड घेवन येतात सगळी काम करतात हे विकेंडाक इतलो टायम मेळ्ळ्यार अशें येवन सोम्याची सुबवता प्रगट करतात आयतार दिसा तांच्या फिरगजांनी ते वावर करतात that is really you have to appreciate so on behalf of all the people here parish priest I thank Glenn and team for coming over here for all that you have done we have nothing to offer you but only God can bless you abundantly so that he can change so many hearts through you the love of God the mercy of God can reach out so you become a channel you become an instrument that's the biggest and greatest gift that ever he can give you thank you so much for your sacrifices all that you have left all the work and everything thank you so much may God bless you तशेंच काम केल्या सर्वांक एकाच सुत्रान देव बरें करूं म्हणटा आनी रेतीर आमच्या जिवितान पळादीक जाल्या हाचो परिणाम आमच्या मुखल्या दिसांनी दिसून येवन दी तेच जेचे पवित्र काळीज आमकां कालत्यांनी बोळें करून दी थँक यू सो मच देव बरें करूं अँड गुड नायट थँक